Honorable members, Honorable Speaker. श्री राजेश फळदेसाई. स्पीकर सर, जे हांवें आतां म्हटलेलें आसा की जी पळय आमची बाउंड्री आसा लँड रिकॉर्ड जावं लँड सर्वेन हो सगळें डिजिटायजेशन जावन आनी परत एकदां ही फूल सर्वे जावपाक जाय. नाल्यार कशें जातलें स्पीकर सर, लास्ट टायम हांव फाटल्या दिसांनी गेल्लो अनमोड घाटार. थंय पयलीं एक आमचें स्ट्रक्चर आसलेलें. थंय पासपोर्टी जे पुर्तुगीज टायमाचेर त्या सायडीच्यान येताले, पण आयज ते पळोवपाक गेले आयज ते महाराष्ट्रान पडला जावं कर्नाटकान गेला. म्हणजे अशी आमची जमीन ना जाल्यार ही जर सारकी जर करना जाल्यार आमची जमनी कमी जायत वयतले स्पीकर सर. बाकी महाराष्ट्रान एक्वायर केल्या किंवा कर्नाटकान केल्या हे मातशें हेजे बद्दल हें करूंक जाय स्पीकर सर. हें व्हडलेशें हें न्हू, पण सरकारान जर प्रयत्न केलो जाल्यार म्हाका दिसता हें सगळें सारकें जातलें स्पीकर सर. थँक्यू. श्री निलेश काब्राल. Speaker sir, I rise to speak and support the resolution moved by Shri Rajesh Faldesai to correct the land records and survey boundaries of the state of Goa. Goa may be very small, 3,746 square kilometers, but what he said makes a difference. हांव अजूनही सर स्पीकर सर आमी जेन्ना बेलगाम वयता आमकां म्हजो जेन्ना बापूय आशिल्लो तेन्ना सांगतालो की आमकां गोंयान जेन्ना बॉर्डरीची क्रॉस करूंक पडटालें की वयर त्या चडावाचेर ते आतां मोडलेली स्ट्रक्चर आहा थंय वचून आमकां स्टॅम्प करून पडटालो पुर्तुगेज टेरिटरी, इंडियन टेरिटरी. पूण आतां जर पळोवपाक गेल्यार हांव घेतला वयता स्पीकर सर, ती बाउंड्री सारकी मदीं रस्त्यार येयल्या सारक्या हायजेर, म्हणजे तो जागो कोणाचो काय. सो म्हाका खबर ना. 1947 लिबरेशन जालें, 1947 इंडिपेंडन्स जालें, 1961 गोंयचें लिबरेशन जालें. सो गोंयचें टेरिटरी पुर्तुगेजा कडेन तितली आशिल्ली ती आज टेरिटरी कमी कशी जाली तें म्हाका खबर ना. मंत्र्यान म्हाका उतर दिवचें हेजेर नंबर 1. अशेंच सगळे बॉर्डरीचेर आशिल्ले स्पीकर सर. सो ही एक गोश्ट म्हाका दिसता राजेश बाबान सांगला तें म्हत्वाची आसा. दुसरी गोश्ट जी स्पीकर सर हांव परतून परतून एसेंब्लीन सांगता आनी ऑनरेबल मिनिस्टर म्हाका प्रॉमीस केला की म्हाजेच कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक एग्जाम्पल दिता की तेन्ना चेन ब्लॉक सर्वे करताले स्पीकर सर, तेन्ना मॉडर्न गॅजेट नाशिल्ले. आज खुबशे चेंजीस जाले आनी कॉस्ट इज नॉट सो मच. आज करपाक जाल्यार करूं शकता. आज म्हजेच 2 विलेज, एक आमचे सांगेचो आमदार आसा आनी हांव आमदार आसा. आमचो विलेज पेडामोळ म्हणून आमचे एक शिरवय विलेज आसा आनी तेंचे सायडीन तुमचे कितें मलकणे विलेज आसा. तितू भितर स्पीकर सर ऑलमोस्ट 100 स्क्वेअर मिटर वीथ नो मॅन्स लँड आसा, कित्याक ताका सर्वेच ना. There is no survey. This I have been bringing every time to notice of the Honorable Minister. And he has put, it is a no man's land. And the encroachment कोणतरी आता कब्जा करून दवरला. So it is not the government's land also. It is not nobody's land. अशे करून खूपशे गोष्टी जाल्ल्यो आसा. विजयाची आसतली म्हाका खबर ना. विजयाचे सगळे जागे विजयाचे म्हाका खबर ना. सो म्हजें सांगपाचें कितें आहा की ह्यो सगळ्यो गोष्टी आमी जेन्ना उलयता, आय थिंक यू रिक्वायर रिसर्वे. आनी स्पेशली इफ यू डू नॉट टेक द रिसर्वे ऑफ द एंटायर Goa, we can take some constituencies to see what are the problems. I am not saying take the entire constituency. You take my constituency to start with. I know of lands which were acquired by WRD, by PWD. They have not been consolidated on the survey maps at all. अजूनही तुझे स्पीकर सर अजूनही डीसी कितली वर्सां डीसी उरतले स्पीकर सर तुमचे केसी. 1974 केल्ल्यो सर्वे अजूनही डीसी आहा, म्हणजे कितें स्पीकर सर. डीसी म्हटल्यार कितें डिस्प्यूट केस. म्हणजे दिस हॅज टू बी रिजॉल्व स्पीकर सर. म्हाका दिसता इट्स अ गुड रेजोल्युशन. Government has to take this as part of the resolution for the needs of the people of Goa. All these issues, there will be problems. You cannot have solution without problems. So problems have to be defined and they will be finished. You can't keep people, neighbor fighting with neighbor, somebody else fighting with somebody else. I think as government we have to take, and government decision is always binding. आता स्पीकर सर जेन्ना कोण तरी आपणाचो जागो खंय तरी 10-20 स्क्वेअर मिटर जागो आहा तुज्या डिपार्टमेंटान सांगता तांकां बाबा तूं सोड जाल्यार तुजे पार्टिशन लोक सोडटा. सो लायक दीस वी हॅव टू फायंड आनी खंय तरी इट विल बी प्रॉपर. आज तूं पळय स्पीकर सर आमचे डिजिटलायज मॅप तुवें आतां ऑनलायन केला, बट इट दॅट कंट्रम तूं कर्नाटका गव्हर्मेंटान वचून पळय प्रेस केले, यू स्टँड देर, यू सी द लोकेशन, यू नो वीच सर्वे नंबर यू आर स्टँडिंग. So many changes they have made, and what is Karnataka? It is 10 times, 20 times our size. So if they can do so much digitalization and so much things in land revenue, why can't the state of Goa do? I think somewhere down the line we have to do it. We as part of this government have to do it. We have to give solutions to problems. I am telling you, you start from my constituency. All this, if you are not going to take the whole of Goa, and this is the assurance I want from you. Resolution is very good. Ultimately,
people's problems will be solved. That is the idea behind this resolution. Thank you, Speaker, sir. Shri Vesh Purkar. Speaker, sir, I stand to support the private member resolution moved by my colleague Rajesh Faldesai. Speaker, sir, हो जो रेजोल्युशन हाडला हो खूब गरजेचो आसा कारण जो बॉर्डर्स आसा गोंयच्यो ह्यो अजून पर्यंत म्हटल्यार 76 जाल्ले त्या नंतर कांयच जाल्लें ना आनी आतां खूब कडेन आमकां पासून दिसून येता की खूब कडेन तुमच्या भागांत पासून बॉर्डर लागता हे सायडीनूय आमकां पेडण्या बॉर्डर लागता ते सायडीन 70 सायडीच्यान बॉर्डर लागता ते सायड दारबांदोडा सायडीन बॉर्डर प्रत्येक बॉर्डरी कडेन स्पिकर सर आतां अशें जालां खुबशें एन्क्रोचमेंट जालां आसतलें स्पिकर सर पण हेजो अजून पर्यंत सरकारा कडेन म्हाका दिसना ते सारको मॅपिंग सिस्टम आसा बॉर्डरी पासून सारक्यो मार्क केल्ल्यो ना स्पिकर सर खंय आमचो लास्ट पॉयंट खंय आसा हो पासून म्हाका कोण कर्नाटका पडटा कोण महाराष्ट्रान पडटा हें पासून मार्क केल्लें ना सो हें खूब गरजेचें आसा आनी म्हाका दिसता हें रेजोल्युशन स्पिकर सर सगळ्यांनी पास करून घेवपाक जाय तशेंच स्पिकर सर जशें आतां निलेश बाबान सांगलें की खुबशे अजून पर्यंत मिन्स ज्यो प्रायवेट प्रॉपर्टी आसा लोकांची मिन्स विलेजीन जी खुबश्यो प्रॉपर्टीज आसा हांवें मिनिस्टराचे पासून नोंदणीन हाडून दिल्लें रिसंटली की एक प्रॉपर्टी हांगा पिलेन गांवान आसा थंय स्पिकर सर अशें जाल्लें आसा तेंची बाकीचे म्हणजे नेबराची प्रॉपर्टीचो जो हें आसा बाउंड्री आसा ती भितूर पावली स्पिकर सर भितूर पावली सो आतां अशें कितलेशे आसा म्हटल्यार खुबशे एरियेन अशेंच जाल्लें आसा की हांव नकळो कशें जालें तें कित्याक आतां तांकां परत अप्लाय करचें पडटा परत रिसर्वे करचें पडटा सो हें स्पिकर सर डिपार्टमेंटान करपाक जाय कित्याक ही डिपार्टमेंटाची मिस्टेक आसा सो म्हाका तरी दिसता की ओवरऑल ऑल गोवा हे रिसर्वे जावपाक जाय की खंय ना खंय आनी जो ओल्ड कॅरेस्ट्रल प्लॅन आसा हो धरून म्हाका दिसता ते रिसर्वे जावपाक जाय ना की आतां येयले आनी थोड्या जाणांनी ऑलरेडी एन्क्रोचमेंट केल्लो आसा आनी कोण ओनर्स आसा स्पिकर सर व्हेरी इम्पॉर्टंट की थोडे जाण ओनर आसा तांकां घेवन रिसर्वे करपाक जाय नाजाल्यार अशें जातलें की कोणूय बोलतो येतलो आनी त्या आपणाची प्रॉपर्टी म्हणटलो आनी फाल्यां रिसर्वे जाल्लो हेजे पयलीं खुबशे जाल्ले आसा हें स्पिकर सर कित्याक आमकां आयकोन येयल्लें आसा सो हें खूब गरजेचें आसा आनी म्हाका तरी दिसता की बॉर्डरीचेर आमी आयकलां की तुमच्या काणकोण बॉर्डरीचेर पासून ती खूब फुडें आहली ती कारवार ते सायडीन आहली बट आतां ते भितूर पावले आनी खुबशे हे सायडीन पावल्ले आसा सो हें आजून पर्यंत ट्रॅकिंग जाल्ली ना सो हें म्हाका दिसता ट्रॅकिंग ही आमच्या सरकारान करपाक जाय आनी हो रायट टायम आसा कित्याक आनीक समज आमी फुडें गेले जाल्यार आनीक एन्क्रोचमेंट जातलें आनीक खंय ना खंय आमचो जो जागो आसा गोंयचो तो एन्क्रोच करतले आनी गोंयान बाकीचे जितल्यो हे आसा ते रिसर्वे एक प्रोसेस सुरवात करपाक जाय आनी हें रेजोल्युशन पास करून घेवपाक जाय थँक्यू स्पिकर सर Yes. Shri Carlos Ferreira. Honourable Speaker, I rise to support this motion for a resurvey because there are a lot of changes which have taken place in terms of land which has come in or gone out sometimes because of high tide line also being shifted even in the coastal belts or in the rivers. Sometimes some places roads have come and sometimes roads have been blocked. And in 2003, late Manohar Parrikar, when he was Chief Minister of Goa, 7.87 crores he had ordered a resurvey to be done. But resurvey was done and the maps were not updated and are not made public as of now because apparently there are still discrepancies. All you need to do is issue a notification. I know cost will be there. Under Land Revenue Code, there is a provision for resurvey because not only one survey, you can ask for revision also. So I think that's without bringing legislation, just with a notification. Of course, the cost will have to be borne. You can charge this amount to the landholder owners because they can pay for the resurvey. Why should we not pay if you all are doing a resurvey? So I think that way your burden will go down. Minister. I'd just like to add. Speaker sir, e-survey, first of all, I support the private members resolution. Jay Bab Rajesh Faldesai Gaila, Tekau support Gurpak Ubraula. Everyone has spoken about it. During demands, I spoke about it, that you require to put all your properties belonging to the state and inventory proceedings, properties that are disputed, roads that are owned by central government, if whatever properties are owned by the state. Because there's a lot of encroachments after surveys done in 1976, especially in the PWD department. A lot of things have to be done within the department. An assurance was given to me by Amso Mantri Nainga Industry Minister. So, busy disani but because sir, amka ten uttar dille ki industry resurvey ko do. And I think he spent about 1.5 crore, 2 crores rupees to DSLR. And here industry report ditlo industries itself there was so much of encroachment. So you can imagine if you are going to do Goa centric, I think you will require at least 500, 600, 700 or 800 crores. What provision is there? It is a good thing that surveys the asset of the state needs to be protected.
a lot of people have been encroached, but is it possible? Do you have the necessary funds because of the age? Yes, Minister. Speaker, sir, I stand to reply to the resolution moved by Honorable Member Sri Rajesh Faldesai. Speaker, sir, the survey of lands had been initiated way back in the year 1968, and the records were promulgated in the years 1971-72. All the features which were existing on lands were captured by surveyors, and every feature has been assigned a unique symbology. No doubt that periodic surveys were required to be carried out, but it has been the experience of the past that settled boundaries at times get altered when resurveys are carried out, leading to disputes and litigations instead of settling disputes. Speaker, sir, the concerns raised by Honorable MLA are akin to that which echoed in the early beginning of the year 2000. The government thereafter amended the provision of Goa Land Revenue Code and inserted Section 64A and resurvey only for the purpose of capturing and plotting any new structures which had cropped up post-initial promulgation of records were done, and the plans of some of the villages were notified. This resurvey had commenced in the year 2003 and was going on until the year 2016. It later came to be dawned that preparation of survey plans without preparation of Form 1 and 14, Form D, is of no use, and hence the resurvey work that were been conducted as per Section 65A was stalled. However, some of the villages where surveys were conducted, the plans are notified by giving a nomenclature as Goa Land Revenue Code 1968, Rules 2003. Speaker, sir, very recently we had engaged an agency for the preparation of survey and demarcation of areas occupied by the claimants seeking land titles under Forest Right Act 2006. The private agencies had quoted a sum of ₹1.77 per square meter. The total geographical area of our state is 3,702 square kilometers. And if the resurvey as pleaded in the resolution is adopted, the state would have to incur an expenditure of ₹655.25 crores. Speaker, sir, we have approached the Ministry of Panchayati Raj and Department of Land Resource to provide us funds to carry out resurvey of entire state of Goa under the scheme of Digital India Land Record Modernization Program. As per one of the components of resurvey, they were willing to provide us funds to the tune of ₹12 crores 60 lakhs, which is minuscule, to complete the entire survey of our state as compared to what the state is spending. Speaker, sir, currently, to dispose of claims received under Forest Right Act, in fact, for an approximately area of 13 crore square meters, we are spending an amount of ₹1.22 per square meter by outsourcing the work of resurveying and preparation of plans. Speaker, sir, the Land Survey Department has now sent a fresh proposal for seeking revision of rates in the components of resurvey from the current rate of 30 paise per square meter to that of ₹1.22 per square meter. This proposal has been forwarded to the Department of Land Resources on 26/4/2024. Pursuant to the said proposal, the Department of Land Resources have conducted video conferences on 16/7/24 and 23/7/24, so as to understand as to why we are seeking revision of rates in the components of resurvey under Digital India Land Records Monetization Program. In fact, even today, 26/7/2024, a VC is ongoing to cater to our demands towards revision of the fees. Eventually, upon funds being made available, we will carry out the resurvey in a phased manner. Speaker, sir, after the assurance what I have given to the honourable member, I
appeal to the honourable member to withdraw his resolution. स्पीकर सर एका फक्त हांव एक ॲड करता म्हणजे मिनिस्टरान सांगला त्या प्रमाणे आमी पंचायत राज जेन्ना डिपार्टमेंट ऑफ द लँड रिसोर्स एट न्यू दिल्ली तांच्या कडेन फंड्सूय मागल्या होल एज अ सर्वे करपा खातीर आनी ते फंड्स दिवपाचे आसा बट तेंच्यांनी रेट्स खूब कमी हे केल्लो आमी तेच्या कडेन रेट्स तो चड जाय म्हणून मागला बट हे सगळें करता आसतना दोन गजाली म्हत्वाच्यो एक ओवरलॅपिंग ऑफ द विलेज स्पेशली निलेशान सांगलें म्हणजे दोन विलेजी लागीं आसतना पयलीं दोन वेगवेगळ्या एजन्सीनी केल्ले काही सर्वेज जे आसा पळय न्ही ते लागूकूच ना आनी दुसरें नो मॅन लँड आतां नो मॅन लँड जी आसा पळय न्ही ही जाता तितके बेगीन आयडेंटिफाय करपाक जाय आनी तेका आं ना ना ती विजा तें म्हाका खबर ना तें पळोवचें पडटलें ओके नो मॅन लँड ज्या ज्या जाग्याचेर आसा ओके त्योय अश्यो आयडेंटिफाय करच्यो पडटल्यो सम आणि स्ट्रेचेस सीएम आमचे कारवार आणि पोळें आसता न्ही मदली जी जमीन आसता ती कोणाला म्हणून आयडेंटिफाय अजून येना आमी घेवया आतां स्पीकर सर निलेशान रायटली ऑर्डर जी आसा न्ही निलेश काब्रालान ती आमची जमीन सांगता आसतना त्यांनी सारकें रायटली सांगलां म्हणजे कितें जालां मदल्या बॉर्डरीची जागा जी आहा पळय न्ही पोर्तुगीज हांगासल्यान गेल्या उपरांत गोंय सरकार मातशें फाटींच रावल्या ते फुडें पर्यंत वचून रावपाक जाय आसलें म्हणटा तशें ते बॉर्डर डिस्प्यूट दोनूय स्टेटी मदलो महाराष्ट्र आनी कर्नाटका हांच्याय मदलो एकदां गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया मदीं घालून स्टेट डिस्प्यूटूय निभोवप आनी डेट इन आवर ज्युरिडिक्शन इट इज अ गव्हर्मेंट लँड जातली आनी दुसरी बिटवीन द विलेजीस बट हे इश्यू जे आहा पळय दोनूय बिटवीन द टू स्टेट आनी बिटवीन द विलेजीस हे प्रायोरिटीचेर घेता आनी दुसरें सजेशन जें आहा पळय न्ही ओवरऑल आमकां रिसर्वे करपाक जाय म्हणजे आमी जशें पळयता की आतां फॉरेस्ट आसतलें CRZ आसतलें हे सगळें म्हणजे हे सगळें कन्सिडर करून इन फ्युचर आमी स्टेप वायज हाजो जो सर्वे करपाक घेता हे सगळें कन्सिडर करून म्हाका दिसता ऑनरेबल मेंबर बाब राजेश हांणी आपलो रेजोल्युशन फाटीं घेवचें स्पीकर सर मिनिस्टरान सांगलेले त्या प्रमाणे हांव म्हाजें रेजोल्युशन फाटीं घेता येस प्रश्न असो आसा थाराव फाटीं घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें हय जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें थाराव फाटीं घेतलो गव्हर्मेंट रेजोल्युशन श्री अलेक्स सिगेरा मिनिस्टर Speaker, sir, I would like to move the following resolution. This House recommends the government for adaptation of the amendment done to the Water Prevention and Control of Pollution Amendment Act number 5 of 2024 as passed by the Parliament and notified on 15th February 2024 so as to make them applicable to the state of Goa. ठराव सभागृहांक आसात पासिंग मंत्र्यान ठराव मान्य करपा खातीर प्रस्ताव मांडचो Speaker, sir, I would like to move the motion for passing of the resolution. हांव श्री अलेक्स सिगेरा हांचो थाराव सभागृहांत मतदानांत घालता जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें थाराव मान्य जालो अर्थसंकल्प अनुदान मागण्यो वयली भासाभास आनी मतदान 7वो दीस आमी आतां आजच्या दिसाच्यो अनुदानीत मागण्यो एकत्रीतपणे घेवया कृषी मंत्र्यान मागण्यो क्रमांक 64, 69 आनी 70 सभागृहांत मुखार मांडच्यो एग्रीकल्चर मिनिस्टर. Speaker, sir, on the recommendation of Honorable Governor, I would like to move the demand number 64, 69 and 70. मागण्यो सभागृहा मुखार आसात दिल्ल्या वळेरी क्रमांक 7 संबंधित मागण्यो सर्वश्री श्री आमदार युरिया आलेमांव क्रूज सिल्वा वेन्झी वेगस विजय सरदेसाय कालू सरदा आनी विरेश बोरकर आनी आपल्यो कपास सुचोवण्यो मांडच्यो. So I would like to move the cut motions listed against my name in the circulated list number 7. काय कमेंटान Sir, I would like to move the cut motion listed against my name in the circulated list number 6. Yes. Sir, I would like to move the cut motions listed against my name in the circulated list number 7. Because I would like to move the cut motion listed against my name in the circulated list number 7. Yes. एक लक्षात घ्या जे कोण I would like to move the cut motions listed against my name in the circulated list Yes, number 7. Honorable Speaker, I would like to move the cut motion listed against my name in circulated list number 7. एक सुचोवणी की जे कोण उलयतले आसा न्ही आतांच बटन प्रेस करात
हां मारले ओके स्पीकर सर म्हाका दिसता लिस्ट खूब व्हडलें दिसता त्या ती एग्रीकल्चर मिनिस्टर इतको सगळ्यांक कांयच ना म्हणना कांयच ना म्हणना प्रत्येक तुमचे डिमांड सगळ्यांचे पास करता त्या ती बेगीन करूया हय nothing much. Very small. 2-2 मिनटां आयज शुक्रार वयल्यान 2-2 मिनटांनी प्रत्येकान आमचे 1-1 मिनटान उलयतले सगळे ते सगळ्यांनी एका मिनटान सजेशन दिवचे कितें ते जीत कोण उलयता निलेश सा हाडला मंत्र्यान आडू आनी पेडे सांगितलं खाल्ले मरे ताका सांगितलें हांवें बरी केळी हाड म्हणून केळी हाडला? घरा बी. आनी एक हाका दी म्हणून हे केळे खान वच घरा म्हणून सगळ्यांनी आनी दिवपाची? हाडूंक ना ती सगळ्यांक दिवपाचें ना आमकां कार्लोस सरेरा अब्राल मांडले काडून मारले मोग गेले Honorable Speaker, I rise to support my cut motions and oppose the demand. I will speak only on respect of demand number 64, which is agriculture and civil supplies. I will be very brief. First is about bunds. आमचे बांद आहात ते फुटतात ते होणके जातात ते I request that there should be a prompt repair of the bunds. Secondly, Honorable Chief Minister, I would like Honorable Chief Minister, Honorable Chief Minister, just listen to this one suggestion I've got. This is a good suggestion. आम्ही बांध रिपेअर करूं येतात तेन्ना नॉर्मली प्रॉब्लम आसता कित्याक ओनर भाटकार नाल्यार शेतकार NOC दिना and you know that problem कितें जाता मागीर उदक भितर येयलें तेन्ना शेतां पाड जाता. Sometimes we are having cousin lands where you're having these mangroves coming. I only have one suggestion. If we need to expedite and we are considering that this is a big environmental damage which is being caused, why can you not work out a system of bringing this under disaster management and the collector can issue an order? तेणी बरें सजेस्ट केलं ते खंय त्या डिझास्टरच्या अंडरान हाडूं नाका ते आनीक प्रॉब्लेम जातलो No, collector issues the order. खाजन बोर्ड Yeah, Kazan board otherwise. You can use under that. When you Kazan board act to mazun allo na, draft ashillo. हाडटा So under that, either Kazan board or disaster management, because you give them the power, and I think it overrides all the NOC which are required. This is one thing, but otherwise they utta ashe osa kai zaina magi. खाजन बोर्ड हाडटा This is why I wanted you for this. Other thing which I want to speak is about crop loss, and you all have already given assurance that your payment will be made within 2 months. Ata, Honorable Speaker, breach of bands ahat te amche band futle te. There are 3 bands which are awaiting your work orders to be issued. One is Goljuenzo band, Goljuan Korzuen. आणि तुम्ही रिप्लाय दिलो म्हाका की तो फायल शेणलो म्हूण and afterwards you have reconstructed the file and you are waiting now for expenditure sanction कित्याक even the NOC from that contractor we have got that he will carry out the work. Second वर्स जालें आतां तें शेत थिंगा बुडटात सगळ्यांत 3 वर्सां जालीं आतां आनी कांय आजून काम जालें ना थिंगा. So my request is please take up this work very fast. Podwal Khazan Band, tender was issued but it's awaiting expenditure sanction of the government. Kalizor and Atafondem Band in Moira also, again, please clear this because tenders are issued and we are only waiting for the work on the Poishe Namun Sangnaka. In Pomburpa, आमचे बांध आहा ते near the Manus, ते पासून फुटले आता आणि अनेक एक बांध 2-3 वर्स फाटी केलो तो 3 वर्सां फाटी ते म्हापसा रिवरा सायडीन तो फुटलो. So I would request that work to be done fast नाल्यार उदक एक फाटी भितर येयलें शेत काबार जातलें. किटला बांड I have already spoken about it, ते आतां फुटले ते. Nivi Kazan I think जोगडीन चलतात. So somebody is not giving NOC, this yaha, te yaha. So this is what I am requesting. If you can use those powers, then we can just take over and finish the work. Todyar pasun amgele national Todyar tinga sogle thing kam kuru jay tinga. Other thing I want to speak is agriculture policy. आम्ही कितले डिपार्टमेंट has taken a lot of suggestions, कितले लोकांनी सजेशन दिल्ले पूण एग्रीकल्चर पॉलिसी अजून आज पासून फायनल जाल ना, नोटिफाय करूंक जाय and must be implemented. Kazan board आता CMान म्हणलां Kazan बोर्डाचे काडटात म्हूण, so I will not talk about this. Climate change, तुम्ही जाणात की आमी आतां climate change जाला, आतां फाटील आमचे शेतकार ट्रान्सप्लांटेशन करूंक गेले म्हूण कितें जालां पावस इतलो पडलो ते आतां सगळ्याक काबार जातले, पिड्ड्यार जातले.
So my request is you can have what is a weather advisory, because तुम्ही जाणात केन्ना when it's going to rain heavily, because this advisory must be told to the farmers. एक पाटी शेतकारां सांगले, then I think they will take care not to go to the fields or not to do further work in the field. नाल्यार आतां सगळे ट्रान्सप्लांटिंग केलें, इतलो पावस पडलो सगळे पिड्यार जाता. Then afterwards लोक मागीर येता compensation मागपाक. So I think if you can just devise this system, आनी आमगे शेतकार मोस्टली कृषी कार्ड आसात, सो तांकां मॅसेज आहा, नंबर आहा तुमचे कडेन, मॅसेज धाडूं जाता, हेवी रेन वॉर्निंग, फार्मर्स शूड नॉट गो टू द फील्ड, कितें सांगूं जाता तुमच्यांनी. सपोर्ट प्रायस आतां 25 रुपये पर केजी फॉर पॅडी म्हूण वाडोवपा जाय. सो कित्याक सपोर्ट प्रायस ना जाल्यार शेतकाराची कसलो फायदो ना. आनीक एक रिक्वेस्ट आहा की फार्मर्स आमचे शेतकार आहा तेंगे प्रोड्यूस आहा मार्केटींग करपाक एक कसलो आदार दी तांकां. कित्याक एक पाटी तुमी मार्केटिंगाक हेल्प कोला म्हणना एक कंपल्सरी कितें कर म्हूण, बट हेल्प देम सो दॅट दे कॅन मार्केट दे प्रोड्यूस वॉट एवर दे आर डुईंग. अदर थिंग इज ऑन डिमांड नंबर 70, सिवील सप्लायज. ऑनरेबल स्पीकर, आमी आयकतात केन्ना तांदूळ आहा ते वेन एवर यू हॅव दीज ग्रेन्स इन दीज गोडाउन्स, नॉर्मली दे आर having red sheet and kite asa tinga. So we need to make sure that you protect them so they don't have any this kind of dirty substances getting mixed up. And last, I will speak about the North Goa Consumer Forum, which comes under the Civil Supplies Department. Thoda this fati haंव गेल्लो थिंगा North Goa District Consumer Foruman, कित्याक म्हाका कोणी मॅसेज धाडली की ते कुडके पडले म्हूण बिल्डिंगाचे. सो हांव गेलो तेन्ना फरें हांवें कन्फर्म केला. मागीर रोखडें इंजिनियराक फोन केला आनी हांवें इंचालां कितें जाता, 2018 आसून फायल पेंडींग आसा, क्लियरन्स करपाक फकत तें रिपेर करपाक, आनी आतां पडपाक लागले ते जे पडले जाल्यार ते मोतले कितें जातले. मागीर रोखडें म्हाका सांगलां काम कोतलें म्हूण. हांवें म्हणलां आय हॅव टू टेक दीस अप, अदरवायज इट वील बी अ प्रॉब्लम फॉर एवरी वन. मागीर ही रियली स्टार्टेड द वर्क, नेक्स्ट डे केला आनी मागीर आनीक एक प्लास्टरींग सगळें केलां सद्या. नाव ही हॅज इन्फॉर्म मी, इवन नाव बिफोर आय केम, एक फायल मूव केल्या तुका फॉर रेनोवेशन ऑफ दॅट complex. So I would request, please renovate it so it can be properly, they can utilize it. In addition, and the last point, तेंचो हें आसा कितें स्पेस कन्स्ट्रेंट आसा. रूम आहा ते धाकले रूम, आनी लोक कितले येतात, लिटिगंट्स येतात, आदवोगाद येतात आनी विटनसूय येतात. थिंग जागो ना फॉर द स्टाफ. देर आर नॉट इवन प्रॉपर कॅबिन्स फॉर द मेंबर्स ऑफ द कमिशन. So I would request the government to please find an alternate premises. And स्पीकर सर, CM सांगून गेला की पात्रांव सगळें दिता म्हण, तेज्यान कांय उलयनाका म्हण. सो CMन तुका ऑलरेडी जे आमी उलयता तें दी म्हटलां. सो फाल्यां तूं दिना जाल्यार आमी तुका धरतले हें सांगपाक उबो रावला. आतां स्पीकर सर, आमचो एग्रीकल्चर मिनिस्टर म्हाका असो सिनियर आमचो कलीग आनी खूब वर्सां सिनियर, आमचे परस सिनियर, आमी ताका पळयताले, तो चीफ मिनिस्टर जाला आनी खुबशे गोश्टी पळयल्या. आमी तेन्ना दुदाचे भुरगे म्हणटाले ते भशेन. आतां तेजे वांगडा काम करपाक आमकां बरें दिसता. आनी पूण दिसता म्हूण तशें आसना, आसता तशें दिसना हें सांगपाक उबो रावला स्पीकर सर. स्पीकर सर, एग्रीकल्चरान तुमी पळोवपाक गेल्यार गव्हर्मेंट इतले सबसिडी दिता. हांव सांगता सर, पॅडी सीड्स हाडपाक दिता, प्लाविंग करपाक दिता, फर्टिलायझर दिता, मागीर तुजें मॅकॅनिकल ट्रान्सपोर्टेशन दिता, मागीर विडिंगाक दिता, मागीर हार्वेस्टिंग दिता, मागीर सपोर्ट प्रायज दिता. स्पीकर सर, तर आसतना आमी पळयता की जाणटेले शेत रोयताले ते बंद जाले खूब कडेन, पॅडी स्पेशली. बाकीचे फ्रूट जे आसा आमचे हॉर्टिकल्चर ते वाडल्या, हॉर्टिकल्चर क्रॉप जशे कोकोनट वा बाकीचे म्हणजे वेजिटेबल्स हे सगळे वाडटा. आतां म्हजें एक सजेशन आहा ऑनरेबल मिनिस्टराक की आमी इन्स्टेड ऑफ गिविंग सो मेनी थिंग्स, ज्यो पर एकर पर हेक्टर ताका डायरेक्ट एक स्कीम दिया. म्हणजे कितें, आतां कॉस्ट जर आमकां 10,000 रुपया पडटा, एक्चुअल कॉस्ट काडपाक जाय, ताचो 50% सबसिडी तुमी दिवन चालू करून पळया की लोक करतले वा ना. कित्याक आज तुमी इतले करता, तूं पळोवपाक गेल्यार पॅडीचे जे तुका हांवें क्वेश्चन मागले, कितले जाणां घेतले, कोण आसचे ना व्हडलेशे पॅडी सिडा खातीर. सो एक कॉम्प्रिहेन्सीव पॉलिसी, बाकीचे सगळे बंद करून एक सिंगल पॉलिसी जी केली, पर एकर वा पर हेक्टर हे पयशे आमी तुमी डिटर्मीन करा. रोवपाक 10,000 रुपया लागतले, तितले 5,000 गव्हर्मेंट दितलो, जाल्यार खंय तरी चेंज जातले अशें म्हाका दिसता आनी तुमी करचे अशी विनंती करता. ड्रॉप ऑल द अदर थिंग्स.
या एज पर क्रॉप अशें केल्यानी आमचे एग्रीकल्चर जे आसा जी पाडंग शेती जी आमचे स्पेशली मतदारसंघान आमकां एक्चुअली 2 टायम रोवपाक मेळटा पूण लोक बिकॉज द कॉस्ट ऑफ हे इतलें वाडला ते करूंक मेळना. दुसरी गोश्ट स्पीकर सर आमी म्हणटा PM किसानाचे जे आमकां पयशे मेळटा तांकां फक्त ऑक्युपंटाक मेळटा आनी आमचे जर सगळे पळोवपाक गेल्यार सगळे टेनंट आसा. तुमकां खबर आहा कायदो तुवेंच केल्लो सो तांकां ते पयशे मेळना. सो म्हाका दिसता सरकारान आमच्या सेंट्रल सरकाराक गोंयचे खातीर एक्झॅम्शन मागपाक जाय. आज पळयता म्हाका म्हज्या अंदाजान तुका खबर आसतलें म्हाका दिसता आख्ख्या गोंयान हे जे आसा 2000 फार्मर हे पयशे घेता दिसता म्हाका स्पीकर सर. 2000 फार्मर आमचे फार्मर कितले आसा. सो वॉट इज द रिजन ते घेयना हेजेर लक्ष घालून CM कडेन बसून जे गोंयचो जो 1 and 14 स्ट्रक्चर आसा दुसरे भाशेन आसा म्हूण सांगपाक जाय. आमचे आज्याचे नांवां आसा अजून ते नाच तांकां पयशेच मेळना लोक शेत रोयता. सो म्हाका दिसता हे सेंट्रल गव्हर्मेंटाची स्कीम जी आसा ही तुमी आमचे गोंयचे स्टेटीक मॉडिफाय करून जे ऑक्युपंट कॉलमान आसा आनी जे डिक्लेरेशन दितले ते रोयता. कित्याक आज आमी पळयता आतांच राजेश बाबान आमचे सर्वे रिकॉर्डाचेर हाडले. सर्वे रिकॉर्डाचेर जेन्ना हाडटा जेन्ना जाणटेले आशिल्ले तेन्ना जाणटेल्यांनी नांवां घालून सोडलीं पूण आतां भुरगीं वा तेंची पणजी आसा पळय ती एकामेकाक झगडटा. 10 स्क्वेअर मिटर देखून म्हाका कमी तुका कमी म्हणजे ती आजून तेंच्या पणज्याच्या नांवार आसा स्पीकर सर. सो म्हाका दिसता हें करपाक जेन्ना आमी फुडें सरता हे सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन जी PM किसान जे हें आसा हेका तुवें म्हाका दिसता हें करूंक पडटलें. दुसरी गोश्ट जी आसा स्पीकर सर की आमी शेतकारी निधी जी स्कीम आसा गव्हर्मेंटाची आतां आमी पयर कॉलिंग एटेन्शन हाडलें आनी बाकीच्यो गोश्टी हाडल्यो आनी तितूंत भितर पॅडी कल्टिवेशनाक जेन्ना तुमी डॅमेज क्रॉप जाता ताका तुमी एक फिक्स्ड एमावंट दवरलो आसा. फिक्स्ड एमावंट म्हणल्यार कितलो 40,000 रुपीज आनी तेजेर कॅल्क्युलेशन करता पर एकर. ते पळोवपाक गेल्यार जायना स्पीकर सर. तुजें एक्चुअल कॅल्क्युलेशन जेन्ना करपाक गेल्यार शेतकाऱ्यांक जे तेणी लॉस जाला ते मेळना ते तुवें 1 लाख करूंक पडटलें आनी तेजेर मागीर कॅल्क्युलेशन करूंक पडटलें नाजाल्यार ते एक्चुअल मेळना स्पीकर सर. ताका लागून लोक हांव म्हणटा मॅडम म्हणटा बोबो मारता म्हणटा हांव म्हणना बोवाळ मारता आनी ताका सांगता की पावना म्हण पयशे. सो तेजे खातीर हे सगल्यो गोश्टी तुका करूंक पडटले स्पीकर सर की हो जो शेतकारी आधार निधी जो तुमी स्कीम काडल्या ते 40,000 वयल्यान 1 लाख रुपया तरी करूंक पडटले आनी फुडें आमकां मागीर शेतकाऱ्यांक जेन्ना अशें हें जाता तेन्ना तांकां हो मातसो तरी रिलीफ मेळटलो हेजेर तुमी लक्ष घालूंक पडटलें स्पीकर सर. हांव पॉयंटीड सांगता स्पीकर सर कित्याक पात्रांव म्हण तुका पॉयंटीड सांगूंक पडटा ते मातशें तुमी नोट करून घेवचें स्पीकर सर. स्पीकर सर आज एग्रीकल्चरा वयल्यान जशें हांवें सांगलां की एक स्कीम आसा पावर ट्रेलराक तुमी 2,20,000 रुपया पासून दिता. 2,20,000 आतां CMन सांगलें की हेजे तुका 1 लाख मेळटा कोणाचे ते कितें म्हणटा ताका आमचे कृशी कार्डाचेर 1 लाख मेळटा. स्पीकर सर 2,20,000 जेन्ना तुमी सांगता कॉस्ट आहा तुमी फक्त ताका 80,000 सबसिडी दिता. हांव रिक्वेस्ट करता मदीं CMन केल्लें आमी पर्रीकर साहेबान केल्लें तेणें म्हाका केल्लें म्हाका लक्षांत ना की एट सोर्स म्हळ्यार कितें जो सप्लाय करता ताका डायरेक्ट गव्हर्मेंट सबसिडी दिवपाची. गव्हर्मेंटान ताका डायरेक्ट दिवपाची. आमकां जे सबसिडी सोडून जे आमकां पयशे भरूंक पडटा ते पयशे आमी भरता. आतां आमकां पळय ते सगळे पयशे भरूंक पडटा मागीर ते फाटल्यान सरकारा फाटल्यान नाचूंक पडटा आनी कितले फायली मुवमेंट जातकीर मागीर कितले पयशे पूण हे पयशे लोक भिता घेवपाक स्पीकर सर तुमची स्किमी. सो म्हजें आसा एट सोर्स म्हणल्यार कितें जे कंपनी कडेन तूं बेल मारनाका मातशें 1-2 मिनटां इम्पॉर्टंट इशू. सो हे म्हजें सांगपाचें कितें आहा स्पीकर सर ताका एट सोर्स केलो जाल्यार हो विशय सोंपतलो आनी जे कोण पावर टिलर घेता आनी कसली मिशिनरी घेता ते डायरेक्ट तुमी कंपनीक सबसिडी पार्ट दिया आनी जो सबसिडी पार्ट ना तो आमचे कडेन म्हणजे लोकां कडेन घेवन तुमी ताका मिशीन दिवपाचें मातशें लक्षांत घालचें. स्पीकर सर एग्रीकल्चर सोंपलें आतां हँडीक्राफ्ट टॅक्सटायल एंड कॉयराचेर उलयता तेन्ना आतांच आमचे तुजी टिका केली आमच्या कलिगान मॉविन बाबान की तुमचे कडेन तेजे कडेन एक स्कीम दिल्ली ती तुमी इम्प्लिमेंटूच करूं ना म्हण आतां तो परतो घेवंक सोदता म्हणून सांगलां. आतां तुमी आशिल्ले हावजान म्हाका खबर ना विचार स्पिकराक विचार स्कीम जी दिल्ली ती तुमी इम्प्लिमेंटूच करूं ना आनी ती परतून घेवंक सोदता म्हण ताका विचार कितें तें हांव सांगलें मागीर हांवें सांगलें म्हणटलें चाडी सांगलें म्हणटलें सो तूं विचार ते कडेन. पूण म्हजें सांगपाचें कितें आसा स्पीकर सर तशेंच म्हजी गती जाल्या हँडीक्राफ्ट डिपार्टमेंट डायरेक्टर बरी आसा नो प्रॉब्लम पूण म्हाजे मतदारसंघान शेळ्ळे थंय एक हँडीक्राफ्ट टॅक्सटायल कॉयर एक हें आशिल्लें भुरग्यांक शिकोवपाक ते आज स्पीकर सर आमी टेंडर करून तो कॉन्ट्रॅक्टर कोविडा खातीर गेलो अजूनय ती फायल पास जायना. हांव नको हांव विचारल्या डायरेक्टरा तुमकडे विचारल्या डायरेक्टर म्हणटा गेल्या फायनान्साक PWD म्हणल्या आनी कितें म्हणटा हे चालू आहा. अर्दी कुटी बिल्डींग आतां ती भूत बंगलो जावपाक येयला ते रातचे भुरगे वचोन न्हिदता
मस्ती करता लोक म्हाका हें करता स्पीकर मातशें बेगीन कंप्लीट करून जे टॅक्सटायल हँडीक्राफ्ट थंय आशिल्ले तेजे बरें करचे अशें विनंती करता मातशें लक्ष घालचें स्पीकर सर लास्ट उलयता सिवील सप्लायचेर म्हाका दिसता हांव परतून ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन फॉलोअप करता आमची लोकांचे त्रुटी आसा आतां तुमी ऑनलायन केला 1 नेशन 1 रेशन कार्ड म्हणजे रेशन कार्डा भितर जर खंयचे देशा भितर कोणूय आसा ते दाखयले रेजिस्टर केले तर तांकां मेळटा बरी गोश्ट केल्या सेंट्रल गव्हर्मेंटान तुमी केल्या पूण हितून भितर आतां जे ऑनलायन तुमी कॅन्सलेशन करून सोडली कितली जाणांची रेशन कार्डां म्हाका दिसता हेजेर तुवें लक्ष घालपाक तूं तसो न्ही तुवें शेतकाऱ्या खातीर कितलेच बरें केलें टेनन्सी खातीर खूब बरें केलें पूण तूं आतां लोक तुका गाडी मारता स्पीकर सर तुवें बरें करूं ना म्हणटा काम तें मातशें पळय तुज्या डायरेक्टर कडेन बसून कर नाजाल्यार म्हाका बसय आतां सगळ्या उजी सांगपाक बरें दिसना कित्याक आज पयलीं स्पीकर सर हांव लग्न जालें म्हजे बायलेचें रेशन कार्ड जर कॅन्सल करून हांगा हाडपाक जाय तें जायनाच 2-2 वर्सां ताका बायलेक तुवें पयस केल्या म्हज्या ना पयस केला तुवें हांव दाखयता केसीस तुका कितल्योच केसी दाखयता की तेजें नांवूच तूं घालपाक शकना म्हज्या रेशन कार्डार स्पीकर सर हांव नको कितें चल्लां तुजें दुसरी जर म्हाजें कॅन्सलेशन जर आसा हांवें जर करून घेतलें जाल्यार तेजो जो म्हाका जर फॅमिली जी आसा डिफायन केल्ली आहा फॅमिली म्हणल्यार आवय बापूय आनी एक भुरगें आतां तितून भितर आवय बापूय जातरी भुरगीं लग्न जाली आनी तेंची भुरगीं जाली ती सेपरेट करपाक जाय ते तूं करून दिना स्पीकर सर सो म्हाका दिसता ह्यो सगळ्यो गोश्टी तुवें म्हाका लक्ष घालपाक जाय आनी तूं लोकांचो मनीस अशें लोक तुमी सांगता न्ही लोक सांगता आतां रवी बाब जो आसा हो आमचो मनीस म्हणटा पूण आतां तो लक्ष घालना म्हणटा सो मातशें तें लक्ष घाल आनी लोकांचे जे प्रॉब्लम आसा सॉल्व कर तुज्या मतदारसंघात प्रॉब्लम नासता म्हाका गणेशाच्या मतदारसंघात स्पीकर साहेबाचे प्रॉब्लम नासता म्हाका सो म्हाका हांव वचून पळयता कितें तें आमी एक्चुली सायडीन आहा पूण कित्याक तें करना तें खबर ना लास्ट एकूच पॉयंट सांगता की सिवील सप्लायच्या डिपार्टमेंटान आमच्या मतदारसंघान तुवें घेतले जो कोणाक दिल्लो गोडावन तो पडपाचो आहा तो घेतलो पूण आजुनूय ते रिपेर चालू करूं ना तो फाल्यां जर पडलो न्ही तुजेरच येतले हाजे दिसांनी वाडत चड पडटा सो मातशें तुमी येवन एक लक्ष घालचें अशें विनंती करता आनी तें बेगीन करून घेवचें आनी इतलें सांगून परतून एकदां तुमी लोकांचे मनीस पात्रांव ते मातशें लोकां खातीर हे जे रेशन म्हणटा पळय हें मातशें म्हत्वाचें तें मातशें करचें अशें विनंती करता आनी स्पीकर सर थँक्यू म्हणटा माननीय आमदार दिलायराव लोबो Speaker, sir, I'm here to support the demands listed for the day. Speaking on demand number 64, agriculture. Speaker, sir, आमचे ZDO आहा ते आमचे बाय संपत्ती बरें काम करता. But I would request the honorable minister, आता पावसान कितलीच शेतां पिड्यार जाल्ली आहा. सो आमचे शेतकार येतात ZDO ऑफिसान येतात पूण तुमच्याय टिमींक धाडून आमच्या शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सीचे जितली शेतां पाड जाल्ली आहा बिकॉज ऑफ द रेन ती सर्वे करूंक तुमच्या ऑफिसरांकूय वेग्यांच्या वेग्यान धाडचें म्हणून आमचें मागणें आनी हें पेमेंट जें आहा कंपेन्सेशनाचें तेंय टायमार धाडचें आनी मातशें वाडोवन धाडचें आनी रिगार्डींग द सबसिडी फॉर हार्वेस्टिंग मशीन हें गेले फावटी सांगलां आमी रेट कितली आहा 2800 फॉर 1 hour फॉर 4000 स्क्वेअर मिटर आनी ते एक वरान ते हार्वेस्टिंग मशीन 4000 स्क्वेअर मिटरान जायच ना तुमच्या ऑफिसरांक खबर आसतली सो ते वाडोवन 1.5 hour करपाचें हे आमच्या शेतकारांक मातशें हेल्प जातलो हें जे आमी वी हॅव टू स्ट्रेस ऑन यूजिंग ऑर्गेनीक मॅन्युअर for during cultivating of our fields ना जाल्यार ही आमची ते केमिकल सारें घालून our quality of soil will go on depleting in the years to come आणि quality of output quality of crop in the years to come will go on decreasing so people have to be made aware about using organic manure आणि हेही ऑर्गेनीक मॅन्युअराची तुम्ही रेट म्हळ्यार सामान्य मनशांक एक शेतकारांक कोहे अफोर्ड जाता त्या रेटीर हाडून दिल्यार म्हाका दिसता शेतकार विल बी एबल टू बाय इट अदरवायज आमी नाजाल्यार ऑर्गेनीक मॅन्युअर म्हणून उलोवपाकूच उरतले सी टू इट्स अफोर्डेबिलिटी टू बाय आर फार्मर्स आतां बाबा निलेश बाबा MLAन सांगला ते भाशेन आतां आमी गोरवां आमकां सदांच सांगता आमचे शेतकार गोरवां शेतां खाता म्हणून पिड्यार करता सो वेन दे गो फॉर टू टेक सबसिडी आय मीन टू अप्लाय फॉर फेन्सिंग तांकां फूल इफ इट इज 1 lakh फूल
1 लाख फारीक करूंक पडटा फर्स्ट ओन्ली आनी सबसिडी मागीर येता इफ द सबसिडी इज 80% or 75%, यू नो, आफ्टर 1 year or 2 year तांकां सबसिडी मेळटा. सो तुका रिक्वेस्ट करता की सबसिडीचो अमावंट घेवचोच न्हू, सो दॅट द फार्मर फायंड्स इट इजियर, यू नो, ओन्ली टू पूट दॅट अमावंट एट सोर्स म्हणून सांगला ते भाशेन निलेश MLA. आनी आमचो सपोर्ट प्रायस, मिनिमम सपोर्ट प्रायस आहा तो मातशें वाडोवचो. अगेन रिगार्डींग द PM किसान प्रायम मिनिस्टर्स किसान स्कीम, हे आमचे शेतकारांक चडशे मेळना कित्याक दे आर टेनंट्स. ही जे स्कीम आहा ती 6,000 वर्साक दिता तो प्रायम मिनिस्टर, ती फकत ओनर, जे ओनर हा शेतकार तांकांच मेळता. सो प्लीज सी टू इट दॅट गोवा गेट स्पेशल रिजर्वेशन ऑर दीस, की आमचे सगळे टेनंट्स म्हणून लागलेले आहा. रिगार्डींग डिमांड नंबर 69 हँडीक्राफ्ट टेक्स्टायल अँड कॉयर, हांव पयलें म्हणटा तें आमच्या एग्रीकल्चर मिनिस्टराक देव बरें करूं म्हणटा आनी बाबा आल्लेकराक, प्रवीण आल्लेकराक वर्साचे वर्सा आमकां क्ले मोल्डिंग मशीन दिता. गणपती करपाचें क्ले मोल्डिंग ह्या वर्सा म्हाका 3 दिला, गेल्या त्या वर्सा 2 दिल्ले. या आनी सो आय रियली थँक यू आमच्या ह्या लोकल कलाकारांक. इट हेल्प्स देम, नाजाल्यार ते हातीन ते मोवताले माती, नाजाल्यार पांयान मोवताले. सो इट बिकम्स व्हेरी इजी फॉर देम. आय रियली थँक यू. पूण एक कशी यू हॅव टू टेक केअर ऑफ वन थिंग, दॅट दीस गणपती आयडल्स ऑफ मेड फ्रॉम plaster of Paris should be banned, you know, because we, with so much of respect, with so much of devotion, we celebrate Ganesh, and then when you see that Ganpati idols floating in the immersion ponds, it doesn't look nice. So हेंय तुमी पळोवन घेवचें and make a strict law regarding that. Speaking on demand number 70 civil supplies उलयता तेन्ना आमच्या BPL लोकांक 5 kg per head रायस मेवता. आमच्या अंत्योदया लोकांक 35 किलो रायस पर कार्ड मेवता. आनी आमच्या APL कार्ड होल्डरांक 10 kg रायस प्लस 5 kg वीट मेवता. You have to note that BPL card holders and Antodaya card holders don't get wheat. तांकां 5 किलो पूण वीट दिवचे पर कार्ड, पर हेड दिवपाची गरज ना, पूण पर कार्ड गोवन प्लीज दिवचे म्हणून आमचें मागणें. पयलींच्या तेंपार आमकां ह्या सोसायटीनी नाल्यार फेर प्रायस शॉपान साकर मेवताली सर, आनी तेलूय मेवतालें, तें बंद जालां. सो हेंय तुमी चालू करचें म्हणून आमचें मागणें. And implementation of doorstep delivery to fair price shops, implemented from taluka go down to their respective fair price shops as per National Food Security Act. Ani Speaker sir, clearance of backlog of COVID-19, kindly release the commission, freight and unloading payment which is pending with the department. May kindly release in the accounts of respective fair price shopkeepers. आणि सर सेपरेट रेशन कार्ड करपाक आतां मेळना. 2 जाण भाव आहा आनी लगीन जालें म्हणटकूच इफ ही वॉन्ट्स टू मेक अ सेपरेट रेशन कार्ड, हें बंद केल्लें आहा. आनी कोणा कडेन म्हणटू इफ एनीबडी वॉन्ट्स टू अप्लाय फॉर न्यू रेशन कार्ड, सर्वीस इज ऑनलायन युजींग स्मार्टफोन. आनी आतां म्हणटू कोणा कडेन स्मार्टफोन ना आनी बारीक मोबायल आहा. सो दॅट सर्वीस शूड बी केप्ट ऑफलायन ऑल्सो, where a person can just give the documents and get the service of inclusion of new ration card. Thank you, Speaker, sir. माननीय आमदार.
Speaker, sir, I rise to support the demand moved by the Honorable Minister for Agriculture and oppose the cut motion moved by the opposition. Speaker, sir, सगळ्यात पयलीं हांव धन्यवाद म्हणटा आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक की वर्साच्या वर्सा आमकां आमदारांक जी झाडां ते मनसुनाक दितात ती टायमाचेर ती तुमची पावतात ताका लागून खरेंच धन्यवाद एंटायर मतदारसंघातर्फे आनी आमी ती मुद्दामून कोणाकूय हाडून अशें दिनात आमी ल्हान ल्हान भुरग्यांक तेंच्या शाळेन व्हरून दितात आनी ती खरीच खूश जातात एक स्मायल आसता तेजें एक आपलें झाड तें झाड व्हरून घरान लायतात ताका लागून धन्यवाद तुमकां स्पीकर सर डिमांड नंबर 64 एग्रीकल्चर स्पीकर सर आमच्या गोंयान काजू प्रोडक्शन हे खूब प्रमाणे मोठ्या प्रमाणे कल्टिवेट करतात पूण जेन्ना हांवें एक एलएक्यू मागलेलो तेचेर म्हाका जो आन्सर दिला त्या प्रमाणे हे वर्स म्हणजे 2023-24 24,240 टन काजू मेळ्ळा पूण 22-23 25,800 म्हणजे 21-22 26,332 तशेंच प्रत्येक वर्सा एक हजार टन देंवता चडटा आनी हे 2 वर्सांक कंप्लीट एक टन देंवला सो हेचेर मातसो लक्ष दिवपाची गरज आसा हे कॅज्यू प्लांटेशन आमी करतात पूण कॅज्यू प्रोडक्शन हे कमी कित्याक जाता जे आमचे सगळे तुमकां खबर आहा पेडण्या बिचोले सत्तरी हे सगळ्या भागांत कॅज्यू प्लांटेशन चड आहा पूण हे एक हजार टन देंवता हेचेर दोंगर गेले सगळे आतां कांय ना हांव उलयतना दोंगर गेले आतां काजी कापले सगळे म्हणून कमी जाले ते स्पीकर तुजी कॉन्स्टिट्युएन्सी पळय मातशी सांबाळ स्पीकर सर कॅज्यू प्लांटेशनाचेर मातशें लक्ष दियात तुमी दुसरें म्हटल्यार पॅडी फील्ड आयज खुबशे भुरगे आमचे शेती विशयी इम्पॉर्टन्स दिनात आनी शेतां अशीच पडींग पडलेली आहा तेचेर आमकां लक्ष दिवपाक जाय दुसरें म्हटल्यार ह्या पावसान मांद्रे केरी हरमल हांगासर उदीक भरून शेतान म्हणजे जे शेतां तेंच्यांनी लायलेली ती नश्ट जाल्यात आनी तुमचें कंपेन्सेशन जें आहात तें टायम टू टायम मेळना सो तांकां जर कंपेन्सेशन बेगीन मेळत जाल्यार तांकां खंय तरी रिलीफ मेळटलो हेचेरूय मातसो तुमी लक्ष दिवचो दुसरें म्हटल्यार व्हेरी इम्पॉर्टंट लास्ट मुद्दाम नोट डावन करून घे हे सब्जेक्ट कित्याक आमी गोंयांत झाडां लायतात आमी आमचे क्लायमेट पळोवन आमचे हांगासर क्लायमेटीक कंडिशन पळोवन झाडां लायतात हांगाली देशभरांतलीं झाडां लायतात पूण जर इंटरनॅशनल लेवल भायले जर देशांतलीं झाडां हांगा लावंक लागले जाल्यार आमकां प्रॉब्लम जातलो की ना हे तुज्या डिपार्टमेंटाक पयलीं फायंड आउट कर एक टीम हे कर आनी नोटिफाय कर जी झाडां हांगासर एलावड ना ती एलावड ना म्हणून एक नोटिफिकेशन आउट जावपाक जाय कित्याक नाजाल्यार खंयचे डेजर्टांतलीं झाडां हाडून हांगा लायलीं जाल्यार आमचे वॉटर बॉडी लेवल कंप्लीट देंवतलो कित्याक उदीक एब्जॉर्ब कंप्लीट करतले हे नेसेसिटी आयज सगळे जाण म्हणटा हांव कितें फॉर एग्जाम्पल खाजूर गोंयांत जावं शकना खाजूर जर तूं लायशीत जाल्यार उदीक सगळें फूल एब्जॉर्ब करतले वॉटर बॉडी लेवल देंवतलो हे मुद्दम व्हेरीफाय करा तुमी ना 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 तूं डेजर्टांतलीं झाडां खंयतलींच हांगासर जावं शकना मुद्दम तुमी फायंड आउट करा खंयचीं झाडां लावं शकना वॉटर बॉडी लेवल देंवतलो उदीक सगळें विशय कितें आसा मांडा तें चांगलें हे नोटिफाय करा हांवें एग्जाम्पल दिलां अशी कितलीशीं झाडां आसतलीं आयज कित्याक व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट्स येतात आनी प्रत्येक प्रोजेक्ट कितें आहा ते दुबय भशेन दिसोंक जाय तांकां आनी दुबय भशेन दिसपा खातीर ते खंयचीं झाडां हाडून लायतले आनी हे करतले प्लांटेशन करतले सो हेचेर मातसो लक्ष दिया डिमांड नंबर 69 हँडीक्राफ्ट स्पीकर सर आयज यंगस्टर्स खंय तरी जे तेंचे पारंपारीक जे हँडीक्राफ्टाचो बिझनस आसलो तेंची भुरगीं आयज फुडें सरनात कित्याक तांकां तुमचे कडल्यान डिपार्टमेंटा कडल्यान कांय सपोर्ट मेळना सो ताका लागून आयज सपोर्ट तांकां जाय तांकां इन्शुरन्स ना परत तांकां कसले फायनान्शियल सपोर्ट मेळना जो तेंचो वेवसाय फुडें व्हरा आयज डे बाय डे रिड्यूस जाता आयज नवीन नवीन मिशिनरीज येयल्या मिशीन मेड प्रॉडक्ट्स येयल्यात आनी ते मिशीन मेड प्रॉडक्ट्स येयल्या कारणान तेंचो व्हॅल्यू कंप्लीट देंवला कित्याक मिशीन मेड प्रॉडक्ट्स आहा ते सवाय मेळटात आनी हेंच्यांनी हँडमेड जे त्रास करून ते आपल्या घरान जी हे करतात
हँडिक्राफ्टाचे वस्तू करतात ते म्हारग वयता कित्याक तांकां कश्ट लागता. सो हेचेर मातसो विचार करपाची गरज. तांकां सबसिडी किंवा आनी कितें तांकां फूल सपोर्टाची गरज. आयज म्हाज्याच पेडण्यात म्हाज्याच कॉन्स्टिट्युन्सींत कितलेशेच हँडिक्राफ्टचे लोक आहात जे आजून पर्यंत वेवसाय चलयता पूण ते प्रत्येक टायमार इतले म्हणटा आमकां सपोर्ट मेळना. सो तांकां आयज सपोर्टाची गरज आहा. आमकां मागीर तांकां मार्केटींग करपाक आयज आमी लोक उत्सव करतात आनी कितें इव्हेंट्स करतात गव्हर्मेंट लेवलीचेर तेन्ना तेंचे स्टॉल्स लायतात. स्टॉलांक तांकां 3,000 रुपया फारीक करचे पडटात. तांकां ट्रान्सपोर्टेशन येवपाक खर्च थंय तांकां लेबर कॉस्ट सेपरेटली. हे कितलेशेच गोश्टी आहा. हे बारीक बारीक गोश्टी पूण तांकां खूब इम्पॉर्टंट आहा. हे मातशें लक्षात घेवचें तुमी आनी तांकां जाता तितको सपोर्ट करचो. आनी मार्केटिंगाक आयज आमच्या मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट येदो व्हडलो जाला. आयज जर थंयसर एक आमकां जागो मेळत म्हणजे ह्या हँडिक्राफ्ट लोकांक आनी ते जर डिस्प्ले करीत आपले म्हणजे कोणी टुरिस्ट भायलो येता तेन्ना सदांच चिंता अरे हँडमेड म्हणटा घरान केल्ले हे आमचे म्हणजे गोवन कितें तरी केल्ले अशें डिस्प्ले करीत जाल्यार तांकां खंय तरी मार्केटींग मेळोंक शकता. स्पिकर सर आनीक चड कांय उलयना पूण व्हेरी इम्पॉर्टंट डिमांड नंबर 64 झाडांचें उलयलां तें मातशें इम्पॉर्टंट नोट डावन करून घेया. झाडां भायलीं इंटरनॅशनल झाडां हांगा उपकारची ना नाल्यार आयज सगळ्यांक दिसतलें हांव कितें उलयता काय म्हणून पूण फुडले जनरेशन हांगा बसल्यात तांकां फुडले धोकादायक आहा. थँक्यू स्पिकर सर. माननीय आमदार चंद्रकांत शेटे. स्पीकर सर, सगळ्यात पयलीं हांव आमचे मंत्र्याचें अभिनंदन करता की बिचोली खातीर आमचे जे सिव्हील सप्लाय ऑफिस आसलें तें खूब ल्हान आसलें तें तेंच्यांनी व्हडलें आमकां जागा दिवन इनॉग्रेशनय केल्लें आसा. सिव्हील सप्लायचेर उलयतना स्पीकर सर आमच्या गोंयभर 450 फेर प्रायस शॉप आसा. आतां एका टायमार कितें आशिल्लें फेर प्रायस जेन्ना कोणाच्या घरा कडेन शॉप आसा न्ही तो ग्रेस्त म्हणजे ताच्या कडेन सोसायटी आसा तो बरो आसा. आज ती परिस्थिती उरलेली ना. हे फेर प्रायस शॉपांची ते शॉपवाल्यांचे तेंचे शॉप चलता म्हणसर मुश्कील तेंचो सर्वायवल डिफिकल्ट जाला. सो म्हजी थोडी सजेशन आसा मंत्र्याक आनी मंत्र्याक खबर आसा हांव कितें उलयतलो तें आनी ही वील तो म्हणजे ती सजेशन इन्क्लूडूय करतलो. सगळ्यात पयलीं आमच्या आतां सद्याच्या सोसायटीनी कितें आसा तांदूळ आनी म्हाका दिसता गंव दिता तातूंत त्या शॉपांनी साखर तेल हे बाकीचे आयटम ॲड करपाचे सो दॅट तांचो कसो तो एकटो कोण तरी त्या हेचेर आसा सोसायटी तर बाकीचे जशे विकले काय ताका थोडो इल्लो ताचो प्रॉफीट जातलो. दुसरें कशें आसा ताका म्हयन्याक एक रेंट फी दिवपाची एक मिनिमम एक मेंटेनन्स फी म्हणून एक 10,000 दिवपाची बाबा तूं चलता तुका एक 10,000 म्हणून. तिसरें कशें आसा तांचें जें कमिशन आसा तें तुमी एनहान्स करचें पडटलें. तें खूब कमी आसा म्हाका दिसता 2.5 रुपया काय कितलें आसा तें एनहान्स करूं जाय. आनी हें जें तुमी तांकां धान्य दितात तें धान्य तुमच्या मेन गोदावांतल्यान तांच्या फेर प्रायस सोसायटी कडेन तुमी ऑन डोर स्टॉप घालपाचें. प्लस जे ताका जो हो लागता लेबर लागता तो चार्जीस दिवपाचो आनी म्हयन्याक एक 2% वेस्टेज चार्जीस आसा दॅट ऑल्सो यू शूड इन्क्लूड. हांव कित्याक सांगता नाल्यार सोसायटी आतां पयलीं एका टायमाक आसली जाणा सोसायटी घेवन लोक कंपिटिशनां आसतालीं म्हाका ह्या गांवांतली सोसायटी गावता काय तुका. आतां तशें म्हाका दिसना. आतां आमदार जाल्यार म्हजे कडेन काय कोणूच येवंक ना म्हणजे सोसायटी घेवपाक फुडें येना कळ्ळें तांकां त्या धंद्यान काय ना म्हणून. आनी जे आमचें हें आसा लिमीट आसा एबोव पॉवर्टी लायनचें कार्ड करपाचें लिमीट आसा तें 5 लाख आसा तें वाडोवन 8 लाख करा सो दॅट जास्त लोकांक फायदो जातलो आनी तांकां हें जातलो. म्हाका दिसता हे फेर प्रायस शॉपवाल्यांचें दिसता कोवीड टायमाक तांच्यांनी हें दिल्लें जे धान्य घातले तेंचे पयशे अजून तशे ब्लॉक आसा ते तेंचे मातशे पळयात. हांव जाणा हो फंड सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन अरावंड 5 कोटी काय कितले तरी आसा डेटा तो सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन घेवन त्या लोकांचे दियात. एकूच म्हाका सांगपाक जाता तुमचे जे डिपार्टमेंटान न्ही तुमचे गोदांव आसा गुडांव आसा स्पेशली हेतून कारापूर 30 एकदम बॅड कंडिशनान आसा. डायरेक्टरान नोट करपाचो भितर उदक वता सगळे कावळे हें वता तो गोदांव मातसो तो कारापूर 30 वयलो पोरूय हांव हेच असेंब्लीक हांव डिमांड केल्लो मिनिस्टर सर हांव डिमांड केल्लो डिमांड जातून 1 वर्सान तुजो एकूय ऑफिसर येवंक ना. म्हाका हो डिमांड आपूण करूंक काय ना करूंक नाल्यार खूब फावटी ऑफिसर येतात तूं हो डिमांड मांडलेलो हाचें कितें करपाचें कशें 1 वर्स जालें डिमांड करूंक ना. प्लीज नोट नेक्स्ट इयर हांव हो डिमांड काडचो ना. हांव सरळ सांगतलो बाय हो डिमांड तो गुदांव हें करात. हांव पळोवन आयला गुदांव म्हणून सांगता 1 वर्सा कांयच जावंक ना डिमांड घालून सुद्दां व्हेरी क्लियर अबाउट इट. म्हाका याद आसता सगळें. तुमच्या हातून तुमच्या जे सिव्हील सप्लायन 12 तालुक्यान तुमचे जे इन्स्पेक्टर आसा ते बाबडे इन्स्पेक्शनाक जर वचूं जाय जाल्यार तुमच्या त्या हाका सिव्हील सप्लाय ऑफिसांक गाडये ना. गाडये मातशे तांकां दियात तांकां ते व्हडे सिव्हील सप्लाय आपलेच गाडये घेवन तांचे आपलेच पेट्रोल करता ऑफिसर ते आमचे तांकांय मातशें काम करपाक हें आसपाचें. म्हाका दिसता असिस्टंट डायरेक्टर
पोस्टूय वेकन आसा, थोडे GPSC मार्फत भरल्यात, थोडे भरूंक ना, सो ते पोस्ट हे करपाचे. दुसरें एकूच सांगता, हांव परत एकदा म्हणजे खूब लोकांनी धन्यवाद, हांव तुमचे आभार मानता आनी आमचो MLA प्रवीण आर्लेकार, कित्याक येयल्ल्या वर्सां न चुकता आमच्या बिचोलेन तो आमकां क्ले मोल्डिंग ती मशिनां दिता. आमच्या बिचोलेन तशें जर कांयच ना म्हणल्यार गणपती करपी अरावंड 12 ते व्हडले 13 फॅमिली आसा, येयल्ल्या वर्सा तो दिता. थँक्यू फॉर दॅट प्रवीण. आमच्या हाचेर सांगपाचें म्हटल्यार एग्रीकल्चराचेर उलयतना हांव चड उलयना, एग्रीकल्चर पॉलिसी जाता तितले बेगीन करात. अंदू न्ही तुमी खास करून तुमी साळांतले लोकांची कंप्लेन आसा शेतकाऱ्यांची, तुमी जे हाचे बियाणे दिल्ल्यात, खेचे भाताचे बी दिल्ल्यात ते अंदू ते रुजोवंक ना. सो तांच्यानी म्हाका सांग 650 रुपया तो एक शेतकरी घालता आनी तुमी 650 घालतात. सो तेंचे वेस्ट गेले ते लागना. तो म्हणटा परत घालून तो तरवो येवपाक टायम लागता, स्पेशली साळांतले. म्हाजे कडेन नांवूय आसा त्या मनशाचे, बट आय डिडंट वॉन्ट टू एक्सपोज. सो ते तुमचे ते बी मातशें पळोवपाचें. कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग प्रमोट करा, फार्मर्स क्लब बी प्रमोट करा. गांवांनी अजूनय खुबशे लोक शेती करतात. तुमकां जर शेती खरीच बरी म्हणजे खुबश्या गांवांनी बरी करता, पूण म्हाज्या मेणकुऱ्यान तर फूल गांवांत कोणूच जागा वांयचूय सोडिना, कोणाची दुसऱ्याची आसा जाल्यार घेवन करता. इतलो आमचो गांव आमी एग्रेसीव आसा शेती करपाक. सो त्या खातीर ज्या गांवांनी चड शेती जाता थंय तुमचे झेडओ न्ही, तुमचे झेडओ ऑफिसर्स बरें काम करता, डायरेक्टर आमचो एकदम एक्टीव आसता, रिस्पॉन्सीव आसता. जे झाडां ती ही जी अंदू जे चड पावस पडल्या पर्यंत तांकां कंपेन्सेशन दिवंक जाय. जशें आमचे डिझास्टर मॅनेजमेंटाचे कंपेन्सेशन पळयात, आमी डॅमेज जाले जाल्यार सकाळीच आमच्या मंत्र्यान सांगला 1,50,000 बी दिता कंपेन्सेशन. इट इज वर्थ टेकिंग इट. तुमचे तशेंच कंपेन्सेशन पॅरलली वाड्यात तुमचे, जाल्यार ते कंपेन्सेशन घेवपाकूय बरें दिसतलें. आनी दुसरें म्हणजे हांव परत एकदा मिनिस्टराचें अभिनंदन करता. मिलेट प्रोडक्शना खातीर पयलीं 2 हेक्टर एरिया तुमची आसली कवर्ड, अंदू तुमची ती मिलेट प्रोडक्शना खातीर 5 हेक्टर वाडला. खूब बरी गोश्ट आसा. थँक्यू. देव बरें कर. माननीय आमदार विजय सरदेसाय. Speaker sir, I rise to support the cut motions that I have moved and oppose the demands. Speaker sir, Dr. Chandrakant Shetty यांनी सांगले आता की मंत्री सारको उदार, डायरेक्टर सारको एक्टीव, म्हणून आमी कट मोशनां मूव करचीच पडटा. कित्याक कट मोशनां मूव करची पडटा? बजेट एलोकेशन एग्रीकल्चराक कमी आहा, डायरेक्टर एक्टीव, मंत्री उदार, बजेट कमी. स्पीकर सर, 2022-23 278.6 crores टोटल एलोकेशन आशिल्लें. हें 3.7% इन्क्रीज जालें रिविजनान, 289.9 crores जालें. एक्चुअल एक्सपेंडिचर ड्रॉप जालो टू 163.32 crores, which is a drop of 14%. स्पीकर सर, काल आमकां मुखेलमंत्र्यान मिलेट्साचो लाडू खा म्हूण सांगलें. सो आतां लाडू आनी मिलेट हाजें हांव मातशें एग्रीकल्चरान वाचूंक गेलो. स्पीकर सर, ह्या वर्सा एक नवो बजेट हेड इंट्रोड्यूस केला, प्रमोशन ऑफ मिलेट्स म्हणून, आनी ताका एक एलोकेशन केलां. कितलें एलोकेशन केलां आसतलें? 3,000 रुपयांचें. 3,000 रुपया. स्पीकर सर, फकाणां करना, एक्टीव डायरेक्टरान चॅक करचें. परफॉर्मन्स रिपोर्ट ऑफ एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, पेज 2, प्रोविजन 0.03 lakh, म्हळ्यार 0.03, 3 out of 100, म्हळ्यार 3,000 रुपया. स्पीकर सर, सबसिडीज अंडर बजेट हेड एसिस्टन्स फॉर हाय यील्ड सर्टिफायड सीड्स हें 1 कोटी उरला गेले 3 वर्सां. म्हळ्यार हें एक उरप, स्टॅग्नंट उरप, हाजें इंडिकेशन कितें स्पीकर सर? की ग्रोथ एग्रीकल्चरान जायना. स्पीकर सर, आमी खूब जाणांनी उलयलां खाजन लँडाचें रिवायटलायझेशन जावचें म्हणून. 2022-23 6 कोटी रुपया अलॉट केल्ले एक स्किमीक, आनी तातूंत कोरगूट म्हणटा ती सॉल्ट रेजिस्टंट वेरायटी सीड्स प्रोवायड करताले. 6 कोटीचे 1 crore 54 lakhs हेच युटिलायज जाल्या, म्हळ्यार 25% युटिलायज जाल्या. स्पीकर सर, ह्या खेपे एलोकेशन वाडला 7 कोटीचेर. पूण 7 कोटीन कितलीं खाजनां रिवायटलायज जातलीं काय ती ओगीच नगाक दिल्या, हें मातशें तुमी हाजेर विचार करचो. स्पीकर सर, तुमचें एलोकेशन फॉर कमर्शियल क्रॉप्स दॅट इन्क्लूड कोकोनट
पॅकेज प्रोग्राम डेव्हलपमेंट बोर्ड, रेड ऑयल पाम, नॅशनल फूड सिक्युरिटी मिशन, GI टॅग फॉर इंडिजिनस प्रोडक्ट्स. 77 lakhs आशिल्लें तें 39 lakhs केलां, म्हळ्यार देंवलां. एलोकेशन फॉर एक्सटेंशन एंड फार्मर्स ट्रेनिंग. एक्सटेंशन म्हळ्यार शेतकारांक वचून सांगप, अवेरनेस क्रिएट करप आनी ट्रेनिंग करप. हें रिड्यूस केलां फ्रॉम 15.72 crores to 12.96 crores. स्पीकर सर, हॉर्टिकल्चर आनी वेजिटेबल क्रॉप एलोकेशन 46.76 crores 36.7 crores जायना, तेंय रिड्यूस जालां. सपोर्ट प्रायस एंड क्रॉप कॉम्पेन्सेशन 20 कोटीच्यान 15 कोटी जालां. राष्ट्रीय कृषी विकास योजना म्हणटा ती 13 कोटीच्यान 3 कोटी जाल्या. स्पीकर सर, प्रोक्युरमेंट ऑफ वेजिटेबल्स फ्रॉम फार्मर्स has been reduced from 8.4 crores to 4.5 crores. हे कितें तें म्हाका समजना स्पीकर सर. आमी सगळे शेतकऱ्यांक सांगतात की बाबा शेती हे भाजी रोया, पूण प्रोक्युरमेंटाचो प्रायस म्हळ्यार बजेट 8.5 कोटी आशिल्लें, 8.4 crores आसलें तें 4.5 कोटी केलें. म्हळ्यार म्हाका दिसता गोंय स्वयंपूर्ण करपाचें कांयच विचार ना. बेळगांव स्वयंपूर्ण करूंक सोदता. बजेट जें केलां तूं मातशें तें भटाक विचार. हे गोंय स्वयंपूर्णाचें कशेंच ना, हे बेळगांव स्वयंपूर्ण करूंक सोदतात स्पीकर सर. स्पीकर सर, बजेट डॉक्युमेंटान 2 कोटी एलोकेशन आहा स्मृती क्लस्टर म्हणून, पूण परफॉर्मन्स बजेट PB2 स्कीम वायज आउटले पेज 5 आयटम 23 एलोकेशन कितें दाखयता? 0. आयकुपाक बरें दिसता स्मृती क्लस्टर बी म्हणून, पूण एलोकेशन आहा झॅर, सारकें नील. स्पीकर सर, रेव्हेन्यू एलोकेशन फॉर इस्टॅब्लिशमेंट ऑफ कॉलेज 3 कोटी रुपया जालां, डबल जालां. 10 कोटी रुपया बिल्डींग बांदपाक दिल्या. पूण हे सगळे बिल्डींग बांदून हो डायरेक्टर जो एक्टीव आहा ताणें चिंतूंक जाय की बाबा हे सगळे एग्रीकल्चर शिकून भायर सरतले ते कितें करतले. हांवें वदोळ सांगलां की बायोटॅक्नॉलॉजीचे हे मास्टर्स आहा ते एसिस्टंट म्हणून IDCन काम करतात. तर तशी परिस्थिती आमच्या एग्रीकल्चरिस्टांचेर येवची न्ही. हांव एक खंयच्याच एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजीन रजिस्टर्ड जायनासतना हांगा पावलो, पूण अशें सगळें पावचें ना. ते चिंतपाक जाय स्पीकर सर. फायनली अशें जायत की एग्रीकल्चर ग्रॅज्युएट तुमी प्रोड्यूस करीत रावले ते फॅक्टरी कशी, आनी ती कॉलेजीकूय रिकॉग्निशन ना ICRचें. लास्टाक तांकां IDCन लागचें पडत. तशें लागून कांय फायदो ना, ताका एग्रीकल्चरानूच उरूंक जाय. स्पीकर सर, हांवें एक LAQ विचारलेलो वेदर देर वॉज अ बजेटरी प्रोविजन फॉर इम्प्लिमेंटींग एग्रीकल्चर पॉलिसी. स्पीकर सर, एग्रीकल्चर पॉलिसी करपाक हांवूय बी मेंबर आहा, हांवें बी पार्टिसिपेट केल्लें आहा आनी काम जाल्लें आहा. बरे बरे लोक थंय तातूंत इनवॉल्ड आहात, नंदकुमार कामत बिमत, आनी ती पॉलिसी रेडी आहा. पूण प्रश्न जेन्ना हांवें घालो तुका की तुवें बजेटरी प्रोविजन केलां काय म्हणून, तुवें म्हणलें ना, इट वील बी डन आफ्टर नोटिफायींग द पॉलिसी. हाजो अर्थ कितें? हाजो अर्थ सारको सर्वसामान्याच्या मनान जो येता आनी तकलेन येता की तें फुडल्या वर्साक पडलें म्हणून. सो इतली पॉलिसी नोटिफाय करपा खातीर काम जें तुवें केलें तें फुडल्या वर्सा जर ताजें बजेटरी प्रोविजन केलें कितें फायदो? सप्लिमेंटरी डिमांड्साक उलया. कितें फायनान्स डिपार्टमेंटान तांचें चिंतचें की थोडेच डिपार्टमेंट काम करतात पॉलिसी करपाक, तातूंत हो एक डिपार्टमेंट काम केलें पूण तुमी बजेटरी प्रोविजन करना जाल्यार कितें फायदो स्पीकर सर? स्पीकर सर, 3 कोटी रुपया ईशा फावंडेशनाचेर मोडले अशें म्हणून तुमी आमकां LAQन सांगलां. प्रोग्राम आशिल्लो सेव सॉयल. तुमी सांगलें की एक MOU केला टू प्रमोट सस्टेनेबल एग्रीकल्चर एंड कन्झर्व सॉयल ईशा फावंडेशना बरोबर. हांव ईशा फावंडेशनाचेर अगेन्स्ट न्ही, ऑन द कॉन्ट्ररी इट्स अ गूड ऑर्गनायझेशन. पूण म्हाका कळटा ते भशेन तुमी तांच्या मनान गेल्यार ते तुमच्या मनान येवंक ना आनी तुमी 3 कोटी रुपया ताजेर मोडले. आतां हांवें एक तुमकां एक क्वेश्चन घालो की बाबा हें करपाक म्हणल्यार तुमी सस्टेनेबल एग्रीकल्चरा खातीर कितें केलें, कितें हें केलां काय प्रोविजन? तुमी म्हणलें कांय ना म्हणून. सो स्पीकर सर, 3 कोटी रुपया कित्याक मोडले? 3 कोटी रुपया उदकान गेले. हय रे, पूण तुमी इन्फॉर्मेशन सरकाराचे पयशे हय तुमी मोडून ना, तांणी मोडले, पूण कोतान मोडले. स्पीकर सर, इव्हेंट करपाक बाब रवी नायक तसो इनवॉल्ड ना. इव्हेंट करपाक थोडीच विंडोज आहात, त्या विंडोन तूं येना आसत, पूण पयशे ते विंडोंतल्यान भायर जे वतात ते पब्लीक एक्सचेकराचे पयशे, आनी ताजो इबाड जावचो न्ही हें ओपोजिशनाचें कर्तव्य जाता हांगा रावन सांगपाक. स्पीकर सर, January 31, 2023 एक टायम्स ऑफ इंडियन आर्टिकल आयलें की सोलर ड्रायर्स म्हणटा ते तुमी आमच्यो त्यो कित्यो मिरसांग्यो, खोलांतल्यो मिरसांग्यो आनी खंयच्यो मिरसांग्यो, ब्रेड फ्रूट
जॅक फ्रूट हें सगळें ड्रायींग करपा खातीर तुमी 100 सोलर ड्रायराचे 3 फेजींनी प्रोजेक्ट घाला म्हणून बरो अनाउन्समेंट दिसलो स्पीकर सर. पूण प्रश्न घाल्यार कळटा की कांयच जावंक ना ताजेर. स्पीकर सर, नोव्हेंबर 15, 2022 एक आर्टिकल आयलें टायम्स ऑफ इंडियन टू सपोर्ट गोवाज एग्रीकल्चर सेक्टर. द डिपार्टमेंट has approached GMR Goa International Airports Limited to set up a packaging cum sorting facility for agriculture produce. The Agriculture Department hopes to build an integrated pack house facility which can be used to export fresh fruits and vegetables by flight. Agriculture Minister Ravi Naik said, the state is making efforts to strengthen the agriculture logistics sector which can help reduce wastage and improve price recovery. स्पीकर सर, हांवें मुद्दाम ताजेर हें इतलें बरें आयकलें म्हणून प्रश्न घालो की कितें काय म्हणून स्टेटस कितें हें प्रपोजलाचो. म्हाका आन्सर आयलें स्पीकर सर, देर इज नो प्रपोजल. आतां कितें हें? सो सगळें हें जालें न्ही, हें तुमी बिंदास फोडीत आहात बंडलां अशीं. स्पीकर सर, तुमी 10 कोटी रुपया प्रोविजन केलां कॅश्यू क्लस्टर डेव्हलपमेंटाक. पुणून खंयच कॅश्यू प्लांटेशन डिक्लायन जाता बिकॉज ऑफ हाय टेम्परेचर, बिकॉज ऑफ क्लायमेट चेंज. हाजें रेफरन्स खंयच मेळना. स्पीकर सर, LAQ रिप्लायान तुमी सांगलां की हेवी प्रेसिपिटेशन इव्हेंट्स अँड रायज इन एम्बियंट टेम्परेचर हॅव नेगेटीव इफेक्ट ऑन एग्रीकल्चर इन द स्टेट. सारकें आहा स्पीकर सर. एट द सेम टायम तुमी अशें घालां एज ऑफ नाव देर इज नो रिपोर्ट ऑफ क्रॉप लॉस इन कॅश्यू ड्यू टू हीट वेव. स्पीकर सर, एक्टीव डायरेक्टरान वचून चॅक करपा जाय. हांवूय बी एक बारीकसो कॅश्यू फार्मर. क्रॉप लॉस जाल्लोच आहा बिकॉज ऑफ हीट वेव. आतां तुमच्या मनान जर कोण येवंक ना, मे बी शेतकऱ्यांक खबर ना ओ भाटकारांक खबर ना की हातून हें क्लायमेट चेंजान क्रॉप लॉस जाता तें तुमच्या हातून येता म्हणून. सो ताजेर तुमी अवेरनेस करचें पडटलें स्पीकर सर. तातूंत तुमी इम्पॅक्ट ऑफ क्लायमेट चेंज ऑन एग्रीकल्चर इन गोवा म्हणटा ती स्टेट लेवल स्टियरींग कमिटी ऑन क्लायमेट चेंजीचे एक रिपोर्ट आहा. स्पीकर सर, तातूंत आनी नेगेटीव इफेक्ट्स ऑफ क्लायमेट चेंज इव्हेंट्स जाल्ले आहा आनी ताजे खातीर आमचो मेन हेतू आसपाक जाय टू आयडेंटिफाय एंड डिवेलप इंडिकेटर्स फॉर क्लायमेट रिस्क इन्क्लुडींग थ्रेशोल्ड्स एंड एक्सेप्टेबल कोपिंग रेंजीस ऑफ द सेक्टर. स्पीकर सर, इन्क्रीज ओवरऑल इन्वेस्टमेंट इन एग्रीकल्चर R&D रिसर्च एंड डेव्हलपमेंट. आमचो कितलोय एक्टीव डायरेक्टर जावं आमी सगळे शिकिल्ले ते तेन्नाचे. आमचे आतां कळम आयल्या नवे नवे वस्तू जायत आहा आनी आमी शिकिल्ले ते कशें ते आमीच जाणा. आतां जे भशेन लोक शिकतात खूब रिसर्च एंड डेव्हलपमेंट जावपाक जाय आनी तांकां तुमी घेवंक जाय. इज्रायली येतले तुमचे मनान. स्पीकर सर, वेन वील गव्हर्मेंट इम्प्लिमेंट दीस? कॅश्यू फ्लावर्स एंड कॅश्यू एपल्स सफर फ्रॉम प्रीमेच्युअर ग्रोथ ड्यू टू हाय टेम्परेचर. हे खेपे यील्ड स्पीकर सर अर्दान जातलें नॉर्मल टेम्परेचर आसतना ताजे परस. म्हणटकर सरकारान सांगलां काय की शेतकरी आदार निधी म्हणटा ती तातूंत हें क्रॉप डॅमेज ड्यू टू हाय टेम्परेचरूय येता म्हणून. कित्याक हें म्हाका दिसता क्लॉज 2 ऑफ द स्कीम हॅज टू बी एमेंडेड आनी तें जर केलें जाल्यार तेंय तातूंत भितर येवंक शकता. आनी खूब आमी फायनली काजू म्हणटा बाब रवी नायकानूय काजू फेस्ताक वचून काजू जिवाक बरो कसो इल्लो कुट्ट कशें जिवाक बरो तें सांगिल्लें आहा. सो इतलें जेन्ना सांगता तेन्ना म्हाका पूर्ण खात्री आहा की हें क्लॉज 2 तुमी मॉडिफाय करतले आनी जे काजू रोयतात तांकां तुमी आदार दितले. स्पीकर सर, फ्लावर कल्टिवेशनान हांव एक डिमांड करतां सदांच की जायो आनी रोजां ही तुमी प्रोटेक्ट करा म्हणून. स्पीकर सर, हांवें गेले खेपे म्हाड्डोळा जायो कल्टिवेटरांक उजो पेटोवन तांचे मळे कशे एटॅक जातात ते हांवें सांगिल्लें आहा. स्पीकर सर, गोंयान 358 फार्मर्स आसात प्रोड्युसींग 18,308 किलोज ऑफ जायो ऑन 73 हेक्टर्स ऑफ लँड. आतां हांकां प्रोटेक्ट जावपा जाय स्पीकर सर. ह्यो जर जायो वचून बिल्डिंगो येवपाक लागल्यो जाल्यार हें सारकें जावचें ना. म्हाळसा तुमकां पळयता कितें रे म्हाळशेचो दोळो आहा. हे सगळे जायो कल्टिवेट करपी मनीस हे म्हाका दिसता बाब रवी नायकाचे आदले सपोर्टर सारके. आतां तूं तांचेर इतलो कॉन्टेक्ट आहा तो म्हाका खबर ना, पूण आसतलेच. तूं कूळ मुणकाराचेर फायट झगडोवपी मनीस. हे लोकांचेर आतां उजो पेटोवन बिल्डर येतात. ना ना तांचें जालां कशें. हांव मुख्यमंत्र्या कडेन उलयलो ना करूंक जाय न्ही, पूण पयलीं जे उजो लावन जे कल्टिवेशन काबार जाता ते कांय उजो लायनात.
फाल्यां ते उजो लायताले जाल्यार दुसरे भशेन आशिल्ले, ते लायना कोण तरी दुसरो लायता, हें सारकें न्ही, अशें जावंक जायना स्पिकर सर. दुसरें म्हणटा ती रोजां ती दसऱ्याच्या टायमार बरी खपतात, सगळ्यांक खबर आहा. स्पिकर सर, गोंयांत 266 फार्मर्स आहा प्रोड्युसींग 179.92 टन्स ऑफ मॅरीगोल्ड. पूण कितें जाता स्पिकर सर, भायले स्टेटींतल्यान घेवन येतात, आमकां गोंयांत 70 रुपयांक दर पडटा एक ती लायन, तर ती 10 रुपयान विकपाक तयार आसतात, कित्याक तांचें प्रोडक्शन व्हडलें आसता. सो आमचो लोकल फार्मर हाय एंड ड्राय पडटा. सो अशें हातून आमी आतां कितें करप? वी वील हॅव टू बॅन द इम्पोर्ट जो जाता भायल्या स्टेटींतल्यान तो बॅन जावंक जाय. आमच्या मनशांक पयलीं खपोवंक जाय. खपयतलो जाल्यार तुवें कितें तरी ताजेर एक स्ट्रॉंग स्टँड घेवपाक जाय. हातून तुका मुखेलमंत्र्यान आदार दिवंक जाय. स्पिकर सर, ड्रोन बेस्ड फार्मींग, हायड्रोपॉनिक्स एंड वर्टिकल फार्मींग. आतां वर्टिकल फार्मींग म्हणटा तें जाल्लें आहा, तातूंत तुवें म्हाका दिसता ट्रेनींग एक्सपर्टांनी तातूंत घेवंक जाय. हातून जर आयलें हें ड्रोन बेस्ड बिजनेस म्हणटा हें सगळें तरणाट्यांक एग्रीकल्चरान हाडपाची ही सुविधा. आज तरणाटे हात बुरशे करपाक तयार ना, थोडे करून येतात बरं जाता, आमचे असलेले शेतकरी आमी. स्पिकर सर, पूण कितें आहा, जितलें तूं टॅक्नॉलॉजी हाडटा तितलें तरणाटे तरूण पिळगेक तें अपिलींग आसतलें. स्पिकर सर, गेले 2 वर्साच्यो सबसिडी इरिगेशन इन्फ्रास्ट्रक्चर स्कीम सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्यो सेटल जावंक ना. स्पिकर सर, हांवें गेल्या वर्सा हें केल्लें ICR एक्रेडिशनाचें. डॉन बॉस्को कॉलेज तुमी बुडयलीच, पूण डॉन बॉस्कोंतल्यान शिकून आयिल्ले भुरगे तांकां ICR एक्रेडिशन हें करचें, कितें रिलॅक्स करचें रिक्रुटमेंट रुलान, नाजाल्यार तांचो फुडार पेड्यार जातलो. स्पिकर सर, आमी सगळे तुमचो डायरेक्टर धरून हांवूय बी दापोली शिकिल्ले. आतां तुमी दापोली धाडपाचें बंद केलें, पूण तुमी दापोली धाडपाचें बंद केलें आनी हांगा तुमी रिकॉग्निशनूय ना तुमकां. आमची कॉलेज कितें आनी तुमची कॉलेज कितें ती म्हाका खबर ना. म्हाका दिसता तुमची कॉलेज एक डिपार्टमेंट सुद्दां आसचो ना आमच्या कॉलेजीचे कंपॅरिजनान. पूण ती कशी तरी येतली, ही कॉलेज म्हणून मानपाक हांव तयार ना, एक फार्म कॉलेज म्हणूं येता एट बेस्ट. स्पिकर सर, एक जनता दरबार घेतिल्लो तेन्ना म्हाका एक डिमांड आयलो स्पेसिफीक, की कॅश्यू आनी सुपारी म्हणटा तें PM प्रायम मिनिस्टर फसल बिमा योजनेन भितर घाला म्हणून. हें हो तांचो डिमांड, की काजू आनी सुपारी हो प्रायम मिनिस्टर फसल बिमा योजनेन इन्क्लूड करची म्हणून. हातून तुमी डबल इंजीन वापरूंक जाय आनी हें करून घेवंक जाय. हो जेन्युइन डिमांड. स्पिकर सर, सिनियरिटी एसिस्टंट एग्रीकल्चर ऑफिसराची पेंडींग आहा त्यो मातश्यो क्लियर कर. स्पिकर सर, 18 एग्रीकल्चर ऑफिसरांचे पोस्ट वेकंट आहा ते भरपाची गरज आहा. नॉर्थ गोंयचे फार्मर चड करून आक्षेचे, तांकां बुकींग करपाक तोंकां येवचें पडटा. स्मार्ट सिटीचे अशें पाड पडिल्लें आहा की तांकां ते पाड पडूं म्हणून ते ट्रॅक्टरच बूक करूंक येना. ऑल्दो तुजे ट्रॅक्टर घेतलो जाल्यार 400 रुपया वराक पडटा, प्रायवेट घेतल्यार 1100 रुपयांक पडटा. सो शेतकऱ्याक फायदो जाता, पूण तें फॅसिलिटी अशी जावंक जाय की थंयचो एग्रीकल्चर ऑफिसरान थंयच बुकींग घेवंक जाय, ते पणजे येवंक पडूंक जायना. स्पिकर सर, तिसवाडी ब्लॉक एग्रीकल्चराचो एला फार्माक सीड्स फॉर लोकल व्हेजिटेबल्स म्हणल्यार आमचो भेंडो आनी वांयगे ह्यो सीड्स ना अशें म्हणून म्हाका मेळिल्लें आहा. सो एक करूंक जाता म्हणटा हें ट्रॅक्टराच्या हातून ऑनलायन बुकींग तूं घे. दुसरें म्हणल्यार सबसिडी ज्यो सीड आनी इन्फ्रास्ट्रक्चराक दिता हातून मातशी ट्रान्सपरन्सी आनी इफेक्टिवनेस वाडोवचें. लोकल एग्रीकल्चर सीड आहा त्यो ब्लॉक लेवलाचेर अवेलेबल करच्यो. आनीक रेन वॉटर आनी फ्लडींग कंट्रोल हो तुवें करचो, कित्याक आज मेन डिमांड म्हणटा तो आसतलो. एकदां आमच्या एग्रीकल्चर मिनिस्टरान एक फामाद सांगिल्लें आहा कि क्या हुआ, गया चाय पिया समोसा खाया और सब खतम हुआ. आज स्पिकर सर, आज असो डिमांड आमचो जाल्लो आहा की सगळीं बुडिल्लीं शेतां ती मातशी तूं पळय, तांचे बेगीन कर आनी डिमांड सोंपलें म्हणून. इतलें आमच्यान म्हणूं येता. म्हणून हाजेर हांव एग्रीकल्चर डिमांडाचेर काबार करता. 2 मिनटां हँडीक्राफ्टाचेर उलयता. स्पिकर सर, पारंपारीक मुर्तीकार म्हणटा ते गणपती करपी 388 ट्रेडिशनल आयडल मेकर्स आसात. स्पिकर सर, तुमी क्वेश्चन घालतना सांगतात नंबर ऑफ गणेश आयडल्स इम्पोर्टेड फ्रॉम अदर स्टेट्स, हें तुमचे कडेन रिकॉर्ड ना म्हणून, पूण तुमी सबसिडी दितात 200 रुपया पर आयडल. स्पिकर सर, गणेश आनी दुर्गेचे आयडल जे आहात ते भायल्यान येतात, प्लास्टर ऑफ पॅरिसाचे जाता, हें आमी सगळे आयकतात. पूण कितें जालां, ते येत आहा आनी तांकां आमी हेंय दितात. म्हणजे सोल्युशन कितें हाका? सोल्युशन अशें दिवं येता की QR कोड म्हणून दिवं येता, जो स्कॅन करून गोंयचे
जे मुर्तीकार आहात तांकां आमकां फायदो जातलो आनी RTO आनी होम डिपार्टमेंटाक सांगून भायल्यान जे मुर्त्यो येता त्यो बंद करच्यो. स्पिकर सर, कुणबी ज्यो साडयो आहा ताका एक डॅबी म्हणून आसता, डॅबी डिझायन म्हणून. म्हणल्यार एक कडेन एक तालुक्यान जो आसता तो एक तरेचो आसता, दुसऱ्या तालुक्यान दुसरे तरेचो आसता. ती जर साडी पळयली जाल्यार तुका कळटा ती खंयची म्हणटा ती. सो ताजे बेजिकली रिकॉर्ड आसपाक जाय आनी ही आमची हेरिटेज. हें म्हाका सांगपी, हांव कांय त्यो साडयो करपी न्ही, पूण म्हाका एक सांगपी एक टॉप डिझायनर जे आमचे ओडली गांवाचें. स्पिकर सर, ही एकूच असो गांव साश्टींतलो जो हँडलूम विवर आसात आनी म्हाका दिसता तांकां आदार दिवप गरजेचें. स्पिकर सर, ही कुणबी आमी पळयतात, कुणबी साडी तुमी जेन्ना प्रायम मिनिस्टराक मेळूंक वता तेन्ना मुखेलमंत्री कुणबी हें दिता, शॉल दिता. सगळ्या कडेन कुणबी फामाद जाल्लें आहा, बरें, व्हेरी गूड. पूण ही तुवें हेरिटेज राखूंक जाय, हाजो रिकॉर्ड आसूंक जाय, नाजाल्यार आमी काबार जातले. स्पिकर सर, आमी कोलवा टू कावेलोसीं खंय वच तूं, नाजाल्यार आमी आमचे मुंगला वयल्यान कोलवा वता, इतले तुका काश्मीरी दुकानां मेळटात. एकूय कुणबी साडी विकपाचें दुकान कित्याक ना? हें आमी हँडिक्राफ्टान चिंतपाची गरज आसा. स्पिकर सर, आमी म्हणटात हें आमचें हँडिक्राफ्ट म्हणून, पूण त्या रस्त्यार मेळना, आमकां मेळटा काश्मीरी कार्पेटां. सो खंय पावलें गोंय आनी गोंयचें USP म्हणटा कितें जालें? स्पिकर सर, गेले खेपे आमी कोको पीट म्हणटा तेजें मॅन्युफॅक्चर प्रमोट कर म्हणून हांवें तुमकां एक डिमांड केल्लो. स्पिकर सर, कुणय एक कॉयर डिफायब्रिंग प्लांट आहा, ताजी कॅपॅसिटी आहा 6,000 हस्क पर डे, म्हळ्यार 6,000 नाल्ल ताच्यान डिफायबर करूंक जाता. स्पिकर सर, आमचें गोंयचें एन्युअल प्रोडक्शन मिनिमम 100 लाख नाल्लांचें आसतलें, 100 लाख मिनिमम. हांव ते आमचेच म्हणटा, गोंयचे नाल्ल, भायर येता ते पळयलें जाल्यार कितलेच चड आसतले. सो असलें एक प्लांट आसा, तसले 50 प्लांटां आनी घालूं येता. सो ही प्लांटां घालूंक दिवप, ताका सबसिडी दिवप आनी तें कोकोपीट म्हणटा तें वापरप, हाजेर तुवें विचार करपाची गरज आहा. स्पिकर सर, एक PM विश्वकर्मा स्कीम म्हणून आहा. हे विश्वकर्मा स्किमीन टेलरींग कोर्सीस केले आनी ज्यांचे टेलरींग कोर्सीस जाले तांकां तुमी ही स्विंग मशीन दितली म्हणून सांगिल्ली. स्पिकर सर, तांकां अजून ती मेळूंक ना, ती खंय पावल्या ती मातशी तुमी सांगची. स्पिकर सर, अपरांत शोरूम आसात, अपरांत शोरूम जर पळयले जाल्यार खरें दिसपाक जाय कशें एक आर्ट गॅलरी कशी दिसपाक जाय, कित्याक दे आर द शोरूम्स फॉर हँडिक्राफ्ट्स. स्पिकर सर, हे दिसता अपरांत शोरूम गुदांव कशें. सो गुदांव जावन फावना. जे आमचे हँडिक्राफ्ट आहा ते एक आर्ट गॅलरी कशी दिसूंक जाय, ते अपरांत शोरूम रिनोवेट जावंक जाय, अपग्रेड जावपाक जाय, गुदांव कशें दिसूंक जायना. हे गुदांव कशें आतां दिसतात. स्पिकर सर, एक बाब कार्लोस आल्वारेसाचो प्रश्न आशिल्लो ऑन गोवा बाजार. स्पिकर सर, हो गोवा बाजार म्हणटा तो 2012ची संकल्पना, ती नाच जाली मदीं, 2019 परती आयली. ताजे मागीर 2019 आयली ती हँडिक्राफ्टाची म्हणून, ती घुवन आर्ट एंड कल्चर आयलें. तातूंत आर्ट एंड कल्चर येवन आतां टुरिजम आयलें आनी गोवा बाजार म्हणटा तो बदलून गोवा हाट जालो. सो म्हाका स्पिकर सर एक कळना आनी पात्रांवान ते मातशे विचार करूंक जाय की एक गोवा हाटान अशें कितें आहा की 3 डिपार्टमेंट, तिनूय डिपार्टमेंट तातूंत तकली घालतात. तातूंत कितें आसा तें म्हाका कळना. आतां ते चिंबेल ते मेरशे जावपाचें आहा. पयलीं आशिल्ले हँडिक्राफ्ट, मागीर गेलो आर्ट एंड कल्चर, आतां आयलां टुरिजम. सो बाबा हो प्रोजेक्ट कितें आनी खंय पावपाचें? स्पिकर सर, सिवील सप्लायान रेशन जे डीलर आहा 388 रेशन डिलरांक सिटीजन सर्वीस सेंटर घालपाक क्वॉलिफाय जाले म्हणून रिकॉर्ड आहा. स्पिकर सर, ही केन्ना सर्वीस तुमी स्टार्ट करतले? ही तांकां करपाक दितले म्हणून तुमी सांगिल्लें. स्पिकर सर, सिवील सप्लाय गुदांवांची परिस्थिती कितें आहा? गेले खेपे आमी खूब जाणांनी दाखयलें की हें कुशिल्लें तुमी दितात आनी कितें दिता म्हणून. पयर एक रिपोर्ट आयला पेपराचेर 7 जुलैक की होंडा म्हणटा थंय तुमचे 2 हे रूफ वाऱ्यान उडून गेले म्हणून. आतां भितर कितें आशिल्लें? भितर तातूंत ग्रेन्स आसतल्यो. सो जेन्ना ते उडून गेले तेन्ना उदक भितर गेलां आसतलें. उदक भितर गेलें जाल्यार तें पेड्यार जालां आसतलें. सो स्पिकर सर, हें आतां परतें रॉटन रायस आमी विकलें म्हणून ह्याय वर्सा ती परिस्थिती परती जातली काय कितें? हें रिनोवेशन आनी मेंटेनन्साचें जावंक जाय. स्पिकर सर, 2023 गॅस ब्लास्ट जाल्यार 2. एक मांगोर हिलाचेर एक 21 वर्सांचो भुरगो भायर पडलो आनी 3 जाण अनकॉन्शियस जाले. स्पिकर सर, गॅस कंपनीज प्रॉफीट करीत आहा चड, गेले 10 वर्सांचे हाजेर सगळ्यांत चड आतां करता.
पूण आतां जेन्ना एक सिलिंडर घेता एक मनीस तेन्ना ताका कितें वॉर्निंग जाल्यार ट्रेनींग आसता बी बाबा कसो सिलिंडर वापरप हें ब्लास्ट कसो प्रिवेंट करप ते कोंकणीन बी बरयलेलें आसूंक जाय तें कांय खबर नासता आनी ताचे खातीर हें स्पिकर अज्ञानान जाता अशें दिसता म्हाका मिनिस्टरान क्लेम केलां की डिपार्टमेंटाक LPG कंज्युमरा कडच्यान कसलीच कंप्लेंट ना म्हणून अंडरवेट गॅस सिलिंडरांची आतां नवें रॅकेट जालां की सिलिंडर विकतना तुका थोडो ताजो काडून तुका विकतात गोवा कॅन म्हणून एक ऑर्गनायजेशन आहा NGO तांणी ताजेर सारकें गेले 2 वर्सां ते कंप्लेन करीत आहा की गॅस सिलिंडर अंडरवेट मेळटा म्हणून आनी स्पिकर सर लिगल मेट्रोलॉजीन हाजेर रेड्सूय केल्यात आनी हें कन्फर्म केल्लें आहा की हें खरेंच अशें जाता म्हणून स्पिकर सर मोडस ऑपरंडी असो आसता की एक सिलिंडरांतल्यान 4 किलो LPG काडटात सील मागीर लूजली घालतात आनी तातूंत भितर उदक घालतात खंय सिलिंडरान उदक घालतात ही एक कंप्लेंट रामा नायक म्हणून रेस्टॉरंट जो पणजे चलयता ताणें कंप्लेन केली की आपल्या सिलिंडरान उदक मेळ्ळा म्हणून खूब पळय ताजो तितलो काडिल्लो आनी उदक भरिल्लें सो हें एक रॅकेट स्पिकर सर चलता हें रॅकेटाचेरूय तुवें कितें तें विचार करचो आनी गव्हर्मेंटाचें सगळीं इंजिनां वापरून एक्शन घेवची स्पिकर सर कंज्युमर अफेर्सांत एकूच हांव सांगूंक सोदतां ओदोळच्या मंत्र्याक हांवें सांगिल्लें एक तुमचो सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट कंज्युमर रिड्रेसल कमिशनाचो प्रेसिडेंट आहा एडवोकेट संजय मोतीराम चोडणकर म्हणून साश्टीचे लोक आनी सावथ गोंयचे लोक स्पिकर सर म्हज्या मनान आयल्यात की ताजो बिहेवियर व्हेरी डिसअपॉयंटींग तो एरोगंट आहा आनी ताका कसलोच सिनियर सिटीजनाक कांय रेस्पेद दाखयना तो लोकांक आपूण जर वचून उलोवंक आयले जाल्यार तांकां ना आदवोगादाक घेवन यो म्हणून एकूच मिनटान सोंपलें ताजेर आरे काबराल सोंपयता सोंपोवंकूच बेगीन उलयता स्पिकर सर कितल्योच केसी ताजे अंडर आसात त्यो स्पिडिली डिस्पोज जावंक जाय तो करना आनी सरकार हाजेर कांय एक्शन घेना हांव अशें नांव काडलां इतल्याच खातीर कित्याक तुजे कडच्यान हांव एक्शन एक्सपेक्ट करता स्पिकर सर पब्लीक इंट्रस्ट म्हणटा तो सगळ्यान इम्पॉर्टंट ही जावपाक जाय नाजाल्यार म्हाका दिसता एक हायकोर्टाचो जुईज पसून असो बिहेव जायना ते भशेन तो पाविल्लो आहा देख नासल्यान देखलें म्हणटा ते भशेन तें ताका जाल्लें आहा ही हो मद सरकारा कडच्यान सोबना हाजेर तूं कितें करतलो हें म्हाका खात्री आहा आनी हाजे खातीर हांव मागता न्हू तुजे कडेन की हे जे डिमांड्स आमी काडले हे कट मोशनाची मूव केल्या आनी तुज्या नदरेन हाडल्या ताजेर तुवें एक्शन घेवची देव बरें करूं माननीय आमदार उल्हास तुयेकर स्पीकर सर डिमांड सपोर्ट करपाक आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक उबो रावला डिमांड नंबर 64 एग्रीकल्चर आमचे ऑनरेबल एग्रीकल्चर मिनिस्टर बाब रवी नायक आनी खुबशे ह्या डिपार्टमेंटान सुदारणा हाडल्या आमी पळयता की एग्रीकल्चरा अंडर हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट येता आनी तेजे चेअरमॅन बाब पेमेंट शेड आमी पळयता गोंयभर जवळ जवळ 1200 भाजीची दुकानां आमी पळयता गाडे गोंयभर आनी हेजेर आमकां सस्त दरान भाजी मेळटा आनी भाजी आयज आमी पळयता की सरकारान ही भाजी लागवड करपा खातीर खुबशे प्रोत्साहन दिल्ले कडेन आहा त्या खातीर लोक आयज खुबशे भाजी लावपाक लागले आनी आमचे गोंयचे भेंडे जावं बाकीची भाजी ही सुद्दां आयज दुसऱ्या स्टेटीन वचपाक लागल्या आनी आमी पळयता की ह्या खातीर हेक्टराक 80,000सून 1 लाख दिवपाचें सरकारान केला देशा भायर न्हू गोंयच्या भायर सो त्या खातीर खुबसो तांकां आनी सपोर्ट दिले जाल्यार लोक जे शेतांची पडीक दवरल्या त्या सुद्दां ते भाजी लावपाक सुरवात करतले आमी पळयता की आमच्या प्रत्येक पंचायतीक ग्रास कटींग करपाक खुबशे त्रास आसता सरकारान एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान प्रत्येक पंचायतीक ABCD ए पंचायतीक एक 5 मशिनां दुसरे पंचायतीक 3-2 अशें करून जर ग्रास कटींग मशीन दिल्यार खुबशें हें काम जे प्रत्येक रोड सायडीची झाडां वाडटा ती कटींग करपाक हांकां खुबसो बरें जातलें कांय पंचायती गरीब आसता दुसरें आमी स्पिकर सर पळयता डिमांड 69 हँडीक्राफ्ट एंड टॅक्सटायल ह्या डिपार्टमेंटाच्या अंडर खुबशी बरी कामां जाल्या आज ह्या दिसांनी आमचो एक हांव गोवोरमेंटाक कॉंग्रेच्युलेशन करता की आमचो एक आर्टिस्ट सागर मुळे ही वॉज रिसेंटली शोकेस दीस एट युनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज एक्झिबिशन ते एक सरकारान एक बरें पावल केलें त्या खातीर सरकारचें अभिनंदन
दुसरें आमी स्पिकर सर पळयता खूब वर्सां पासून गोंयान गणपतीच्यो चित्रशाळा पळोवपाक मेळटाल्यो आनी गणपतीची चित्रशाळा ह्यो ते स्वता माती ती आपल्या पांयांनी हातींनी अशी मळोवन ती करताली. ह्या खातीर हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंटान आमचे प्रवीण आल्लेकर यांच्यांनी आनी आमचे रवी नायक बाब मिनिस्टरान ह्या खातीर खूब सपोर्ट केला. जे पयलीं 100 रुपया मेळटाले पर आयडला फाटल्यान ते आयज 200 रुपया केल्ले कडेन आसा. तरी सुद्दां हे खूब कमी आसा, आनीकूय तांकां वाडोवपाक दिवपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे ही माती जी मळपाक जी मशिनां सुद्दां आयज सरकारान कॉर्पोरेशना मार्फत उपलब्ध करून दिल्या. जवळ जवळ 79 मशीन ही गोंयभर लोकांक दिल्या. त्या खातीर हांव अभिनंदन करता कॉर्पोरेशनाचें आनी मिनिस्टराचेंच. त्याच प्रमाणे आमी स्पिकर सर पळयता गोंयांत खुबश्यो POP ह्यो मुर्त्यो येवपाक लागल्या आनी हेजेर खंय तरी आमी कंट्रोल हाडपाची गरज आसा. कारण ह्यो मुर्त्यो जेन्ना येता तेन्ना त्यो आमचे जे खरे गोंयचे आर्टिस्ट आसता तांकां खंय तरी तांकां ते डॅमेज करता, तेंच्या पोटाचेर पांय दवरपाचो प्रयत्न जाता. आनी ह्यो जेन्ना गणपती आमी जेन्ना विसर्जन करता तेन्ना ह्यो गणपती तश्योच उरता, तेजे ती डिस्ट्रॉय जायना. आमची जी चिकट माती आहा ती रोखडी ती डिस्ट्रॉय जाता आनी खंय तरी हे नाले बिले आसा ते पोल्युटेड जावपाक लागल्या. ह्या खातीरच सुद्दां एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान हेजेर नजर दवरपाची गरज आसा. स्पिकर सर आमी पळयता डिमांड नंबर 70 सिवील सप्लाय. आयज सिवील सप्लायन ऑनलायन सगळें केलां, इन्क्लुजन डेलिटेशन नांवां, आनी हें सारकें जायना. लोकांक त्या खातीर खूब त्रास जावपाक लागल्या. ह्या खातीर तुमी लोकांक हे जर ऑनलायन जर चलतलें जाल्यार तुमी थंय लोकांक ते जर बरी सेवा दिवपा खातीर प्रयत्न करपाक जाय आनी लोकांक ज्यो फावटी पडटा ह्या खातीर ते कमी जावपाक जाय. तशेंच आमी पळयता जे लोकांक आपली फॅमिली वाडल्या कारणान रेशन कार्डां नवीन करपा जाय, सेपरेट करपा जाय, अशी रेशन कार्डां सद्या बंद आसा. ह्या खातीर खूब म्हाका दिसता 2-3 वर्सां जालीं लोक आमदारा कडेन येता आनी आमी जेन्ना चवकशी करतात ती आजून पासून सुरू करूं ना सांगता. ते तुमी बेगींतल्या बेगीन सुरू करपाची गरज आसा. तशेंच आमी पळयता चडशा गोंयच्या लोकांनी अबाव 5 लाख इन्कम आहा तेंच्यांनी आपली रेशन कार्ड सरेंडर केल्ली आनी तेन्ना सरकारान सांगलेलें की ग्रीन रेशन कार्ड दिता म्हणून. आजून पासून एक ग्रीन रेशन कार्ड दिवना, कारण तेजो एक रेशन कार्ड आसल्यार एक खंय तरी एक तेजो एक डॉक्युमेंट व्हॅल्यू असो म्हूण तो रेशन कार्ड एक गरजेचो आसता. हो ग्रीन कार्ड दिवपाची खूब गरज आसा. दुसरें आमी पळयता स्पिकर सर खुबशे फेर प्रायस शॉपांनी जे जाणटे लोक आसता तेंची ती फिंगर तेंची ती लागना मशिनांक आनी तांकां ते फेर प्रायसवाले तांकां ते तेंचे रायस बी दिवपाक तांकां डिनाय करता. कारण अशा जाणट्या लोकांक ती बोटां लागना तेंची आनी ते लोक खुबशे मागीर आमदारा कडेन येता की आमकां तांदूळ दिवना, आमकां तो सोसायटीवालो त्रास करता म्हणून. अशा लोकांक तुमी जर फिंगर लागना जाल्यार तांकां सुद्दां तुमी रेशन दिवपा खातीर प्रयत्न करपा जाय आनी हे तुमी मिनिस्टर करतले अशें समजता आनी थँक्यू म्हणटा. माननीय आमदार संकल्प आमोणकर. टायम वाडयतलो. स्टार्ट. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion listed for today. Speaker sir, speaking on demand number 69. Speaker sir, हांव मुद्दाम हांगा आमच्या सिनियर मोस्ट मिनिस्टर आमचे बाप रवी नायकाक मुद्दाम सांगपाक सोदता हांव आनी हे मातशें तेंच्या डायरेक्टरान नोंद करचें कित्याक आयज आमच्या मुर्मो गोवा कॉन्स्टिट्युन्सीन खुबशे आमचे सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा आनी महिला मंडळ्स आसा. म्हळ्यार इतली थंयसर सेल्फ हेल्प ग्रूप जाल्लेले आसा आनी महिला मंडळ जाल्ले, बट आयज खंय तरी आमच्या ह्या डिपार्टमेंटा कडसून जे तांकां पयलीं जे सेल्फ हेल्प ग्रुपाक महिला मंडळ आसा जी ट्रेनींग मेळटाली फ्रॉम हँडिक्राफ्ट डिपार्टमेंटा कडसून, आयज ती खंय तरी म्हाका दिसता ती फाटीं पडलेली आसा. आयज म्हाका दिसता ही ट्रेनींग परत एकदां सुरू जावपाची गरज आसा. स्पेशली जे आमचे हँडिक्राफ्टाचे पयलींचे कोर्स आसलेले पळय टेलरींग एंड एम्ब्रॉयडरी, कॉयर विवींग एंड स्पिनींग, हँडलूम विवींग, अशे खुबशे पॉटरी, क्राफ्ट, बांबू आनी हे म्हाका दिसता खंय तरी गेल्या फावटी हांवें मी रिक्वेस्ट करून आमकां थोडे सेल्फ हेल्प ग्रुपांक हेजो बेनिफीट मेळ्ळो. सो हांव मागता की हे रेग्युलर जे कोर्सीस आसा पळय हे स्पेशली हे महिलांक लागून हे थंयसर जावचे आनी स्पेशली म्हाज्या मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन हांव मागता डायरेक्टराचेर
कितें लक्ष घालचें आनी आमचे मंत्री बाबान तांकां खंय तरी इन्स्ट्रक्शन दिवचें. आय ऑल्सो रिक्वेस्ट The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 1 hour. Those in favor of the motion may say ayes, and those against may say noes. Ayes have it, ayes have it. The motion is adopted. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. स्पीकर सर, तशेंच मागता ऑनरेबल मंत्र्या कडेन कितें जी ही सेल्फ हेल्प ग्रुप आसा आनी जे आमचे महिला मंडळ आसा तांकां ट्रेनींग प्रोवायड करपाक लागून आमच्या हँडीक्राफ्ट डिपार्टमेंटा कडसून हे सगळ्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाक ही ट्रेनींग मेळची. कित्याक जी तांकां ट्रेनींग मेळ्ळ्या उपरांत ही जी बायल मनीस आसा तांकां एम्पावर जावपाक लागून आनी सेल्फ रिलायंट जावपाक लागून खंय तरी तांकां मदत जातली. स्पीकर सर, त्याच प्रमाणे जेंच्यांनी ऑलरेडी ही ट्रेनींग घेतलेली आसा बट ती स्वता आपूण कितें तरी वेव्हार करपाक सोदता, वेवसाय करपाक सोदता, तेज्या लागून जे तांकां मशिनां घेवपाक प्रक्रूर करची पडटा, इक्विपमेंट्स घेवपाक जी मॉडर्न मशिनरीज आसा फॉर कॅरिंग आउट फॉर हँडीक्राफ्ट वर्क, हेज्या लागून गव्हर्मेंटान ह्या मिनिस्ट्रीच्या अंडरसून तांकां कितें तरी सबसिडी दिवपाचो हो प्रयत्न करपाची गरज आसा. कित्याक ती आयज एक सेल्फ हेल्प ग्रुप महिला मंडळ एकी कडेन येता, सो हेंकां हो बेनिफीट दिवपाची गरज आसा. आमी कितलीशी सबसिडी दिता बाकीच्या ताका लागून, बट हे महिला लागून, हे बायलांक लागून, सेल्फ हेल्प ग्रुपाक लागून हे म्हत्वाची आसा. कित्याक ते सगळो एक ग्रूप मेळून तो आपलो वेवसाय फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करता. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 70 सिवील सप्लाय. स्पीकर सर, सगळ्यांक पयलीं म्हणटा तो हांव कॉंग्रेच्युलेट करपाक सोदता आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीजीक. कित्याक जे हिसपान जी आमची स्कीम आसलेली प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना, जी स्कीम आसलेली ती परत अनावन्स केल्लेली आसा ही फुडली 5 वर्सां पर्यंत. म्हळ्यार जो डिस्ट्रिब्युशन ऑफ फ्री ऑफ कॉस्ट फूड ग्रेन टू द बेनिफिशरी कवर्ड अंडर नॅशनल फूड सेक्युरिटी एक्ट 2013 फॉर अ पिरियड ऑफ 5 years फ्रॉम 1st January 2024 to 31st December 2028. The Anna Yojana and priority household card holder are beneficiary of the scheme. ही स्कीम 5 वर्सां ह्या लोकांक हेजो बेनिफीट मेळ्ळो, तेज्या लागून परत एकदां हांव कॉंग्रेच्युलेट करता आमच्या सेंट्रल गव्हर्मेंटाचेर. स्पीकर सर, त्याच प्रमाणे एक डिमांड करपाक सोदता आनी आमच्या मंत्र्याक रिक्वेस्ट करपाक सोदता की जी APL कार्ड होल्डर आसा अबाव पॉवर्टी लायन, जी कार्ड होल्डर आसा तांकां आयज आमी खंय तरी जो कोटा तेंचो आसा जे आमी तांकां तांदूळ दिता, तांकां गंव दिता, ते तांदूळ आमकां तांकां 10 kg दिता. तेंचो डिमांड आसा, तेंचो रिक्वेस्ट आसा खंय तरी गव्हर्मेंटान आमकां एक 15 kg करचे आनी जे गंव जे तांकां 5 किलो मेळटा ते 8 किलो करचे म्हणून हो रिक्वेस्ट आमच्या APL कार्डाचो होल्डरांचो आसा, मागता. आनी म्हाका दिसता आमचो मंत्री हेजेर लक्ष घालून हे बेगीनच्या बेगीन तांकां ही बेनिफीट दितलो. स्पीकर सर, हांव मंत्र्या कडेन मुद्दाम उगडास करपाक सोदता. हो डिमांड हांवें गेल्या फावटी सुद्दां हे सेशन डिमांडा भितर मांडलेलो, बट तेजेर आजून पर्यंत खंयचरूच एक्शन जाल्लेली ना. हांव मागता कितें हे जे आमचे सोसायटीवाले आसा फेर प्रायस शॉपवाले, आयज आमी पळयता कित्याक आमचे आख्खे गोंयान खुबशे आसा, खुबशे बंद जावपाक गेलेले आसा, बट जे एक्जिस्टींग आसा पळय तांकां आयज खंय तरी आमकां मदत करपाची गरज आसा. कित्याक आयज जे हिसपान सगळे चेंजीस जाल्लेले आसा, जे हिसपान आमचो गव्हर्मेंट तांकां जे मार्जीन मनी, जे मार्जीन या कमिशन म्हणून आमी तांकां ₹2.5 दिता पर kgचे, ते खंय तरी वाडोवपाची गरज आसा. तांकां अशें दिसता की बाबा सगळ्यांचे वाड जाल्लेले आसा आनी आमची ही जी वाड जाली ती 2018 जाल्लेली, आयज आमी 2024 आसा. सो खंय तरी तांकां दिसता ही ₹5 व्हरची म्हणून. सो हांव मागता आमच्या मंत्र्या कडेन कितें तेंचो हो जो सोसायटीचो जो मार्जीन कमिशन आसा पळय ते थंयसर ₹2.5 एक ₹5 तेंचो वाडोवन दिवपाचो. कित्याक लागून जे ते आयज सोसायटी चलयता तेंची आयज जे कॉस्ट वाडलेलो आसा, जे ट्रान्सपोर्टेशन कॉस्ट जावं, लेबर कॉस्ट जावं, मागीर तेंचे रेंट, प्रिमायसीसाचे रेंट जावं, मागीर जे इंटरनेटाचे एक्सपेंडिचर जावं, बाकीचे खूब भशेनचे अशे एक्सपेंडिचर आसा आनी ते खंय तरी तांकां फिजिबल जावपाक लागना. सो हेजे लागून मागता कितें हे ₹5 तेंचे करचे म्हणून मंत्र्या कडेन. त्याच प्रमाणे जे फेर सोसायटीवाले आसा ते तांकां सगळे 10 पैसे पर kg हे सगळे ओनर आसा पळय ते मंथली पे करता फॉर कित्याक लागून ते POS मशीन आसा ते. हे POS मशीन जे दिल्लेले आसा गेली 6 वर्सां जाली,
10 पैसे पर केजी रुपया हे सगळे सोसायटीचे ओनर आसा ते पे करता. आतां 6 वर्सां ऑलरेडी जाल्लेली आसा. आतां खंय तरी म्हाका दिसता ते बंद करपाची गरज आसा, कित्याक 10 पैसे आसा ते एवरी केजीचेर वचोन तांकां तेजेर सुद्दां खंय तरी लुकसाण जाता. हेजेरूय मातशें लक्ष घालपाची गरज आसा. आनी हेच प्रमाणे जी सोसायटी आसा म्हाका दिसता ह्यो वाडोवपाची गरज आसा. म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन मुर्मागुवान तरी आमकां खूब कमी पडपाक लागलेले आसा, कित्याक थंयसर आमचे चडांत चड बारीक लोक आसा. आनी म्हाका दिसता आनी 1-2-3 आमचे कित्याक ऑलरेडी प्रोपोजल आसा, तुमी मातसो तो कन्सिडर करचे. स्पिकर सर, परत उलयतना त्या डिमांडाचेर मुद्दाम हांव सांगता, खूब जाण उलयले हांगा. देर इज शॉर्टेज ऑफ स्टाफ सच एज LDC एंड पियून एट सिवील सप्लाय ऑफिस इन मुर्मागुवा वीच मे बी फिल्ड एट द अर्लिएस्ट. कित्याक आयज जे सिवील सप्लायन्सान चडांत चड लोकांची येवप जाता. मॅक्सिमम बारीक मनशाक हे सिवील सप्लायचे ऑफिस लागता. आनी थंय जेन्ना ते वयता जाल्यार थंयसर कोणूच तुमचो स्टाफ ना. आमच्या मुर्मागुवाचे उलयता. LDC ना, पियून ना. आनी चडांत चड लोक थंय आसता ते रेशन कार्डाचे आपले इश्यूज घेवन येता. आयज रेशन कार्डाचे तुमकां खबर आसा सगळ्यांक त्रास जाल्लो आसा. आयज रेशन कार्डाक आयज रिन्यू करपाक आयज फॅमिली वाडला, तेंचे खंय तरी बायफिकेशन करपाकूय टायम लागता. मुद्दाम सांगपाक सोदता, गेल्या फावटी आमी तो डिमांड करून मागीर आमी एप्रेंटिसशिपाच्या अंडर 1-2 स्टाफ घेतलेलो आनी ते 2 स्टाफ घेवन 1 वर्स जालें. आतां तेंचो तो एग्रिमेंटूय काबार जाल्लो आसा एप्रेंटिसशिपाच्या अंडर. आयज जर तांकां रिन्यू करना जाल्यार तुमचें टोटल ऑफिस आसा ते मुर्मागुवाचे सिवील सप्लायचे कॉलेप्स जातले. एटलिस्ट टायम बीन तांकां परत कॉन्ट्रॅक्टाचेर घेया दोनूय स्टाफाक, कित्याक ऑलरेडी ती थंयसर ते एक्सपिरियन्स जाल्लेली आसा. ती एप्रेंटिसशिपाची तेंचे हे 4 ऑगस्टाचे म्हाका दिसता 2 तारखेक लास्ट डेट आसा दिसता. सो तांकां तरी खंय तरी तांकां परत कॉन्ट्रॅक्ट बेसीचेर नाजाल्यार टेम्पररी सद्या टायम बीन तरी 6 म्हयन्यांक 1 वर्साक लागून परत तांकां घ्या, नाजाल्यार थंयसर स्टाफूच कोण आसपाना आनी सगळे आमच्या मुरगांवच्या लोकांक त्रास जातले. स्पिकर सर, स्पिकींग ऑन डिमांड नंबर 64 एग्रीकल्चर, मुद्दाम हांव सगळ्यांक पयलीं कॉंग्रेच्युलेट करपाक सोदता आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक, तशेंच डॉक्टर प्रमोद सावंताक, तशेंच आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर एग्रीकल्चर श्री रवी नायकाक, जे आमचो पयलींसून एक जो पेंडींग इश्यू आसलो आनी आतां तो फुलफील जाल्लो आसा. द लॉंग पेंडींग डिमांड ऑफ द फार्मर्स ऑफ मुर्मुगांव तालुका बाय सेटिंग अप झोनल एग्रीकल्चर ऑफिस फॉर मुर्मुगांव तालुका इन कोर्तालीम. आमचे जो कलीग आसा बाब हातून वाजा तेज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन घेतला आनी खरोच तेजो खूब आमचे फार्मर जे आसा मुर्मुगांव तालुकाचो हेजो बेनिफीट घेता. स्पिकर सर, तसोच हांव आमच्या मिनिस्टराक थँक्स करपाक सोदता, कित्याक जी तो आमकां फ्रूट बेरिंग ट्री सॅम्पलिंग दिता, ती झाडां दिता तूं आमकां, तेचो खरोच म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन तरी चडांत चड फायदो जाता. कित्याक म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सी एग्रीकल्चर म्हणटा ते नात, फार्मींग ना, एग्रीकल्चर लँड ना, कांयच ना. ही जी झाडां तुमी प्रोवायड करता आमकां पळय, हेजी लोकांक हेज्या बाबतींत खुबशी मदत जाता. स्पिकर सर, मुद्दम हांव आमच्या मंत्र्याक सांगपाक सोदता, लास्ट टायमूय हांवें असेंब्लीन हें मांडलेलें, कित्याक आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन फार्मींग ना, थंयचो एग्रीकल्चर ना, कांयच ना. ते सगळे दोंगर ते आमचे पळयला तुमी, थंय जागोच ना. सो हांवें तुमकां लास्ट टायमूय डिमांड केलेलें किचन फार्मींग आमी थंय करुया म्हणून, कित्याक खुबशे लोकांक थंयसर इंट्रस्टेड आसा किचन फार्मिंगाक लागून. आनी हांवें तेन्ना डिमांड केलें. सो हांव मागता ते किचन फार्मींग करपाक लागून तुमच्या डिपार्टमेंटाक सांग, डायरेक्टराक सांग, थंय मुद्दाम यो आनी किचन फार्मींग करपाक लागून तांकां ट्रेनींग दिवचें आनी तांकां टॅक्निकल गायडन्स, जे तांकां टॅक्निकल गायडन्स लागतले पळय ते दिवचे. कित्याक आमचे थंयसर खूब लोकांक इंट्रस्ट आसा हे आमचे किचन गार्डनिंग करपाक लागून. आनी तुमचो जर सपोर्ट मेळ्ळो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडसून, डायरेक्टरा कडसून, आनी म्हाका दिसता आमचो मंत्री बाब तुमकां इंस्ट्रक्शन दितलो, म्हाका दिसता हेज्या व्हडली बेनिफीट म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन जातलें. आमच्या लोकांक, बारीक लोकांक थंयसर हेजो बेनिफीट मेळटलो. स्पिकर सर, लास्ट उलयतना हांव मुद्दाम सांगपाक सोदता आमच्या मंत्र्यान आनी तशेंच आमचो हॉर्टिकल्चरचो चॅरमॅन म्हाजो कलीग बाब प्रेमीन शेट, कित्याक आयज हॉर्टिकल्चराक लागून खूब जाण आयज गोंयान आपलें पोट भरता. आयज खुबशे लोकांक हेजो बेनिफीट मेळपाक लागलो. तसोच आख्ख्या जनतेक बेनिफीट मेळटा, कित्याक सबसिडायड रेटीचेर आयज व्हेजिटेबल मेळटा. तशेंच आयज आख्ख्या गोंयभर आमी जी आउटलेट्स पळयता आनी हेजे भितर कितलीशी फॅमिली हेजेर आपलो पोट भरता. आयज मुद्दाम हांव सांगपाक सोदता आमच्या चॅरमॅनाक तशेंच मंत्र्याक, ही खंय तरी म्हाका दिसता आनी वाडोवपाची गरज आसा. स्पेशली म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन जी हॉर्टिकल्चराची आउटलेट आसा ती खूब कमी आसा. आमच्या लोकांक थंयसर खूब त्रास जावपाक लागलेलो आसा. म्हाका मागता चॅरमॅना कडेन, हांवें थोडीशी एप्लिकेशनां तुमचे कडेन दिल्लेली आसा आनी जी आसा ती मातशी बेगीनच्या बेगीन प्रोसेस करून म्हाका दिसता आमकां तांकां खंय तरी आउटलेट दिवंक जाय आनी थोडी वाडोवन घेवया आमी, कित्याक ताचो बेनिफीट आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांक मेळचें हें सांगून हांव म्हाजें हांगा डिमांड आसा ते मांडलेले आसा. हांव मागता आमचे मंत्र्यान हेजेर लक्ष घालून हें बेगीनच्या बेगीन करूंक, कित्याक आमचो केपेबल मिनिस्टर आसा आनी सारको सिनियर मोस्ट मिनिस्टर आसला. थँक्यू सर. प्रतिपक्ष नेता
Yuri. Speaker sir, I rise to speak on the cut motions and oppose the demands. मातशें म्हाका एक ना मातशें एक कोडे वचपा जाय म्हाका देख. Speaker sir, Goa was once an agrarian region. And Speaker sir, bina potyatri हांव reply. Most of the people जे आसले they depended on agricultural produce. Anik जावं paddy, cashew, other fruits and vegetable. The people depending on it. आता over the years हे change जाला कित्याक जायते लोकांक salaried jobs मेळ्ळे. पूण Speaker sir, आज जरी तर आमी चोयल्यार we have failed to provide jobs to our youth. Anik हुंय ना हुंय the government must ensure that this jobless youth turns their focus towards agriculture. आता budgetary provision जरी तर agriculture sectoran चोयल्यार it is 259 crores as against 277 crores in the last financial year. There is a reduction in the budgetary provision, and म्हाका दिसता हे जे वाडपाक जाय आशिल्लें, especially the agriculture department, there is a reduction. Last year being the International Year of Millets, and तो काल लाडू पड मुखेलमंत्र्यांक सांगतालो लाडू मु मिलेट्सा लाडू धाडले. Because sir, this government has provide केलें की तेमी सांगलोलें free seeds of नाचणे हें दितलें म्हणून. Also one-time assistance of 20,000 per hectare शेतकारांक to increase their target area under production by 50 hectares. So हे particular पड scheme आहली. हेजें कितें जालें Speaker sir, what happened is it disappeared after the International Year of Millets. आतां गोंयांत जायते medicinal plants आहाय. Some जायत वर्सां होणे Speaker sir, this medicinal plants पडाल्ले, they were basically financial assistance दिलो तेंकां, जें Goa State Medicinal Plant Board म्हणून आसतालो. आनीक आख्खे देशांत आयुषा थ्रू they get benefit, they are getting benefit हे रोवपाक. पूण आज चोयल्यार Speaker sir, 10% of the 900 major medicinal plants in the country are under a threatened category. गोंयकारूय जायते दोतोर आसता आमगे झाडापाळ्याची वखदां दिताय ते म्हाका दिसता हे पयलीं जे आमगेली जी परंपरा आहा, ही संस्कृती आहा, ही राखपाक म्हाका दिसता तुवें प्रयत्न करपाक जाय. स्पीकिंग ऑन कॅज्यू Speaker sir, तुम्ही एक कॅज्यू क्लस्टर मु प्रपोज केला इन द बजेट. आनीक नॅशनल हॉर्टिकल्चर बोर्डांतल्यान जे 3 कंपोनंट आसताय, एक पोस्ट हार्वेस्ट मॅनेजमेंट, दुसरें व्हॅल्यू एडिशन आनी तिसरें लॉजिस्टिक्स मार्केटिंग आनी ब्रँडिंग हें करपाक. पूण चोयल्यार हे मंत्री नोंदरे हाडपाक सोदता की 50% ड्रॉप जाला प्रोडक्शन. जे एन्युअल रॉ कॅज्यू प्रोडक्शन आसलें ते 25,800 टन जे जातालें, 20 गोंयांत प्रोसेसिंग युनिट्स आर इन ऑपरेशन. आनी गोवाज कॅज्यू प्रोडक्शन आज इज लोवर्ड, इट इज 455 kg पर हेक्टर. देशांत जरी तो नॅशनल एवरेज चोयल्यार इट इज 760 kg पर हेक्टर. And Goa today is at 7th position when it comes to kaju production nationwide. Kaju सगळे दुसरे जाग्याचो येता, but there is a reason for it. This drop जो पड जाता हे शेतकारांक मार बसता Speaker sir. And I believe that if तुवें जरी तर into intervene जालें ना जाल्यार Speaker sir हे kaju production, then I think there will be a drop even more. Goa College of Agriculture, you have promoted. I congratulate you. 10 crore फक्त प्रोविजन दिला म्हण. हे 10 crore Speaker sir कितें जाता म्हाका खबर ना. But anyways, I hope that this building हे डिले जावपा शिरीपणा. जे गोवा स्टेट म्युजियमा बराबर हांकां तारीख पे तारीख दिता, हें बेगीन तुवें करूंक जाय. This is the need of the hour, and I congratulate you for taking this initiative. Speaker sir, speaking on ponds and tanks, I believe that तुमगे जे assistance आहा, जे cost restriction आहा of 70,000 per hectare command area of pondan, आनीक farmers आनी self help group जे desilting करपाक जाय and revitalization of pond, हे म्हाका दिसता तुवें तें केलां. But हुंय ना हुंय you must also give stress on rain water harvesting. हें जावपाक जाय. This is very important and conservation. कित्याक
in the long summer, this year it makes it very much important amka to conserve water. And the Western Ghat Development mo tugelo ek program ha, where 5 talukas, Sattari, Darbandora, Sange, Kepe and Kankon, they are taken. And ye fragile land protect korpak. And tumi tenga you distribute trees, shrubs and medicinal plots. This is a good scheme. But does the government monitor? Ye also my to get officer also check kota ye hore what is really happening? Is it really planted? कित जाते तुम्ही म्हाका आमकां उत्तर दिवपाक जाय. गोवा हे एक अमृत काळ एग्रीकल्चर पॉलिसी मोतूय 2024 हे सांगलां आनी म्हाका दिसता हे ड्राफ्टींग कमिटीन हे ड्राफ्ट सेंड इट टू द गव्हर्मेंट. हांगा तुवें आपयल ना, आयज आमदार आपयला, हांगा तुवें आपयल ना, इन्विटेशन कांय धाडना. बट एनीवे स्पीकर सर, आमी ऑब्जेक्शन सबमीट केलां हे पॉलिसीक जेन्ना ड्राफ्ट करताले. स्पीकर सर, म्हाका दिसता हे पॉलिसी इम्प्लिमेंटेशन बेगीन जावपाक जाय. सद्या जे एग्रीकल्चरिस्ट आर फेसिंग प्रॉब्लम्स, हे प्रॉब्लम खूंय जाता इंटिग्रेटेड फार्मिंगांत. दुसरें खजान लँड आहा ते आमचे प्रोटेक्ट करपाक, फर्टिलायझर जे पळय आहा, न्यूट्रियंट, पेस्टिसायड आनी पेस्ट मॅनेजमेंट, एग्रो टुरिजम, नॅचरल फार्मिंग आनी ऑर्गेनीक फार्मिंग, दीस शूड बी पार्ट, आनी एग्रीकल्चरल एक्सपोर्ट. आनी लास्ट म्हणटा स्टोरेज आनी वेअरहाऊस हे सांबाळपाक, दीस शूड बी पार्ट ऑफ युअर पॉलिसी. I feel that this is something that on Mantrin चोवपाक जाय. आतां स्पीकर सर, कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग आनी प्रमोशन ऑफ कॉन्ट्रॅक्ट फार्मर्स क्लब, मेन प्रॉब्लम इज दॅट शेतकार सगळे भाव हेंगे ओनरशीप प्रॉब्लम. आनी ओनरशीप प्रॉब्लमांत खूंय ना खूंय बिकॉज पेपर सारको नाय म्हणून आय बिलीव युअर डिपार्टमेंट, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान मेळोन कितको हे प्रॉब्लम ओनर्स ऑर टेनंट्स हे डॉक्युमेंट तयार करून हे तुमी ह्या शेतकारांक म्हाका दिसता तुमी हेल्प करपाक जाय. आतां स्पीकर सर, तुगेली एक सेंट्रल कोस्टल एग्रीकल्चरल रिसर्च इन्स्टिट्यूट आहा ओल्ड गोवांत, कृषी विज्ञान केंद्र, आनी हेमी हे ड्रोन भोंवडायल्ले, ड्रोन भोंवडायल्ले स्पीकर सर ओल्ड गोवा. आनी जेन्ना हे भोंवडायल्ले जे एडवान्स टॅक्नॉलॉजी, बिकॉज इफ यू लूक टुडे स्पीकर सर, सगळे आख्खे जावं इज्रायल आनी सगळे देशांत हे दीस ड्रोन टॅक्नॉलॉजी इज द फ्युचर. आतां कित्याक स्पीकर हे मॉडर्न टेक्निक्स पळय हाय, दीस कॅन रिड्यूस जे हार्डवर्क दॅट इज रिक्वायर्ड, एनहान्स द प्रोडक्टिविटी, एस्टिमेटेड क्रॉप यील्ड पळय आहा तो वाडपाक शकता, सॉयल हेल्थ पळय आहा हेंय मॅनेज करपाक शकता, जे पेस्ट आनी डिजिजीस जे दुयेंस जाताय तेंय तेजेर कोटा, आनी यू कॅन ऑल्सो डिटेक्ट न्यूट्रियंट डेफिशियन्सीज. स्पीकर सर, ये टेक्नॉलॉजीज म्हाका दिसता आमगे इट हॅज टू बी इंट्रोड्यूस्ड. आय विल कम लिटल लेटर ऑन इट. कित्याक स्पीकर सर, कित्याक एफिशियन्सी वाडटा, कॉस्ट इफेक्टीव, रिड्युसीस द स्प्रेइंग कॉस्ट, जे कन्जर्वेशन ऑफ फर्टिलायझर आसपाक जाय आनी पेस्टिसायड थ्रू एटमायझेशन. सो जाय तितलें तें सार मारपाचें, सार चड मान फायद ना. स्पीकर सर, हे उदकाचोय प्रॉब्लम हेजेर कंट्रोल जाता, जे स्प्रेइंग जाता सिस्टमॅटीक जाता, सर लायनीन दोयता. स्पीकर सर, जे हेझडस केमिकल आहाय तेय म्हाका दिसता जो रिस्क जाय, देर आर लॉट ऑफ रिस्क असोसिएटेड विथ केमिकल्स, विथ कॅन्सर एंड थिंग्स विथ फार्मर कॅन ऑल्सो बी सेव्ड. आतां स्पीकर सर, जे आमगेले म्हाका दिसता मुखेलमंत्री हिंगा ना, बट जे कॅज्यू फार्मर्साचे दे आर सफरींग अ सिग्निफिकंट लॉस. आनी इलेक्शन आहोणे दक्षिण गोंयांत सगळे एक कोडे बाळ्ळी गांवांत एक मिटींग गेलेली आनी अश्युरन्स दिल्ले की कन्सिडर करतले म्हणून प्रायस. स्पीकर सर, सद्या तांकां 175 रुपीज सपोर्ट प्रायस जायो. आज तुमी 150 रुपया कितें दिताय दीस स्पीकर सर, हे पावनाय 125 150 दिताय. स्पीकर सर, म्हाका दिसता हे शेतकार भाव आमगेले फ्रॉम जेन्ना ते 50% लॉस जाला, दे हॅव टू मूव फ्रॉम पिलर टू पोस्ट. आनी हूंय ना हूंय आय फील दॅट दी ऑनरेबल मिनिस्टर हॅज टू मेक सुविधा ही प्रायजाचे तांकां दिवपाक जाय. स्पीकर सर, नाल्लाचे उलयतना जे यील्ड नाल्ल जाताले ते उण जालेले आहाय, कित्याक जेन्ना क्लायमेट चेंज जाता, गरमी वाडटा, पावस पडटा, हेजेर म्हाका दिसता जे नये रोग जाताय, वेगवेगळे रोग जाताय. स्पीकर सर, टेम्परेचर आनी ह्युमिडिटी लागून दीस हॅज क्रिएटेड अ ग्रावंड ऑफ मायट्स. आतां दीस डिजीज स्पीकर सर, जे कोकोनट नाल्ला सायज आहा तो धाकलो जाता आनी क्वॉन्टिटी हूंय ना हूंय उणी जाता. आय बिलीव दॅट यू नीड टू टेक करेक्टीव मेजर्स. दीस इज इमिजिएट अँड कॉम्प्रिहेन्सीव एक्शन जावपाक जाय.
सारकें एक्शन जावपाक जाय. आतां विथ कोकोनट प्लकिंग विथ रिगार्ड्स टू जे पाडकार आमगे आहाय ते आतां मेळ्ळें साहेबागे जायत बाट आसतलीं ते तुकाय मेळना आसतलें सारकें ते पाडपाक पयलीं मेळटालें ते भाशेन. आतां गव्हर्मेंट हॅज टू फोकस ऑन ऑल्टरनेटिव्स जे टू ट्रेन द यूथ in manned as well as unmanned devices. You can use your e-car and thank pode hai te sagle tuko hai thank use kuru jai speaker sir. And that's because sir, speaking on mechanized farming, je a mechanized transplantation je jata goyan, it is definitely it is happening on a smaller scale, but it is a welcome move. And you need a lot of subsidies to attract farmers to these transplanters. जे डिपार्टमेंट जे ट्रॅक्टर दिताय रेंटल बेसिसार म्हाका दिसता हें मॅकनायज्ड फार्मींग जें पळय हा हें एक्सपांड जावपाक जाय आख्खें गोंयभर. म्हाका दिसता सिन्स इट इज कॉस्ट इफेक्टीव आज लेबर कांय मेळना, सो दिस इज समथींग दॅट यू नीड टू डू. जो आमचो मंत्री आहा इज वन ऑफ द मोस्ट सिनियर, ही इज रायट फ्रॉम आमचे ओपिनियन पोला पासून तो झगडलो आमगेलो मंत्री. आनी त्या वेळार मेन इंडस्ट्री आसली एग्रीकल्चर, मायनींग एंड टुरिजम मागीर येयलें. सो दीस म्हाका दिसता यू नीड टू थिंक जें तुगेलें एक्सपिरियन्स आहा तुवें मुखेलमंत्री बाराबर मेळन, यू हॅव टू सपोर्ट दीस सेक्टर विथ ऑल द प्रायोरिटीज. बिकॉज सर जें एग्रीकल्चर जावं दुसरें एनिमल हजबंड्री, यू ऑल बोथ कॅन बी अ प्रोडक्टीव एंड एन इफेक्टीव ड्रायव्हर ऑफ आर इकॉनॉमी. पूण हूंय ना हूंय म्हाका दिसता यू हॅव टू लूक एट एग्रीकल्चर एज अ बिजनस एक्टिविटी. तेन्ना ते म्हाका दिसता हें स्वप्न पुरो जातलें. बिकॉज सर हांव कित्याक सांगता, कित्याक गोवा ऑल्सो हॅज टुरिजम एंड दी हॉस्पिटॅलिटी इंडस्ट्री. यू हॅव टू लूक एट दीस एग्रीकल्चरल इंडस्ट्री विथ अ लॉट ऑफ फोकस. आतांच बिकॉज सर आमचें करंट मायंडसेट पळया विथ रिगार्ड्स टू एग्रीकल्चर, आमी सगळ्यान एक्सेप्ट केलां की ना एग्रीकल्चर हें वील डाय अ स्लो डेथ इन गोवा. वी आर ट्रायंग टू पास अ सेफ पॅसेज फॉर इट्स डेथ. नाजाल्यार ती लँड कन्वर्जनान बी कित्याक जाताय, लँड कन्वर्जन पीपल शेत बी कित्याक कन्वर्ट जाताय, कित्याक तेंक कोण गेलना एग्रीकल्चर करपाक. सो म्हाका दिसता हें डिस्ट्रक्शन जें खजान लँडाचें आमचें जाता, वाय इज दीस हॅपनिंग. बिकॉज ओवरऑल म्हाका दिसता जें दी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट हूंय ना हूंय फाटीं सरलेलो आहा. आनीक तुवें चोयल्यार जायते फेस्त जाताय, इव्हेंट जाताय, आनीक ह्या फेस्तान इव्हेंटान डान्स, म्युजीक, फूड, चोडे म्हाजे काजू टक्को मातशें घेताय थिंगा तें फेस्त जाताय. हिंग कितें जावपा जाय बिकॉज हे फेस्त पड जाताय थिंगा सगळे येताय, पॉलिटिशियन आसताय, कोण डान्सर आसताय आनी नाचपा आसताय, पूण शेतकार आसनाय. हें म्हाका दिसता बिकॉज सर दीस अजेंडा ऑफ दीस फेस्टिवल इज व्हेरी व्हेरी लिटल ऑफ रेलेवन्स कम्पेर्ड टू दीस फेस्टिवल. आनी दॅट्स बिकॉज जें फेस्टिवल जालें ऑफ द कॅजू फेस्टिवल इन पेंजीम, इट इज अ गुड स्टेप. देवर स्टेज परफॉर्मन्स, म्युजीक, डान्स सगळें जालें. थिंगा येयले, खाया पिया, समोसा खाया, इले टुक्को काजू मालें बिलें सगळें जालें. आतां हें तेच फाटल्यान मेन म्हणटा तें काजू पड डॅमेज जाला हे वर्साक, हेजेर सरकाराचें कितें स्टेप आसतलें हेजेर हें म्हणटा तें मेन इम्पॉर्टंट. प्रमोटींग कॅजू इज ओके, बट शेतकारांक जे लॉस जाता हेजें कितें. आतां इफ यू लूक एट युअर बेनिफिशरीज जे तुगे आहाय, हे हो ग्राफ देंवता जे एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस बेनिफिशरीज जे पळय आहले 9,000 वोटर आहले 2019-20 ह्या वर्साक. मागीर ते 7,250 जाले 21 ते 22 वर्साक, आनी हे 5,750 जाले 22 ते 23. सो हें देंवत आहा जे बेनिफिशरीज आहाय. सो द स्किम्स आर नॉट मुवींग टू द पीपल. जे हाय यिल्डिंग आनी सर्टिफायड सीड्स ऑफ पॅडी हें पड जावपाक जाय, हेंय इज ऑन अ डिक्लायनींग पार्ट. इंट्रस्ट सबसिडी पळय आहा बिकॉज सर हे इंट्रस्ट सबसिडी 19-20 ह्या वर्साक 4,306 जाणां मेळ्ळी. हें आतां चोयल्यार 23 2023 रिकॉर्डान हें फक्त 800 लोकांक मेळ्ळा. म्हणजे 80% रिडक्शन. हें कित्याक 80% रिडक्शन जालां हें म्हाका दिसता आमचे मंत्रीन हांकां सांगपाक जाय. स्पिकर सर, जे मेरीगोल्ड फ्लावर्स, रोजां जे दसऱ्याक दिवाळे बी जे पड आमी उजार कोताय, चड आतां हेजो एडवांटेज कर्नाटकाच्या मनीस येताय. दे कम with their flowers
and they flood the market. आनी आमचे जेन्ना गोंयकार शेतकारांक हें रोवपाक कठीण जाता कित्याक जो प्रायस तुवें दिला 75,000 हें म्हाका तरी दिसता 1 लाख पर हेक्टर तरी जावपाक जाय कित्याक कर्नाटका पीपल कम हियर एंड दे आर इन कॉम्पिटिशन आनी हूंय ना हूंय जो ओरिजिनल गोंयकार शेतकार आहा ऑफ दीस मेरीगोल्ड फ्लावर्स दे आर बेजिकली दे फेस द हीट. आतां स्मॉल फार्मर्स जे चिलीज तवशी घोसाळ्या भाजी भेंडे हे पड रोवताय बिकॉज तांकां 150% ऑफ द स्टँडर्ड कॉस्ट ऑफ कल्टिवेशन मेळटा. 100 रुपया प्रायस जाल्यार तूं 150 रुपया दिता. आतां हें कॉस्ट ऑफ कल्टिवेशन पड फिक्स केल्लें तें कितले वर्स होवन फिक्स केल्लें हें वाडपा जाय हूंय ना हूंय स्पिकर सर कित्याक आज सगळें वाडलो आहा लेबर फर्टिलायझर पेस्टिसायड सीड्स हूंय ना हूंय हें स्टँडर्ड पड रेट आहा तें मातशें तुवें वाडोवपाक जाय. स्पिकर सर कम्युनिटी फार्मिंगाचें उलयतना 90% पड आमगे शेतकार आहाय हे आमगे बारीक स्मॉल एंड मार्जिनल ड्यू टू फ्रेगमेंटेशन तेंचे मद डिफरन्सीस आहाय म्हणून. आनीक कॉस्ट ऑफ कल्टिवेशन हें आज सारकें म्हारग जालां रोवपाक. सो जें तूं 2.5 लाख पर हेक्टर तांकां हें कम्युनिटी फार्मींग करपाक तितून फेन्सिंग येता वेल पंप पायपलायन इरिगेशन मशिनरी हेंय म्हाका दिसता हूंय ना हूंय तुवें इनक्रीज करपाक जाय. दीस हॅज टू बी इनक्रीज. आतां मार्केटींग सपोर्ट आमी गेले ते वर्साक एक कॉलिंग अटेन्शन हिंगा येयल्लें आनी सगळे उलयल्ले हायवेचे सायडीन ते मार्केट आनी ती शेत भाजी बिजी विकताय तांकां सपोर्ट आसपाक जाय म्हणून. आय बिलीव दॅट देर इज नो प्रॉपर फार्मर्स मार्केट. हें फार्मर मार्केट हॅज टू बी देर स्पेशली फॉर स्मॉल फार्म्स. आतां रस्त्या सायडी हें बसताय डेंजरस एक्सिडंट जावपाक शकता तेच भायर स्पिकर हें फार्मर मार्केट तालुका वायज तरी करपाक जाय थंय. आनी हे जे ड्रायव इन मार्केट म्हणून जी हे गाड सगळ्या गेली पार्किंगाक आयली थिंगा मागीर मार्केटींग करूंक जाता. हेंकां आमी जे हायवेचे आहाय तांकां आमी प्रोटेक्ट करपाक जाय. हें आमचें कल्चर जावं जे लोकल प्रोड्यूस जावं फ्रूट जावं वेजिटेबल डेरी जावं बेकरी आनी हँडीक्राफ्ट हें प्रमोट करपाक म्हाका दिसता जाल्यार गोंयचो शेतकार हूंय ना हूंय प्रमोट जातलो. स्पिकर सर रेम्युनरेशन प्राइजीस पळय हाय आज तुगेले अश्योर्ड प्राइजीस फॉर कोकोनट्स हे 15 रुपया पर नट काजूच 150 रुपया आहा पॅडी इज 22 रुपीज पर केजी. हें म्हाका दिसता हूंय ना हूंय हें 100% तुवें रिवायज करपाक जाय. शेतकारांक तुमी हें हेल्प करपाक जाय. बिकॉज जेन्ना ताका बरो प्रायस मेळ्यारूच तें तो मुखार सोदतलो नाल्यार तो कित्याक मुखार सोदतलो. स्पिकर सर लॉसान कोण करूंक सोदता. मॅकनायज्ड एग्रीकल्चर जे पळय आहा लेबर पड आहा हो सारको म्हारग जाला गोंयांत. आनीक जेन्ना 50 to 70% जे फार्मर आहाय स्पिकर सर हे जे सबसिडी पळय आहा दीस इज बेस्ड ऑन द एक्चुअल मार्केट प्रायस. हेन्स द सबसिडी पळय आहा ती एक्चुअली जी 50% आहा ती एक्चुअली 30% जाता. स्पिकर सर जें कॉस्ट ऑफ मशिनरी आहा आमगे उलयलें न्हय तें उलोवपा न्हय भिनाक तूं तें आहाय आमगेलें. स्पिकर सर सफिशंट ट्रॅक्टर हे म्हाका दिसता should be also provided and made available to the agriculture department. आतां नॅचरल कॅलेमिटीज जे जाता जे उदो फ्लडिंग आनी हें सगळें जाता एक्झिस्टींग तुगे कंपेन्सेशन आहा 40,000 पर हेक्टर. हें म्हाका दिसता उणें आहा. हें वाडपाक जाय डबल तरी जावपाक जाय. पयर मुखेलमंत्री सांगतालो हें मातशें तुवें कोण घेवपाक जाय. हें जें वाडलां जाल्यार उदो बी सगळें जालां हेजेर हें मॅन मेड डिजास्टराक लोकांक शेतकारांक पयशे तुमी दिवपाक जाय. स्पिकर सर जें एक रोंटमो दुयेंस जाता काजूक जें द मेन क्रॉप ऑफ कॅजू बींग द मेन क्रॉप एंड 55,000 हेक्टर्स ऑफ लँड इन गोवा इज कॅजूचें कल्टिवेशन जाता. आनीक हे जे मेन प्रॉब्लम्स आर लो प्रोड्यूस ऑफ प्रायस डेथ ऑफ कॅजू ट्रीज एंड दीस इज बिकॉज ऑफ द स्टेम एंड रूट बोरर अटॅक हो जो पट जाता एका एवरी इयर हें जाता. पण हेजेर हूंय ना हूंय हें सुदारप करपाक तुवें हूंय ना हूंय डिपार्टमेंटान सांगपाक जाय. स्पिकर सर जे तुगेली पॉलिसी दिल्ली ते पॉलिसीक आमी सजेशनां केल्लीं वेदर दीस डिटेल्स ऑफ दीस सजेशन वेदर यू टेक अस इनटू कॉन्फिडन्स वॉट इज द पॉलिसी आय थिंक यू शूड एक्सप्लेन. एग्रीकल्चर ड्रोन हेजेर हांव उलयलां कित्याक
तुवें दोग जावं तुगे गव्हर्मेंट ऑफिशियलां इग्रुआ म्हणटा थिंग जाला इग्रुआ इन बेंगलोर. इग्रुआ इज अ center where the drone pilot training is done and you have sent them there, but those two people आणि फार्मरां ते कितें शिकयतले आनी ते आहाय आजून कितें शिकयतले हेजेर म्हाका दिसता तुवें आमकां रिप्लाय दिवपाक जाय. स्पीकर सर, एंड आय होप जे आमगेले मुखेलमंत्रीन तांकां उतर दिल्लें मिटिंगे इलेक्शना म्हणून आतां हें 150 रुपया पळय आहा ते 175 ते मागताय. हें तुवें काजूच करचें. 2000 किल आहा ते 4000 किल तुवें वाडोवचें. हूंय ना हूंय आमगेले हेका इनोसंट शेतकारांक प्रायज जातले. स्पीकर सर, आनी एक जें एक पेपराचेर येयलें आर्सेनीक कंटेमिनेशन इन रायस हें जाता म्हणून आनी आमी एक प्रश्न घातलेलो आनी तुकोडे जो उत्तर वेदर यू हॅव रिसिव्ड एनी नोटीस फ्रॉम NGT नॅशनल ग्रीन ट्रिब्युनल. तुवें म्हणलें ना. हांवें म्हणलें की एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट हॅव यू रिटर्न टू गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड ऑन दीस एक्टिविटीज बिकॉज दे आर मॅन मेड ह्युमन हे आर्सेनीक मिक्सिंग बी जाता. द आन्सर इज ऑल्सो नो. आय वॉन्ट टू नो हें आर्सेनीक मिक्सिंग जाता वो जायना, कित्याक हें आमकां हूंय ना हूंय मिडियाचेर हायलायट जालेलें. सद्गुरू म्हणटाय ताका तुमी हाडलो, सद्गुरू तुवें हाडलो. 3 करोड 30 लाख म्हळें ऑन सॉयल कन्जर्वेशन एक्ट आनी तेज नंतर प्रमोट करपाक जाय म्हूण सॉयल कन्जर्वेशन. बिकॉज सर 3 करोड यू स्पेंड 3 करोड 32 lakhs ऑन दी अवेरनेस प्रोग्राम. दीस हें ऑनलायनूय करूं जातालें, पूण हें कोण आमी विचारलें की वॉट इज द बेनिफीट टू द स्टेट ऑफ गोवा. What did Goa benefit from it? We had asked about the MOU. MOU कितें सायन केलें काय म्हणून कांय ना. तो येयलो मातशें बारीकसो नाचलो आनी तो पोत गेलो आनी इव्हेंट जालें 3 करोड 30 लाख हें जालें. आनी म्हाका दिसता देर इज नो स्टेप्स टेकन बाय ईशा आउटरीच फाउंडेशन टू एन्श्योर दॅट दी फुलफिलमेंट ऑफ MOU इज सायन्ड विथ गोवा गव्हर्मेंट. सो हें MOU पळय कितें केलां हेज बेनिफीट कितें जालो सद्गुरूवान हें तुवें म्हाका दिसता आमकां सांगचें. जे संजीवनी हें इथनॉल प्लांट करपाक जाय, दीस इज वन ऑफ युअर कॉन्ट्रिब्युशन. इतली वर्सां आमकां हें PPP अंडर तो कोतमूस तो सांगता. म्हाका दिसता RFQ 2-3 पुसा हें एक्सटेंड जाला. कोण तो टेंडर घेवपाक सोदना. हूंय ना हूंय तुवें हेजेर लक्ष घालपाक जाय. ते शेतकार आमगेले थिंगा भावा मंत्री येयलो थिंगा आमदार तोय ट्राय करता, पूण हें बेगीन जावपाक जाय. स्पीकर सर 3 पुसा टेंडर जालां हें तुमी इंट्रस्ट गेल्यार हें जातलें. स्पीकर सर, सिवील सप्लायचे उलयतना जे फेर प्रायस शॉप आहे आज दिस इज द लास्ट लायन फॉर पीपल फॉर द डिस्ट्रीब्युशन ऑफ BPL फॅमिलीज. आनीक म्हाका दिसता की यू शूड बी प्रोएक्टीव टू एन्श्योर दॅट दीस इज वायेबल आनीक ट्रेनींग इज प्रोवायडेड फॉर बेटर मॅनेजमेंट. बिकॉज फेर प्रायस शॉप जरी तर आज ना जाल्यार म्हाका दिसता आमची आज सिवील सप्लाय वील बी अ स्ट्रक्चर विदाउट वेन्स एंड आर्टरीज. म्हणजे ते शिरबिरान कांय आसपा नाय, ते पावपा ना लोकां मदें. हें हूंय ना हूंय म्हाका दिसता हें वायबिलिटी चोवपाक हें फेर प्रायस शॉपाचें स्टेटस कितें. जे फेर प्रायस शॉप घातलेले त्या वेळार तुमी आमदार बी आहलो घोडे पयलेच ते टायमाक आयलो ते, पूण आज सद्याक कितें आहा परिस्थिती. ह्या सरकारा कडेन पयशे आहा ते सारके करपाक जाय, तुमी आमकां सांगपाक जाय. आय वेलकम द स्टेप जे डुप्लिकेट कार्ड तुमी इरेडिकेट करपाक जे प्रयत्न केला तेका तुका शाबासकी दिता. स्पीकर सर, हे स्ट्रेंथनिंग जावपाक जाय ऑफ द फेर प्रायस शॉप. दीस इज मोस्ट क्रिटिकल. आनीक रेशन कार्ड होल्डर्स जे थोडे आहाय ते दे आर बिलो द मिनिमम रिक्वायर्ड हें तें तुवें चॅक करपाक जाय. स्पीकर सर, हें जें कमिशन आहलें जें मिनिस्टर हांव सांगपाक सोदतां अंडर प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना ही पड योजना आहली तेजेर फेर प्रायस शॉपाक हेंकां हें कमिशन तुमी दिलें ना. हें ओनराकूय दिलें ना, कित्याक ड्युरींग COVID-19 हें तेमी जे ट्रान्सपोर्टेशन तेम केलां दे हॅव ट्रान्सपोर्टेड हूंय ना हूंय हेंगेले पयशे केन्ना मेळटले. स्पीकर सर, कंज्युमर ग्रेवियन्सीजाचो काबार कोता मंत्री बाब हो 2-3 पॉयंट आहे. जे कंज्युमर ग्रेवियन्सीज आहे स्पेशली कंज्युमर अफेर्स हें जें तुगेलें खातें आहा थिंगान कांय जायना. तो पड मनीस आहा सारको एरेगंट, ताका आपूण तूं लोकांगे कितल्यो कंप्लेन आहे तेका तूं आपूण चोय जाल्यार सस्पेंड कर. हो कंज्युमर ग्रेवियन्स डिरेक्ट फोरम पड आहा हें कंज्युमर विकाकू मेळटा आनी कांय कोना. स्पीकर सर, हें म्हाका दिसता हें कंज्युमर अफेर जे दुसरे आमदारूय उलयले हेजेर हें सिरियस इश्यू आहा मडगांव गांवांत जे पड जाता हें म्हाका दिसता हूंय ना हूंय तुवें लक्ष घालपाक जाय. सिवील सप्लायचे उलयतना स्पीकर सर जे एसेन्शियल कमोडिटीज आमगेलें सेफ उरपाक जाय तेजेर गव्हर्मेंट हें फेल जालेलें आसा.
जे हायजेनीक स्टोरेज जावपाक जाय सगळे जागे जे दोलय थिंगा एक एक कडेन उक्ती आहा लिकेज जाता आनी हें जाता तें जाता हूंय ना हूंय हें बंद जावपाक जाय. लास्ट स्पिकर सर हँडीक्राफ्ट आनी टॅक्सटायलाचें उलयता जें आमगेले लोकल आर्टिसन आहाय लोकल आहाय एक एग्जाम्पल कुंकोडजी गांवांत चितारी आर्ट मोहा देमानी तुवें चोयलां आसता तें थिंगा लाकडां जायत वस्त तें हेसो वस्त तुमी प्रमोट करपाक जाय आनीक it is only because of these new artisans that we can keep our tradition alive. हूंय ना हूंय आमी हिंगा फेल जालेले आहाय हँडीक्राफ्ट एक्झिबिशन वाडोवपाक जाय जे आर्टिसन इन द नॅशनल आनी इंटरनॅशनल लेवल पार्टिसिपेट करपाक सरकारान कितें सुविधा केल्या तें तुमी आमकां सांगपाक जाय. कुणबी सारी ही तुमी डेली वयताय आनी ते कुणबी सारी बी घाताय पूण हें मायज हें ट्रेडिशन मान वाडपाक जाय. हिंगा फक्त थिंग गेले आनी तुमगे कोण लिडर येयले हें गेले तें घायल मग तें जायना हें वाडपा जाय हें जोरी तर हें आमगे हेरिटेज. स्पिकर सर प्लास्टर ऑफ पॅरिसाचे जे जायते आयडल जाताय हें should be it is banned by the High Court, it should be looked. Last to सांगता स्पिकर सर जे गव्हर्मेंट हॅज इनिशिएटेड द वर्कशॉप ऑफ शिल्पग्राम हें तुवें तेजेर कॉन्सन्ट्रेट करपा जाय. देव बरें करूं स्पिकर सर. Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motion listed in today's order. Speaker sir, demand number 64, agriculture. Speaker sir, I want to highlight a very important issue. Due to heavy rainfall, maximum fields in the state of Goa are submerged underwater. Farmers have incurred heavy losses. Speaker sir, ज्या तरेन म्हाका दिसता पावस ह्या दिसांनी चालू आसा आनी ज्या तरेन शेतां उदकान बुडल्या म्हाका दिसता भरपूर त्रास आमच्या शेतकार भावांक जाला. आमचे शेतकार भाव स्पिकर सर अपुरबायेन शेत लायतात आनी ते शेत लायतात कितें प्रॉफीट मेळपाक लागून न्ही पूण पुर्वजांनी जी तांकां आपली जमीन आपली शेताची दिल्ली आनी तें ट्रेडिशन तेंचें जें आसा हें फुडें व्हरपाक लागून ते ही शेतां लायतात. स्पिकर सर दीस फार्मर्स आर शॅटर्ड टुडे म्हणजे इतलें काम करून इतलें शेत लावन आयज तेंची सगळी शेतां जीं आसा ही उदका पोंदाक गेल्या आनी बुडल्यात. स्पिकर सर ड्युरींग they are bad times. I feel government should support them with maximum compensation. Because आमी पयलीं दिता अशें compensation दिवन जावचें ना जाल्यार आमकां maximum compensation आमच्या शेतकार भावांक दिवचें पडटलें कित्याक हरशीं जेन्ना तांकां लॉस जाता तेन्ना थोडे तरी शेतांतले थोडे तरी तांकां भात तें काडपाक मेळटा पूण आयच्या दिसाक ज्या तरेन शेतां सगळीं बुडलेलीं आसा म्हाका दिसता तांकां सामकें टोटल लॉस जालेली आसा. आनी स्पिकर सर आमी जर तांकां मॅक्झिमम कम्पेन्सेशन जर दिना जाल्यार म्हाका दिसता फुडल्या वर्सा फुडल्या सिजनान आमचे शेतकार भाव शेतां लावपाची सोडटले. स्पिकर सर आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर जे सिनियर मिनिस्टर आसा आनी तांकां वास्ट एक्सपिरियन्स आसा. स्पिकर सर आमकां आयज गरज आसा की आमच्या शेतकार भावांक जनरसली आमकां तांकां हेल्प करपाक आनी हांव शुअर आसा की आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर तांकां मॅक्झिमम कम्पेन्सेशन दितले आनी तेंच्या दुकान आमी भागीदारी जातले. स्पिकर सर टू अट्रॅक्ट यूथ टुवर्ड्स फार्मींग मेकॅनायज्ड फार्मींग एंड लेटस्ट टेक्नॉलॉजी शूड बी इंट्रोड्यूस्ड इन फार्मींग. इट इज डिफिकल्ट टू गेट लेबर्स फॉर फार्मींग which were easily available earlier in olden days. Speaker sir, one of the reasons for new generation moving away from farming is low profits. Speaker sir, आयचे नवे जनरेशन आयचे जर युथाक आमी फार्मरा कडेन अट्रॅक्ट करतले जाल्यार आमकां थोडी पावलां फुडें मारची पडटली. आमकां स्पिकर सर लेटस्ट टॅक्नॉलॉजी आमकां विदेशान वचून तेंची जी टॅक्नॉलॉजी आसा मॅकनायज्ड फार्मींग आनी लेटस्ट टॅक्नॉलॉजी जंय लेबर कमी लागता कित्याक ज्या तरेन लेबर म्हाका दिसता पयलीं आमच्या गोंयांत मेळटालो तो लेबर आयजच्या दिसाक मेळना. स्पेशल पयलीं शेतां लायताले लोक तेन्ना शेतांचें काम करपाक लागून भायल्या स्टेटींतल्यान स्पेशल लेबर आमच्या स्टेटीन येताले आनी ते सुशेगादीन शेत लावन जाताले पूण आयज अशें ना. आमकां फुडें आमच्या टॅक्नॉलॉजी कडेन आमचें फुडें पावल मारचें पडटलें आनी मॅकनायज्ड फार्मींग आनी लेटस्ट टॅक्नॉलॉजी आमकां इंट्रोड्यूस करची पडटली जे करून आमचे यूथ ह्या फार्मींग सॅक्टरान भितर सरतले. एक इम्पॉर्टंट हितून शेतान आयच्या एक इम्पॉर्टंट इशू असो आसा की शेत लायल्या काय भितर प्रॉफीट आसना
जे लोक शेत फक्त आपले ट्रेडिशन सांबाळपाक लागून जावं आमचे आपले पोटा पाणयाक लागून म्हणटा तशें आपल्या घराक तितले पुरती शेत लायता. पूण स्पिकर सर, जर म्हाका दिसता आमी फुडें वचून आमच्या युथांक भितर घेतले जाल्यार आमकां हे मॅकनायज्ड फार्मिंगा कडेन आमकां फुडें पोवचें पडटलें. स्पिकर सर, government should also set up demonstration farms where farmers can see mechanized farming in action. जेन्ना स्पिकर सर आमी हे जेन्ना आमी म्हणटा की आमी लेटस्ट टॅक्नॉलॉजी आनी फार्मींग आमी इंट्रोड्यूस करतले, म्हाका दिसता डेमॉन्स्ट्रेशन फार्म्स म्हणून आमकां करचें पडटलें, जे करून सरकारान डेमॉन्स्ट्रेशन करून आमच्या युथांक दाखोवचें पडटलें की जर टॅक्नॉलॉजी इम्प्लिमेंट केली जाल्यार शेती कितल्या बऱ्या तरेन जावंक शकता आनी कितलो आमकां फायदो जावंक शकता. Speaker sir, youth specific loans should be offered with low interest loans and financial assistance, especially for the young farmers. This will attract youths towards farming. Speaker sir, एक स्पेशल लो इंट्रस्ट लोन आनी तांकां फायनान्शियल असिस्टंट, फायनान्शियल हेल्प आमकां दिवची पडटली. जशी आमी चीफ मिनिस्टर रोजगार योजना, PMRY, प्रायम मिनिस्टर रोजगार योजना आसा, अशी एक स्पेशल स्कीम काडची पडटली जे करून आमचे यूथ फार्मिंगान भितर सरतले. स्पिकर सर, आय वूड लायक टू मेन्शन वन नेम ऑफ वन ऑफ द यंग फार्मर्स, अक्षय पुरके. स्पिकर सर, हो एक यूथ, एक भुरगो, एका 30 वर्सांकून कमी वर्सां आसतली, पूण ज्या तरेन हेणें एक एग्जाम्पल सेटअप केला, तो म्हाज्या कन्स्टिट्युएन्सीन सांगोळडा हांगा शेत लायता आनी तेणें ती येल्लो मेलन्स आसा, वॉटरमेलन्स, ती तेणें शेती सुरवात केल्या आनी ही शेती तेणें प्रॉफिटेबल करून दाखयल्या. हे येल्लो वॉटरमेलन्स जे आसा तो हे येल्लो वॉटरमेलन्स 5 स्टार हॉटेलांक सप्लाय करता आनी 5 स्टार हॉटेलान ही बऱ्या तरेन बऱ्या रेटीन तेजे कडेन घेता. सो म्हाका दिसता ह्या आमच्या भुरग्याच्या फुटस्टेपाचेर आमच्या नव्या जनरेशनान पळोवपाची गरज आसा आनी जर आमचे गव्हर्मेंटान जर इंट्रस्ट घेतलो जाल्यार म्हाका दिसता नवें जनरेशन आमी फार्मिंगान आमी तेंचे कडेन अट्रॅक्ट आमी करूंक पावतले. स्पिकर सर, देर इज नीड टू इनक्रीज मिनिमम सपोर्ट प्रायस. स्पिकर सर, आमी मिनिमम सपोर्ट प्रायस आसा हो आमकां वाडोवपाची गरज आसा. स्पिकर सर, इट इज हाय टायम दॅट देर इज अ नीड टू एनकरेज ऑर्गेनीक फार्मींग. सो आमचे गोंयकार भाव जे आसा तांकां कॅमिकल फ्री वेजिटेबल मेळटले. ऑर्गेनीक फार्मींग हें सगळ्यांनी आयकलां, पूण जर जाय सुद्दां जाल्यार तुका ऑर्गेनीक भाजी आयच्या दिसाक मेळना. जर आमी हें प्रोमोट केलें, एका प्रायजूय सुबेज आसता आनी नवे यूथ जर हितून आयले आनी ऑर्गेनीक फार्मींग केलें जाल्यार म्हाका दिसता तांकां प्रॉफिटेबल बिझनस आसा. एक जाली गजाल. आनी सेकंड, आमचे गोंयकार भाव जे आसा हांकां कॅमिकल फ्री वेजिटेबल्स मेळटले. स्पिकर सर, हार्वेस्टींग मशीन चार्जीस आर ऑन अर्ली बेजीस. जे आमी हार्वेस्टींग मशीन जेन्ना हाडटा ते पर आर हे हार्वेस्टींग मशीन चार्ज करता. आनी स्पिकर सर, जेन्ना हे हार्वेस्टींग मशीन चलता, जर शेतां सुकी आसात जाल्यार अर्दे वरान एक शेत जें जाता तेच शेताक वोले म्हणजे सकयल जर वोलसाण आसत शेताक जाल्यार ताका 1.5 वर लागता. सो स्पिकर सर, आमचे शेतकार भाव आसा तांकां भरपूर त्रास जाता. आमी एक म्हण आसा तशी, नाकाकून मोती तांकां जड जाता. म्हणजे जे हार्वेस्टींग मशिनान आमी तांकां सबसिडी दिता तेज्या हितून सुद्दां अर्दे वर आनी 1.5 वर वोले हेका वता. तेजें म्हाका दिसता आमकां एक हेजेर सोल्युशन काडचें पडटलें. स्पिकर सर, सगळ्या फार्मरांक जर विचारात जाल्यार तेंची एक रिक्वेस्ट आसा की जे हार्वेस्टींग मशीन आसा ह्या एरिया प्रमाणे तांकां दिवचें म्हणून. कित्याक जर पर आवर बेजीस दीस जाल्यार तांकां भरपूर हितून लॉस जाता. स्पिकर सर, आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर टू लूक इनटू ऑल दीस मॅटर्स आनी हे जर म्हाका दिसता बऱ्या भशेन आमी फुडें व्हेलें जाल्यार आमचे फार्मींग आनी आमचे यूथ फार्मिंगान भरपूर येतले. स्पिकर सर, डिमांड नंबर 69, हँडीक्राफ्ट, टेक्स्टायल एंड कॉयर. स्पिकर सर, आमचे शिल्पकार भाव जे आसा म्हाका दिसता टू प्रमोट गोवन आर्टिजन्स देर इज अ नीड टू कंडक्ट रेग्युलर हँडीक्राफ्ट एक्झिबिशन्स एक्सक्लुसिवली फॉर गोवन आर्टिजन्स आनी दीस शूड हॅपन सेवरल टायम्स इन अ इयर. जे आमचे शेतकार भाव शिल्पकार आसा म्हाका दिसता तांकां प्रमोट करपाक जाय. ते कितें आमच्यो वस्तू करता, आमची हेरिटेज जे सांबाळटात तांकां खंय तरी एक मार्केट आसपाक जाय की तेंच्यांनी ज्यो केल्ल्यो वस्तू आसा त्यो विकपाक. आनी जर आमी स्पेशली डेडिकेटेड हँडीक्राफ्ट एक्झिबिशन्स केले आनी स्पेशली आमच्या गोंयच्या शिल्पकार भावाक भयणांक जाल्यार म्हाका दिसता हेजो भरपूर आमकां फायदो जातलो. स्पिकर सर, ऑनलायन सेल ऑफ हँडीक्राफ्ट प्रोडक्ट्स शूड बी प्रमोटेड
आमचे जे हँडिक्राफ्ट आनी शिल्पकार जे आसा थोडे रिमोट गांवांनी जर गेलो जाल्यार तांकां ऑनलायन हे कशें प्रमोट करप हें खबर आसना. सो गव्हर्मेंटान जर कितें तरी एक हितून स्कीम काडली जे करून आमचे शिल्पकार भावांक ऑनलायन हेजो सेल करूंक मेळटलो जाल्यार हेजो आमकां भरपूर फायदो जातलो. बिकॉज सर देर इज अ नीड टू बॅन POP गणेश आयडल्स. बिकॉज सर प्लास्टर ऑफ पॅरीस जे गणेश आयडल्स आमकां मेळटा 2 मिनटां जाले म्हणजे हांव 1 मिनटान स्पिकर सर कवर करता. स्पिकर सर आमी POP म्हाका दिसता गणेश आयडल्स आसा हे बॅन करपाची गरज आसा. देर इज अ नीड टू check and have a strict vigil, and whoever is found selling POP idols should be severely punished. आणि हे केले जाल्यार आमकां एक चॅक उरतलो. स्पिकर सर, आय वूड लायक टू कॉंग्रेच्युलेट ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आनी ऑनरेबल हँडिक्राफ्ट मिनिस्टर फॉर प्रोमोटींग कुणबी शॉल्स. आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान आमकांय सांगलां की केन्नाय कोणाचो सत्कार करता तेन्ना कुणबी शॉल आमी स्पेशली घेवची आनी ती आमी प्रमोट करची. आनी हेका लागून कुणबी शॉलांचो सेलूय भरपूर वाडलेलो आसा. ताका लागून हांव आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर आनी चीफ मिनिस्टराक हांव कॉंग्रेच्युलेट करता. स्पिकर सर, डिमांड नंबर 70 सिवील सप्लायज. स्पिकर, सिनियर सिटीजन्स हू आर व्हेरी ओल्ड हू आर नॉट एबल टू गो टू द सिवील सप्लायज, आमी सोसायटी म्हणटात जावं फेर प्रायस शॉप म्हणटात, जाणटे असल्या कारणान स्पिकर सर तांकां ह्या शॉपाचेर वचपाक मेळना. आनी ताका लागून तेंच्यांनी एक कोणी शेजाऱ्याक जावं आपल्या रिलेटिवाक जर नॉमिनेट केलो इन रिटन लेटर जाल्यार म्हाका दिसता ते एक्सेप्ट करपाची गरज आसा. नाजाल्यार स्पिकर सर तांकां थंय वचचें पडटा आनी तेंचें थंब इम्प्रेशन लावचें पडटा. आनी जर तें आमी थंय थंब इम्प्रेशन लायना जाल्यार हें तांकां राशन मेळना. सो स्पिकर सर, गरज आसा की सिनियर सिटीजन आमचे जाणटे कोण लोक आसा तांकां लागून एक स्पेशल हें ऑप्शन दवरचें जें करून तांकां कोणाय नॉमिनेट करून आपले फेर प्रायस शॉपा वयल्यान राशन हाडपाक मेळपाक जाय. स्पिकर सर, विथ दीस आय थँक ऑनरेबल मिनिस्टर अँड कन्क्लूड माय डिमांड्स. थँक्यू स्पिकर सर. माननीय आमदार 5-5 मिनटांच सगळ्यांनी उलोवचें. एलोपीच गेलो 5-5 मिनटां भितर सर जाय आसलो बट CM सर आहा न्हू, बरी कविता धरली मिनिस्टराक, तुका आयकूंक मेळटली. आयलो मिनिस्टर, ना मिनिस्टर दिसलो दिसता. तो येयलो न्हू, हांव उलयता मरे, हांव वयता. तूं उलय, माननीय आमदार उलय, स्टार्ट कर. बरें स्पिकर सर, आय स्टँड बाय टू अपोज द डिमांड्स अँड सपोर्ट माय कट मोशन्स. स्पिकर सर, हांव येता आसतना एक शेतकामती आमगेलो मंजुनाथ म्हूण मेळ्ळो आनी तेणें सांगता आसतना एक कविता सांगली आनी म्हणपा लागलो मिनिस्टराक ती कविता तुवें सांगची म्हणून. आनी कवितांतल्यान ते कळचें म्हूण कसली त्रास जाता ते. सो स्पिकर सर, स्टार्ट करता आसतना एसेंब्लीन जोगडी नाका, एसेंब्लीन जोगडी नाका, ताज महालाच्यो काणयो नाका. एसेंब्लीन जोगडी नाका, ताज महालाच्यो काणयो नाका. आमची शेतां पडल्या पाड, तींच रोवपाक दियात आमकां. आमची शेतां उरल्या पाड, तींच रोवपाक दियात आमकां. जाणटेल्यांनी दवरलेली ह्या सगळीं शेणयलां, जाणटेल्यांनी दवरलेली आमी सगळीं शेणयलां. शेत बाटाचें गोंय आमचें आमी हाती भायर पावयलां. सो स्पिकर सर, हें जें शेत बाट जें आहा आमगे हात भायर गेलो तें आमी सांबाळपा जाय. आनी आज म्हाका दिसता स्पिकर सर, डिमांड नंबर 64 उलयता कविता कोणाची ती सांग मरे. कविता कोणाची ती सांग. बाकीबा बोरकार कोण? बाकीबा बोरकार हो देखून हेल्प करता एक बरोबर. बरें स्पिकर सर, खजान फार्मिंगाचेर आमी उलयलो आहाय. आज इंटरनॅशनल मॅनग्रोव्ज कन्जर्वेशन हाचो दीस. खजान लँड जे आहा तेजे फार्मींग करपाची गरज आहा. आमी उलयलो आहाय खजाना कितको प्रोटेक्ट करपा जाय हें आमी करपाचें गरज आहा. कॅशलेस सबसिडी टू फार्मर्स हें हांव उलयत आहा. फार्मर्स आज कितें सबसिडी घेवपा मुखार आसनाय, कित्याक कॅशलेस जाय तांकां. पर्सांतू पयशे घाल मागीर पयशे फारीक वतले हें कोंता येना. स्पिकर सर, स्पिकर सर, स्टेट एग्रीकल्चरल पॉलिसी जी आहा ती पॉलिसी आमी प्रमोट करपा जाय, ती आमी हाडपा जाय, ती सारकी ताऱ्यार घालपा जाय ताकी फार्मर्सां सगळो ताजो बेनिफीट जावपाचो. सगळ्यांनी येन ती मुखार तयार करपाक मुखार सरपा जाय. स्पिकर सर, गेल्या त्या वर्सा हांवें उलयल्लो
हांव एश्युरन्स दिली की प्रधानमंत्री किसान योजना स्कीम ताजो रिफंड जातलो म्हूण ताजे रिफंड आजून कांयच खबर ना. हांव असेंब्लीनूय सांगलोलें गेलें बट पयशे ऑलरेडी रेडी जाले म्हूण पूण तेच रिफंड आजून कांयच जालो ना स्पीकर सर. स्पीकर सर गेले त्या वर्सा क्रॉप डिस्ट्रक्शन कंपेन्सेशन आजून मेळना फार्मरांक 2023चे. आतां 2024चे आमी ऑलरेडी फॉर्म घायलो आहाय. गणेश जाच पयलें दिवपा जाय म्हूण एश्युरन्स दिलो स्पीकर सर. हें एश्युरन्स पाळचें. स्पीकर सर आतां सांगपा म्हळ्यार आतां जायत नंबर येयलाय कायदे न्हय येयलाय. आज आतां हिंगा मिनिस्टर भितर सावन आयकता 39 कायदे येयला, 79 येयला, 16 येयला, 17 येयला. हेजे मोडक्या नंबर देखून लायताय आजकाल भुरगे आमगे स्पीकर सर. पूण मिनिस्टराक कळपा जाय हे कायदे येयत आहाय पूण हे कायद्या प्रमाणे एग्रीकल्चरल लँड जे आहा ते कन्वर्ट करपा आहाय. सो एग्रीकल्चरल लँड कन्वर्ट करता आसतना मिनिस्टरा बरे फायल हाटाय की हाणाय. मिनिस्टराक एनओसी घेवपा जाय. तेगे डिपार्टमेंटा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा एनओसी घेवपा जाय आनी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा सावन सॉयल टेस्टिंगाची सर्टिफिकेट घेवपा जाय. म्हाका सदां हें मिनिस्टरान कायदो घडून हाडपाचो कित्याक ना जाल्यार हें एग्रीकल्चर लँड जें आहा कन्वर्ट जायताय स्पीकर सर. आतां म्हाका गॅझेट नोटिफिकेशन कोण धाडलां की सुराले ऑलमोस्ट 17,000 जमीन एग्रीकल्चर लँड कन्वर्ट करपाक आयलो आतां. सो स्पीकर सर हें म्हाका सदां एग्रीकल्चर मिनिस्टराक गेले डिपार्टमेंटासून एनओसी घेवपाचो हो रूल कायदो करपाचो. मॅन्डेटरी सॉयल टेस्टिंग सर्टिफिकेट करपा जाय ताकी हें रॅम्पट जें कन्वर्जन जाता तें बंद करपाक स्पीकर सर. स्पीकर सर आमगेलो एरिस बाकार म्हूण आहा व्हडल्यान सिनियर तो जाणटो चोयतलो आतां टीव्हीचेर म्हाका. तो खूब नाल्लांचें बाटा तेगेलें नाल्ल इतली पडटाय पूण कितें जाता प्रॉब्लम स्पीकर सर तो म्हाका सांगो येयल्लो की ते नाल्ल पाके खाताय पाके बॅट आनी पेडे जाताय आनी ते बोंड पडटाय. तो म्हणटा आपल्या कडेन 5 ट्रक 100 ट्रक बोंडे जाताय इन एवरी 2-3 months. सो पेडे जाता क्रॉप. सो हाव टू प्रिजर्व दीस क्रॉप, हाव टू प्रिवेंट बॅट्स फ्रॉम इटींग. आनी एक ती जाली गजाल हें सपोर्ट करपा जाय. कितकोन करपा तें. दुसरें ते पेडे जाले म्हणटा ते बोंडे 3 ट्रक 4 ट्रक बोंडे कोण वतलो कितें करपाचें. सो बोंड्या रास जालो हा एरीस बाकऱ्याच्या घराको दुर्गा चोयले जाल्यार. सो हेजे पाटी आमी कितें चिंतपा जाय. वी हॅव टू फायंड अ प्रोविजन फॉर देम हाव टू सेव दीस क्रॉप, हाव टू कंपेन्सेट देम फॉर दीस कोकोनट बॉन्ड जो जाता ताका ते कंपेन्सेट कितको करतले आनी हो बॉन्ड क्लियर करपाक तांकां सांग स्पीकर सर. कमिंग टू द नेक्स्ट स्पीकर सर आय वील गो टू डिमांड नंबर 69 हँडीक्राफ्ट. स्पीकर सर आमी हँडीक्राफ्ट टेक्सटायल कोयर गोवन हें जें आहा तें आमी खूंय कांय चुकताय. कित्याक आज जे भाशेन आमगे कलीग उलयतालो आमगेलें कुणबी साडयो कुणबी प्रोडक्ट्स आमगे वमा म्हूण आहा व्हडलेचें. सो भरपूर प्रोडक्ट्स प्रमोट जाताय तेगेले भरपूर कोता पूण तें पावना. सो वी हॅव टू फायंड अ सोल्युशन वेर वी कॅन फायंड अ प्लॅटफॉर्म. एक प्लॅटफॉर्म करपा जाय हे हँडीक्राफ्ट सगळे एक्सपोर्ट करपाक. गव्हर्मेंट शूड टेक दीस इनिशिएटीव. लोकांनी हँडीक्राफ्ट हे सगळे टेक्सटायल प्रोडक्ट्स हाडून एक ई कॉमर्सा हितून डिलिव्हर करूं जाय आनी थिंग्स ऑन गव्हर्मेंट शूड डू द एक्सपोर्ट फॉर इट वीच मिन्स द प्रायस वॉट इज बीन गिवन शूड बी गिवन हियर. इन्स्टंटली तुवें ऑन डिपॉझीट केलें म्हणटरी तुगे वस्ताय त्यो आनी गव्हर्मेंट टेक रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द एक्सपोर्ट. सो हें युनीट चिंतून घडून हाडपा जाय. ही एक एक्सपोर्ट ऑफ हँडीक्राफ्ट पॉलिसी टेक्सटायल एंड हँडीक्राफ्ट एक्सपोर्ट प्रोडक्ट्स पॉलिसी बीन घडून हाडून कितकोन बेनिफीट जातलो. आय थिंक दीस इज द बेस्ट वे. देन ओन्ली वील एबल टू प्रमोट एंड एन्श्योर की तांकां थोडे भर पयशे मेळपाक हें तेंगे जे ते वावर कोताय तेजेर. स्पीकर सर वी आर अ कोस्टल बेल्ट. मुकडे 5 गांवांनी बीच आहाय. आमगे वार्की सरपंच आयकोत म्हाका बसून वारक्यां बिचाचेर आमकां स्टॉल दियाय. पंचायतीकूय रेव्हेन्यू जातलो. हँडीक्राफ्ट इंकपाक स्टॉल दियाय बिचाचेर. ट्रू टुरिजम. सो हें जर तर आमी स्टॉल प्रत्येक बिचाचेर घायली इट शूड बी फ्री फॉर देम. मेक सम रेव्हेन्यू मॉडल वे द पंचायत्स कॅन अर्न वे द पीपल कॅन अर्न अँड वी कॅन प्रमोट हँडीक्राफ्ट इन अ बिगर वे. स्पीकर सर निमाणें म्हणटा तें सिवील सप्लायज डिमांड नंबर 70. स्पीकर सर हेजेर मेन म्हणटाय तें प्लास्टीक रायस म्हूण हांवें बोर्ड घायली हिंगा आनी दाखयल्ले प्लास्टीक रायस म्हणटे ते फॉर्टिफायड रायस म्हणटाय आमी. पूण ते जर तर रायस आमी जर तर लाशिले जाल्यार प्लास्टिका भाशेन लासोता आनी हाती तुका सारको कार्बन येता. दीस आय हॅव डेमॉन्स्ट्रेटेड स्पीकर सर. सो आय थिंक इट इज अ बिगस्ट फेलियर स्पीकर सर. वी शूड हॅव द रायट टू बाय वॉट कायंड रायस वी वॉन्ट फ्रॉम द सोसायटीज दॅट आर देर फ्रॉम द फेअर प्रायस शॉप्स दॅट आर देर. आज जो रायस येता तो फॉर्टिफायड येता. म्हाका चॉयस ना स्पीकर सर. म्हाका जर तो फॉर्टिफायड रायस नाका आयरन तितू आहा आनी आय एम अ हाय आयरन पर्सन जाल्यार
म्हाका तें घेवपा नाका. सो फ्रॉम वेर इज अर ऑप्शन स्पीकर सर, ऑप्शन दवरपा जाय स्पीकर सर. गेल्या त्या वर्साकूय हांवें सांगलोलें स्पीकर सर, हेल्था लागून बोळम तांदूळ, उकडे तांदूळ म्हणटाय आमी उकडे तांदूळ घेवपा जाय सोसायटीन रेशन शॉपाचे फेर प्रायस शॉपाचे उकडे तांदूळ दवरूंक जाय लोकां पासून. आनी ते घेवप कितको न्हू, ते घेवप आमगे शेतकामत्यांक वचोन घेवप. तेच भाशेन स्पीकर सर, ब्लॅक रायस इज इन डिमांड टुडे. ब्लॅक रायस हेल्था जाय तो बरो. आमगे रेमंड म्हूण शेतकामती आहा बाणाल्यांक, तो ब्लॅक रायस रोयता स्पीकर सर. सो असली भुरग्यांक प्रमोट करता जाल्यार हो ब्लॅक रायस आमी घेवपा जायो आनी हो सोसायटीनी रेशन शॉपाचे आमी डिस्ट्रिब्यूट करपाक आनी दिवपाक हें कॉमेस करपा जाय. हे भाशेन स्पीकर सर म्हाका स्वता थोड्यो वस्तू जर तर गॅदर केल्यो जाल्यार वी कूड मेक अ बेटर वे अँड वी कूड मेक शुअर दॅट दीस डिपार्टमेंट वील ग्रो बेटर. आनी आमगेलो मिनिस्टर जो आहा खूब एक्सपिरियन्स मिनिस्टर, व्हेरी वेल सावंडेड. म्हाका सदां तुम तेका बजट दिवन आनी स्ट्रॉंग करपाचो, ताकी तेज्या हातीन तुम पयशे दिले, बजट दिलो, एक 300-400 कोटी पूण बजट दिवपा जाय ताका, सो दॅट ही वील रिवायव एग्रीकल्चर इन गोवा स्पीकर सर. थँक्यू. 400 कितले दिले कितली दिलो आय दितले कितले रे स्पीकर सर, I rise to support the demands today listed of our Honorable Minister, Mr. Ravi Naik. Very senior, very experienced man. आमी बाब विजयान उलयलो तो केडे वयता म्हण. ते विजया खबर ना. विजय एक केडे खायन आनी कितें खायन बसून आतां पोत्त केडे खावपा सोदिता विजय. एनीवे आतां बाब बेंजीन बरी कविता सांगिल्ली, बट इम्पॉर्टंट म्हणलें ग्रावंडार कितू मनीस आहा तो. म्हाका स्वता हांव ग्रावंडार, म्हाका स्वता आय कॅन प्रावडली से दॅट आय एम ऑन द ग्रावंड एज फार एज एग्रीकल्चर इज कन्सर्न. बाकी हांव नेणा, बट एग्रीकल्चरांत आहा. आतां एग्रीकल्चरांत म्हाका स्वता डिपार्टमेंट इज डुईंग अ व्हेरी गूड जॉब, बट ऑफिसरांनी म्हाका दिसता हॅव टू गो बियॉन्ड. आय थिंक तेणी जो ठिकाण भोंवपाचें म्हाका सदां तेसो ऑफिसर जाय. शूज घालून भोंवतले तेसो ऑफिसर चलपा नाय एग्रीकल्चरान. सो आय थिंक इफ यू कॅन हॅव दोज टायप ऑफ ऑफिसर्स, प्रमोट देम, दॅट वील हेल्प यू. कित्याक सांगता हांव, कित्याकू देर आर लॉट ऑफ इश्यूज इन एग्रीकल्चर वीच मे नॉट बी मे बी जायते कडेन तांकां प्रॉब्लम आसत आनी दे कांट डू इट, बट दे हॅव टू पुट इट अप एंड गेट इट डन. समाव मिनिस्टरा बी वचोन, चीफ मिनिस्टरा बी वचोन. एग्रीकल्चरांत एश्युअर्ड प्रायस 20 रुपया गेला. हांवें एक क्वेश्चन घायलोलें आनी म्हगे क्वेश्चना रिप्लाय येयला की एश्युअर्ड प्रायस आमी 20 रुपीज केलो आनी 23-24 22 रुपीज केलो. सेंट्रल गव्हर्मेंटान एश्युअर्ड प्रायस 117 केला. हांव कित्याक म्हणटें, एश्युअर्ड प्रायस म्हणटा शेतां जायोच. आज सगळ्यान उल्लेख केलो की एग्रीकल्चर मत म्हूण, आनी बाब वेंजन बरो कविता सांगिल्ली, ते पाड पडलो म्हणून एग्रीकल्चर, बट एग्रीकल्चर पाड पडलो ना आजून देखून. आय यूज टू थिंक, हांव चिंततालो दॅट द डेथ सर्टिफिकेट इज रेडी, डेट बरोवपा पावल्ले म्हणून आनी टायम बरोवपा पावलो म्हणून, बट नो, टॅक्नॉलॉजी इज चेंजींग. नवी टॅक्नॉलॉजी येताय. एक पड्या ह्युमन यूज नासतना मशीन यूज करपाची टॅक्नॉलॉजी येयल्या. सो वी हॅव टू फोकस ऑन दॅट. हार्वेस्टिंग मशीन्स नो डावट जालीं, न्यू टॅक्नॉलॉजीज येयले. सो वी हॅव टू फोकस ऑन दॅट. एश्युअर्ड प्रायस म्हणटा मातशें इन्क्रीज कर. एश्युअर्ड प्रायस म्हणटा इन्क्रीज केलें जाल्यार तुगे उत्पन्न वाडटलें. ही कन्वर्शन म्हणटा तें जावपा ना. सगल्यांक इश्यू काबार. प्रॉफीट जर तर जालो शेतांचेर जाल्यार आमचे सो थोडे आमदार आहाय आनी देखून प्रॉफीट करून दिवपाक, आनी देखून वस्त करून दिवपाक, खंयचे वस्त करून दिवपाकू, आनी सुविधा दिवपाक फॉर एग्रीकल्चर. सो एग्रीकल्चर आमी जर तर सुविधा दिताय एक इंट्रस्टान दिताय. मुगे ऑपोजिशन जाय ट्राय कोत्ताय, तेय मिशीन घेताय, तेय ट्रॅक्टर घेताय. एकलो गेलो तो खंयची गोली लिपला जाणा आतां आनी एकलो येयला. एक सिस्टम करून तयार करून दवरली जाल्यार ती सिस्टम कितको पाड घालपा तांकां शिकपाची. आमी सिस्टम कित्याक कोत्ताय, आमी नासतो देखून मुखार सिस्टम चलो जाय म्हूण करूं सोदताय, पण हे सिस्टम हे कोण येताय ते पाड घाताय. बट इम्पॉर्टंट पाड घालपा न्ही, इम्पॉर्टंट एग्रीकल्चर मुखार कितको व्हरपाची. एग्रीकल्चर कितको सस्टेन कितकोन आमी दवरूंक जाय, आदल्यान सांबाळा आनी शेत कितकोन दवरूंक जाय. सो एकल्यान जर तर आमी फोकस केलें जाल्यार आय थिंक वी कॅन सेव. सो हांव सदां म्हणटा की एग्रीकल्चर, ट्रान्सपोर्ट, पावर. Speaker sir, under Rule 16, I would like to move the motion
to extend the duration of sitting of House by 1 hour. Enough? 1 hour. The motion is that the duration of the sitting of the House may be extended by 1 hour. Those in favor of the motion may say ayes. Those against may say noes. Ayes have it, ayes have it, ayes have it. The motion is adopted. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. हे challenges पडे है agriculture how to do well. Not that तुगे department काम करना, काम करता, officer काम करता है, but माक तेंका I want more output from them. That is why I have said it. ते आणि कितें समजत म्हणनी. Agriculture म्हणते you require people who are going to work dedicatedly. That's the only department. Agriculture, transport, health, civil supplies are 4 departments which require some attention and focus of the government. Agriculture म्हणटी जायच. नाल्यार तो सांगत ते भाशेन तो म्हणटा कितें प्लास्टीक रायस खावपा पडटलो. कितें खावपा पडत म्हूण सांगपा जायना. कितें जेनेटीक खावपा पडत. सो मुगे रिक्वेस्ट तुका तूं एग्रीकल्चर मिनिस्टर आसतना खूंय तरी do something which will change the game in politics. At least in agriculture, politics should. Politics तुवें जायत केलां, politics आनी नाका. Agriculture कितें करता तें मातशें you have to focus on it. Attracting youth to agriculture. What is your plan for the next 10 years to see that youth remain in agriculture? Agriculture and what is the steps the government is going to take? You have to list out today because youth should be, हें करपा जाय तांकां मोग दाखोवपा जाय शेतांचो. हांव जाणा इट इज अ चॅलेंज. पेरंट्स जो तर टिचर्स जो तर भुरग्यां जो तर स्टुडंट्सां जो तर शेतां वयलीं पेरंट्स बोब मारताय तांकां एलर्जी जाली आनी कितें जालें. आमकां त्यो एलर्जी बी जायनासलें. आमी तेन्ना खूंय वयताले. आतां भुरग्यांक सगळी एलर्जी जाता कोण आनी कितें जाता मुगल्या भुरग्यांक तेंच जाता. बट इम्पॉर्टंट म्हणल्यार कितें इज हाव यू आर गोइंग टू फोकस टू इट. रुरल फार्मिंगांत देर आर लॉट ऑफ थिंग्स. इवन बांदाचेर आतां आमगे बांद आहाय बांद वयताय ते बांदाचेर एक खंयचो क्रॉप घालो मेळटा जे बांदूय प्रोटेक्ट करतलो आनी उत्पन्न जातलें आनी द फार्मर वील अर्न समथींग. कम विथ सम वेज वेर बांदाचेर कितें घालो मेळटा. आमगे बांद एक्सटिंक्ट जावपा लागले, बांद मोडो लागले. ते जर तर कितें करूं मेळटा जाल्यार तांकां ट्राय एंड कम विथ समथिंग्स वीच वील हेल्प देम, वीच वील हेल्प द farmer as such. Speaker sir, talking about वेजिटेबलाची म्हाका स्वता सबसिडी पडे आहा फॉर लेडी फिंगर क्लस्टर बीनाक 50 and 42 रुपीज. ग्रीन चिलीज 42 आहा. आतां ती मातशी इन्क्रीज जावपा जाय. इट हॅज टू गो टू मिनिमम 65. हॅज टू गो. कमीत कमी पेमेंट फॉर सबसिडी फॉर सबसिडी पडे आहा ती तुमगेली ती टायमार पावपा जाय. शेतकार कितको व्हड काम करता आनी तो काम करता शेतांत आनी तेका पयशे पावना जाल्यार आनी कोणाकूय पयशे पावना जाल्यार कोंता येता. पूण तेंका पावपाकूच जाय. ग्रीन चिली डिस्ट्रॉय जाता जायत जाणां गेली. ग्रीन चिली इज वन थिंग दॅट गेट्स डिस्ट्रॉयड. शेतांत हे मातशे त्रास जाता आनी ती ग्रीन चिली वयता. सो तेका आमगेलोय शेतकार आहा. मुगे एकलो एक सरपंच आहा जुदास म्हणटा तो बट हॉर्सांस इज एवॉर्ड विनर. बट इम्पॉर्टंट म्हळ्यार कितें तूं कितें करता यू लिस्ट आउट टुडे. तूं मागीर तें एरोस सोड. But you be very particular about these things. Zonal officeant, agriculture expert to guide करपाक. खंयची पीक जातली, खंयची पीक फेल जावपा ना. आनी फेल जाता जाल्यार दुयेंस जाता जाल्यार इमिजिएटली फार्मरां हांव एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाक कित्याक सांगता तेणी काम करपा जाय म्हणून. एक जर तर हें जालें दुयेंस जालें खंयचें चिली ओगडेच दुसरे फार्मराक सांगपा जाय स्टेप्स घेवपाक जायना. Care a damn attitude जाता ना. You have to focus on it. You require more officers. जाल्यार आनी अपॉयंट कर. बिकॉज सर ड्रोन फार्मिंगाचेर एग्रीकल्चर एसटीक सबसिडी आसलोली. बिफोर आय गो टू ड्रोन फार्मिंग एग्रीकल्चर सबसिडी टायमार मेळपा ती हांवें उल्लेख केला. एसटी एका भावांक आमगेल्यांक सबसिडी आसलोली ती बंद केल्या. ती मातशें स्पेशली फॉर वेजिटेबल कल्टिवेशन्स तांकां दी. इरिस्पेक्टीव they have to get it. The poor fellows are few now. थोडे उरले ते जायचं न्हू कमी जायत आहाय. हें दिलें जाल्यार आनी चोटले. आमकां जॉब्स दिवपा जायना. एटलिस्ट in this sphere, in this particular section we can do something. ड्रोन फार्मिंगाचेर उलयता आसतना ड्रोन फार्मिंगान जायते इम्प्रुवमेंट जाला नो डावट. From what was 10 years there have been improvement. Agriculture department is working on it. I am happy but not to the extent of being satisfied with the work.
one department that you can never get satisfied. I know what I am going through because I am giving. हांव मुगे हें दितां, हांव हें दितां, मुगे मिशनरी दितां, हांव कितें दितां, जायतो जाल म्हाका 16 years जालीं, 16 months जालें नाय. So I know exactly what is the difficulty. I want him to focus on it. Drone farming on kitkom how to help. दुयेंस जालें, क्रॉप फेल जाता, ओकडो ड्रोन धाडलो, तेजे वखद मारलें. Kitkom, how you will take steps, you have to list out. Because drone farming on, there are lot of new technology area. So technology kitko use kotal to. Central government I help again. You could take central government help because they have got various schemes to promote this type of things. Agriculture department could itself give it to a private player. Thengo jashna te. PPP model मध्ये तीन गायला जाता. ते मागीर कोण म्हणून पाळ पडो प्रोजेक्ट आनी कितें म्हणून घाल थिंगा पूण स्वतान कोर. Because that will save agriculture. अनेक 2-3 मिनटान काबार करता स्पीकर सर. 5 मिनटान मोकळो करया. 5 मिनटान करया. 5 मिनटान ओके. 5 मिनटान काबार. कितली मिनट जाली? आमगे मिनिस्टर 10 मिनट देखून घेवपा ना स्पीकर सर तुमी नाका. तो 10 मिनट देखून घेवपा ना. तो 10 मिनट देखून घेवपा फास्ट. Anyway, because of turmeric cultivationाचेर we have to see whether we can promote. It's a very rich, lucrative plantation. Indigenous mango, आमगे mango पडे आहा तो कितकोन तेका आनी कितकोन तेका सेव करून जाता. Whether we can have a short variety जारे हें कोन कितें तेका modify कोन बरें रिसर्च कोन तेजेर small plants करूं मेळटा जाल्यार मालकुरादाचें करपा जाता. स्पीकर सर तुवें फटाफट काम करतलो म्हणतो. 2 मिनटान काम स्पीकर सर. साहेब काम एग्रीकल्चर म्हणटा बरो काम दवरता तुगे जाणा स्पीकर साहेब सर कितें काम दवरता गेले स्पीकर सर आमी एक 5 मिनट काय दवरना जालें म्हणून तो उलोयच ना तो चड उलोयच ना आमी उलयताय. स्पीकर सर हँडीक्राफ्ट्साचें उलयता आसतना हँडीक्राफ्ट्साक वुमन फॉर कोकोनट हास प्रोजेक्ट सी इफ यू कॅन इनकॉर्पोरेट दॅट सिस्टम CSRचे असिस्टंट दिन तांकां कितें कोण एसोसिएशन कोण करून जातलें चोय स्पीकर सर. सिवील सप्लायज जस्ट 2 minutes. सिवील सप्लायज आनी 2 मिनटां वयर घेना स्पीकर सर. 2 मिनटां सिवील सप्लायज 2 मिनटां मीच स्पीकर सर सिवील सप्लायजाचेर. सिवील सप्लायज इज वन डिपार्टमेंट. Inflation has gone to such an extent. There are people who cannot buy some certain things. What steps the department is doing to identify such people, and what steps the government, the department is doing to see that enkan justice मेळपाक. आज inflation पावल हुई. लोकांको बाळांको जायत जाणांको वस्त घेवपा जाय न्ही. फेर प्रायस शॉपान कोणू क्रिटिसायज करूं फेर प्रायस शॉपान क्वॉलिटी म्हणटी आहाच इल्लीशी एक बट जाता बट रिजनेबल क्वॉलिटी मेळटा. That I can credit the department as well as central government for doing those things. But since the inflation is high, especially in a state like Goa, I want from the government whether they are going to consider it. Even the social welfare department has suggested that your Grahadar, all those things should be increased. But now what about the civil supplies? What about some essential? जाले 1 मिनटान काम करता. आनी सिवील सप्लायजाची उलयता आसतना डॉमेस्टीक यूज ऑफ LPG सिलिंडरांचेर कमर्शियल यूज जाता तो मातशें तेजेर चॅक करपा जायो. इतलें म्हूण आय एम एक्सपेक्टींग द मिनिस्टर टुडे फॉर एग्रीकल्चर. तो जाणा हांव जाणा तो चड आनी टायम घेवपा ना. थोड्या टायमा भितर आमी कितें करतलो रोड मॅप फॉर द नेक्स्ट 10 years he has to tell us because that is very essential. It is forebound. I expect the amgala tall leader of the Bahujan Samaj to come with something today. He has to do it, and he has to do something which will help these small farmers and these whole farmers which are the leaders and pillars of our future. Thank you, Speaker, sir. Yes. Shri Praveen Shet. 5 मिनटां सोपयात 5 मिनटां. हांव शेतकार आनी कलाकार म्हणून एक 5 मिनटां सुबेज दिवची. येस उलयत. स्पीकर सर हांव डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी कट मशिनाक ओपोज करपाक उबो रावलो. स्पीकर सर हांव आमच्या सरकाराचे आभार मानता स्पेशली चीफ मिनिस्टर ऑनरेबल एग्रीकल्चर मिनिस्टर सगळे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचे स्टाफ सॉयल कन्जर्वेशनाचे मुख्यतः आमच्या मय मतदारसंघातले 4 खाजन बांद जे कंप्लीट जाले ह्या 2 वर्साच्या कालावधीन आनी 2 बांदांच्यो ऑर्डरी मेळयल्यो आहा. ताका लागून हांव माननीय मंत्र्यांचे चडांत चड आभार मानता जेणे करून 500 acres ऑफ लँड खाजन लँड अंडर कल्टिवेशन येतली. स्पीकर सर ह्या बांदांक जी खावटी पडलेली ताका लागून हे जे बांद दुरुस्त केले ताका लागून चडांत चड आभारी आहा. स्पीकर सर आमचे सरकार
फार्मरांक प्रमोट करपाक लागून जायत्यो स्किमी दिता. सबसिडायज वीट दिता, तशें प्लोवींग मशीन, हार्वेस्टींग मशीन, बाउंड्री घालपाकूय सबसिडी दिता. तशेंच म्हाका सांगपाचें आसा स्पिकर सर की ज्यो फॅसिलिटी आमच्या गोंयांत मेळपाक थोडेशे त्रास जाता, बींग टॅलंट आमच्या मयान आसलेल्या कारणान आमकां ही शेतकरी आधार निधी तशीच प्रधानमंत्री किसान सन्मान निधी ह्यो घेवपाक आमकां त्रास जाता. म्हणून आमकां सरकारा कडेन एक पॉलिसी मॅटर फ्रेम करचें पडटलें स्पिकर सर. हांव मागता मंत्र्यां कडेन हेतून लक्ष घालचें आनी आमकां ही राहत दिवची. स्पिकर सर, अंडर द एबल लिडरशीप ऑफ ऑनरेबल एग्रीकल्चर मिनिस्टर जे हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन आमचें बऱ्या तरेन चल्लेलें आसा. आयज आमचे सीएमाचो नारो आसा स्वयंपूर्ण गोवा करपाचो. ताका लागून आमच्या ह्या भाजयेच्या मळाचेर जे उत्पादन जाता तें आयज आमच्या खंय तरी गोंयांतसून म्हणजे इतर राज्यांत वचपाक लागलेलें आसा स्पिकर सर. सांगपाक खुशी भोगता, गेल्याच वर्सा आमच्या गोंयांत जाल्लेली भाजी, भेंडी स्पेशली हांगासून बेळगांव एक्सपोर्ट जाली. तशेंच स्पिकर सर, आमच्या गोंयांतले जे प्रोक्रुटमेंट सेंटर आसा, आमच्या प्रत्येक तालुक्यान जे प्रोक्रुटमेंट सेंटर आहा, हांगासर जे फार्मर्स आमचे भाजी हाडून दिता तांकां एक लायवलीहूड अशें एक हें साधन जाल्लें आसा. तशेंच 1200 जे गाडेवाले आसा आमचे वेंडर्स जे भाजी विकता तांकांय सुद्दां एक सोर्स ऑफ इनकम जाल्लें आहा. म्हणून हांव एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचे आनी स्पेशली हॉर्टिकल्चराचे आभार मानता. स्पिकर सर, ह्या हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंटान जे काम करणारे कर्मचारी आहा तांकां खंय तरी 7 पे कमिशन किंवा सॅलरी रायज इन सॅलरी अशें दिवचें अशें हांव मान्य मंत्र्यांक विनंती करतां. स्पिकर सर, आमच्या हॉर्टिकल्चराच्या अंतर्गत ही भाजी जेन्ना विकता ही किफायती दराचेर कन्सिस्टंटली म्हणजे सतत ही भाजी कमी दरान मेळटा. म्हणून आयज आमच्या भाजयेचें मार्केट जें आहा ही दर आमी कॉन्स्टंटली मेनटेन करूंक शिकल्या. स्पिकर सर, डिमांड नंबर 69 उलयता आसतना आमचे डिपार्टमेंट ऑफ हँडीक्राफ्ट अँड टेक्स्टायल कोयर इंडस्ट्रीज हे डिपार्टमेंट बरे तरेन काम करीत आहा. स्पिकर सर, आमचे ऑनरेबल चेअरमॅन आसा हँडीक्राफ्टाचे, जांच्यांनी आमच्या पारंपारीक कलेचे दायज सांबाळणाऱ्या आमच्या कलाकारांक एक प्रोत्साहन दिवपाक लागून आयज जे सबसिडी जी दिताले आमच्या मुर्ती कलाकारांक ती गेली 15 वर्सां वाडोवंक नासली आनी आयज त्यांच्या आयज अंडर द लिडरशीप ही 200 रुपया जाली. आमी 300 रुपयाची मागणी केल्ली पण 200 रुपया जाल्ली आसा. हेय आयज तेंच्यांनी केल्लो हो उपकार आमच्या ह्या कलाकारांचेर आसा. स्पिकर सर, जी मशिनां आयज नेडींग मशीन म्हणटा आमी म्हणजे माती करपाची मशिनां 700 किलो माती एका वरान मोळपाक शकता अशा तरेची मशिनां फ्री ऑफ कॉस्ट आमच्या कलाकारांक दिल्ल्या बद्दल हांव मान्य चेअरमॅन श्री प्रवीण आल्लेकर हांचे आभार मानता. स्पिकर सर, माती कला बोर्ड आमच्या गोंयांत स्थापन करप ही काळाची गरज आसा. आमच्या गोंयांत खुबशे कलाकार आसा जे माती काम करूंक शकता. अशा ह्या राज्यान एक माती कला बोर्ड जावचो आनी वेगवेगळ्या मळाचेर मास्टर क्राफ्टमॅन ही एक कॅटेगरी तयार करून ह्या माती कला बोर्डाक प्रोत्साहन दिवचें अशी एक मागणी हांव करतां. स्पिकर सर, स्पिकर सर, आयज चवथीचो जेन्ना सण येता तेन्ना प्लास्टर ऑफ पॅरिसच्यो मुर्त्यो गोंयांत विकपाक लागून खूब येता. हांव मागतां सरकारा कडेन म्हणजे आमचे एनवायरमेंट मिनिस्टर आसतले, पोल्युशन कंट्रोलाचे ऑफिसर आसतले, सगळ्यांनी हेजेर काम करप खूब गरजेचें आहा. स्पिकर सर, प्लास्टर ऑफ पॅरीस न्यायालयान बंदी जाल्ली आहा ताका दिल्ली आसा, तरी पण आमच्या गोंयांत ह्यो मुर्त्यो आवक जाता, इम्पोर्ट जाता आनी हांगासर खोपता. म्हणून हितून करून 2 दुश्परिणाम जाता. एक म्हणजे एनवायरमेंटाचेर दुश्परिणाम जाता, वॉटर पोल्युशन जाता. कॅल्शियम कार्बोनेट हे जे कंपाऊंड हे दर वर्सा उदकान वचून अशे नैसर्गीक झरे किंवा उदकाचे सोर्स पोल्यूट जाता. हेजेर न्यायालयान बंदी आहा स्पिकर सर, तरी हेजेर सरकारान आमच्या कडक कारवाई करची पडटली आनी हे जे ट्रक भायरसून जे इम्पोर्ट करता गाडयो मुर्त्यो तांकां जप्त करचे पडटले. स्पिकर सर, सबसिडी दिल्या नंतर जो मानधन मेळटा आमच्या हेका कलाकारांक ते टायमली डिलिव्हरी केल्या बद्दल तरी आसतना हांव आमचे चेअरमॅनाचे आभार मानता. म्हणजे ही सबसिडी पयलीं खूब लेट मेळटाली
पण ती आयज सबसिडी वेळार म्हाका मेळ्ळ्या कारणान एका कलाकाराक हे खूब हेल्प जाता. स्पिकर सर, जे हँडिक्राफ्ट आनी टॅक्सटायल आनी कॉयर डिपार्टमेंट आसा तेजे कडेन एक मागणी आसा. आमच्या मय लेकाचेर जो एक पर्यटन स्थळ आसा ताका एम्पोरियम घातलेलें आसा, म्हणजे दालनां तयार केल्लीं आसा, ज्या दालनाचेर आमच्या हँडिक्राफ्टाचे आयटम आमी सेल करूंक शकता. हे आयटम सेल करपाक लागून हे कायम चालू दवरचे अशी एक मागणी हांव स्पिकर सर करूंक सोदतां. स्पिकर सर, डिमांड नंबर 17चेर थोडक्यान पॉयंट आवट करता. जे आमचे नॉर्थ गोवान गुदांव आसतले धान्य सांठो दवरपाक लागून, ते गुदांव खंय तरी ओल्ड जाल्ल्या कारणान तेजी मरम्मत करप ही खूब गरजेचें आसा. स्पिकर सर, आमच्या कारापूर सरवण हांगासर 2 गुदांव आगीन नश्ट जाल्ले. हे गुदांवाचे काम करपाचे ऑनरेबल मिनिस्टराच्या अंडर हे घेतलेलें आहा, तेजो स्टेटसूय आमकां सांगचो. आनी हे काम करून घेतल्या नंतर बाकीचे सुद्दां जे गुदांव आसा ते लीक प्रूफ करपाक लागून आमी कालूच पळयले एका छप्पर उडलेले. अशे हे गुदांव प्रोटेक्ट करून घेवचे. थँक्यू स्पिकर सर. येस, श्री प्रवीण हल्लेकर. Speaker sir, I stand to support the demand and oppose the cut motion. Demand number 64, agriculture. सरकाराचे हांव खूब अभिनंदन करता, कित्याक जे एवरी मान्सून जे फ्रूट ट्रीज आमकां टायमार पावयता म्हणून, आनी जे आमच्या सगळ्या विलेजीक आमकां टायमार पावता ताका लागून खूब खूब अभिनंदन. तशेंच हांव पयलींच सांगूंक सोदतां, जे आमच्या पेडण्यान खुबशे आमचे शेतकरी आसात, त्या जी शेतां लायतात ते गवे रेडे येवन नश्ट करतात. ताका लागून सरकारान आजून पासून तेंचे जे कंपन्सेशन आहा ते आजून पासून ते पावोवंक ना. तशेंच आतां आमच्या पेडण्या आयज आमचे कॅज्यू ट्रीज खुबशे आहा आनी खुबशे हेका आतां उजो लागत आसा, जळटात खुबश्यो. तशेंच आतां कालूय वादळ जालें आनी हेज्या पयलीं वादळ जाल्ले, तश्यो फायली खुबश्यो अश्यो पेंडींग आसा. ना म्हटल्यार आमच्या इब्रामपूर, हलर्णा ह्या गांवांत सारके खुबश्यो फायली पेंडींग आसा. ताका लागून आजुनूय तेंचें कंपन्सेशन मेळोंक ना. ते सरकारान पळोवचें, जाता तितले फास्ट तांकां बऱ्यान बरें ते कंपन्सेशन आहा ते पावोवचें. तशेंच हांव सांगूंक सोदतां, आमच्या जो आयज आमच्या इंटरनॅशनल एअरपोर्ट येयल्लो आसा ताका लागून आमकां आमच्या लोकांकूय खुबशे हे त्रास आयज भोगचे पडटात. जे आयज मोपासून जे उदक येवन आनी चिकल येवन शेकारां येवन आख्ख्या शेतांनी जो भितर येयल्लो आसा शेतांनी, आनी सरकार म्हणटा ते शेतां लावची, पूण शेतां लावची हेका लागून आतां ना म्हटल्यार म्हाका दिसता 2 वर्सां जालीं लोक आमच्या शेतकरी शेतां लावंक पावना, कित्याक तेतून खुबसो आतां चिकल जाल्लो आसा. पूण ते म्हाका दिसता खंय तरी म्हाका एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान खंय तरी हेतून इनवॉल्व जावपाची गरज आहा. तेंच्यांनी जी मोपा ऑथॉरिटी आसा तेंच्या कडेन वचोन तेंच्यांनी बसोन जे पळय लोकांचे कोणाचे आयज शेतां लायनान ते खंय तरी उपाय काडचो, ती माती काडची, आनी जे पळय आतां 2 वर्सां जालीं तांकां कितें तरी तांकां कंपन्सेशन पावोवपाची खूब गरज आहा. आनी म्हाका दिसता हेजेर मिनिस्टर खंय तरी भर घेतलो आनी जाता तितले फास्ट हे काम करून दितलो. तशेंच आयज आमच्या पेडण्या सारक्या गांवांत खुबशे लोक आमच्या शेती करतात. तशेंच आयज मिरसांगो बी लायतात. मिरसांगो लायता जाल्यार तांकां एवरी इयर काय मिरसांगो तांकां त्यो खंय तरी तांकां कीड लागता आनी त्यो तांकां मिरच्यो, कित्याक जे पळय आयज ते हे करतात आनी ते आपल्या स्वताच्या म्हणजे आपले फॅमिली जगयतात. त्यो मिरसांगो मागीर ते सिजनल त्या टायमार ते विकतात आनी ते आपले फॅमिली जगयतात. ताका लागून तांकां कितें तरी एक हें काडचें, उपाय काडचो, कित्याक ज्यो तांकां मिरसांगो तांकां त्यो तितल्यो मेळना, हे ताका सरकारान खंय तरी कंपन्सेशन तांकां दिवचें. ना, सरकारान खंय तरी तांकां हें दिवचें, कित्याक जेन्ना पळय आतां ना म्हटल्यार 100 लोक लायतात जाल्यार जे कृशी कार्ड आहा पळय तांकांच ते मेळटात. पण सरकारान खंय तरी एक वे काडचो, जे पळय शेतां करतात तांकांय बी कितें तरी मेळचें, कित्याक चडशे सगळेच आमच्या हे ओनर ना शेताचे.
ताका लागून खंय तरी एक वे काडून हेंकाय खंय तरी आमचे गरीब लोक जे आपले पोटार आमच्या फॅमिली जगयतात ताका लागून तांकां एक वे काडून दिवचो. तसोच रायस हार्वेस्टींग जे भात कापतात ताका लागून म्हाका दिसता सरकारान हे खंय तरी आपल्या तकलेर हो पेज घेवचो आनी तांकां फ्री ते मिशिनां दिवची ते भात कापता ते. कित्याक थोड्यांक अशें पे करपाकूय जायना ताका लागून मागीर आमकां ते बेर करचे पडटा, तांकां आमकां दिवचे पडटात. ताका लागून म्हाका दिसता हो पेज सरकारान घेवपाची खूब गरज आसा. थँक्यू सर. येस. श्री विरेश बोरकर. स्पीकर सर, आज मातशें आटोक्यान दवरा रे, आमी बेगीन वचया सगळ्यांक. आज मातशें आटोक्यान. तुमच्याच चड वगत ना 5 मिनट त्यांचे सरकार करतलो मरे पळय ताणें 5 मिनट घेतला. ताणें करतलो काम सरकारान जाता. स्पीकर सर, आय स्टँड टू सपोर्ट कट मोशन एंड ओपोज द डिमांड्स. स्पीकर सर, भांगराय आमचें गोंय. आतां भांगराय कित्याक म्हणटाले? कित्याक जेन्ना भात पिकताले आनी भाताची जी कणसां आमी आख्खे गोंयभरान पळयतालीं ताका लागून आमी गोंय भांगराय म्हणटाले. आनी आयज हें भांगराय गोंय कशें काबार जाता, कशें चेंज जाता हेजें आमी उदाहरण म्हाका दिसता मिनिस्टरान इतलीं वर्सांनी तें पळयल्लें आसा. जो ओपिनियन पोलाच्या टायमारसून आतां पर्यंत कितें चेंजीस जाल्या ही मिनिस्टरान सामकी पळयल्ली आसा. सो भांगराय आमच्या गोंयांत स्पीकर सर सामको बॅकबोन म्हणटालो भांगराचो, तो म्हणजे एग्रीकल्चर. सो हांव सुरवात करता आसतना आमच्या एग्रीकल्चराच्या डिमांडाच्यान सुरवात करता. डिमांड नंबर 64. स्पीकर सर, आतां 1961 ह्या सालांतल्यान जेन्ना एग्रीकल्चर आमी पळयता, एग्रीकल्चर कितल्या प्रमाणांत आसलें? 72% ऑलमोस्ट गोंयची जी बॅकबोन आसा, जावं ऑक्युपेशन आसा, हें एग्रीकल्चराचेर डिपेंडंट आसलें. आतां वर्सां जशीं गेलीं, वर्सां वयता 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 आयज 2024 आमी पावल्ले. 2024 स्पीकर सर आयज खूब जे कमी जाल्लें आसा, डिक्लायन जाल्लो आसा एग्रीकल्चर, तो 7 ते 8% ह्या हेजेर पावल्लो आसा. आतां एग्रीकल्चर डिक्लायन जावपाचें कारण कितें? हेजें कारण म्हणजे आयज तुमी पळयता आसतलें अर्बनायजेशन रॅपीड अर्बनायजेशन गोंयांत जाता आनी म्हाका दिसता तेजो दुश्परिणाम आनी वायट परिणाम हो ह्या एग्रीकल्चराचेर जाता. आतां एग्रीकल्चर म्हणटा एक कायदे हाडटा. एक कायदे कसले की आमी खंय ना खंय पॅडी फिल्ड हें करूंक शकना, पुरोवपाक शकना, आनी ते कायदे ओवररूल करून हांगा इनलिगल एक्टिविटी ह्यो चालूच उरता. स्पीकर सर, लँड यूज चेंज हो दिसान दीस वाडत चल्लेलो आसा. आयज कितलीशी जे जागे आसा आमचे एग्रीकल्चर लँड, हे मिनिस्टरान आयकोंक जाय, हे जागे जे आसा ते एग्रीकल्चर आमी ऑर्चर्ड लँड म्हणटा, आमी नॅचरल कवर म्हणटा, थंय आमची काजीचे बागायदार आसा, आमचे हे भाटां आसा, कोणाची माड आसा. सो हे जे सगळे आसा म्हटल्यार कोणाची बेड्यांचे बागायदार आसा. सो हे सगळे कन्वर्ट करून स्पीकर सर आयज आमचें एग्रीकल्चर हें डिक्लायन जायत चल्लेलें आसा आनी आतां 7 ते 8% उरलेलें आसा. स्पीकर सर, मेगा प्रोजेक्ट जे आसा ते दोंगरांचेरूच येता. आयज दोंगर जितले आसा ते काबार करून हांगा मेगा प्रोजेक्ट हाडटा आनी कन्स्ट्रक्शन हाडल्या कारणान आमची बाकीची जी शेतां उरल्या तीय पडींग पडटा. कारण जो असो लोट येता, आतां हांव फॉर एग्जाम्पल आमच्याच हितून मतदारसंघान सांगता तुमकां, जो वडवड म्हणून गांव आसा, त्या वडवड गांवाचेर वयर तुमच्या सरकाराच्या डिपार्टमेंटांनी परमिशन दिल्या कन्स्ट्रक्शनाक. आतां ती कन्स्ट्रक्शनाक परमिशन दिला, तेंच्यांनी बांदली कन्स्ट्रक्शन, विलाज बांदले. आतां थंयच्यान स्पीकर सर आयज असो लोट येता की सकयल्ली जी शेतां आसा ती बुडोवन वयता. तांकां कांयच हें ना, ते ड्रेनेज सारकी बांदूंक ना, उदक खंयच्यान वयतलें तें सारकें ना, आनी उदक वयता आख्ख्यो शेतां भरता. ते शेतां रोयताले, ते भाजी रोयताले, बागायत सगळे मिन्स हॉर्टिकल्चर जो आसा तोय रोयताले. आयज ती कांयच उरलेलें ना. सो स्पीकर सर, हें खंय ना खंय जें ल्हवू करून आमची जी शेतां आसा ती पडींग पडत आसा आनी गोंयची जें भांगराय गोंय म्हणटा पळय आयज तें भांगर खंय ना खंय काबार जाता. स्पीकर सर, आनी दुसरो आनी एक तितून व्हेरी इम्पॉर्टंट म्हणल्यार आयज हांव हें कित्याक सांगता, कित्याक हें म्हाका दिसता सगळ्यांक कळपाक जाय. आमी भाशणां ही खूब दिता, भाशणां सांगीत आसता, डिमांड्स मांडीत आसा, पण डिमांड्स मांडटल्यान फुडें कितें पळयतले? लाखांनी स्क्वेअर मिटर जागा जेन्ना कन्वर्ट जाता, जो एग्रीकल्चर जागा, हांव परत एकदां सांगता, एग्रीकल्चर जागा ज्या जाग्यांचेर आमचे पुर्वज जे आसा ते पुर्वजांनी ही जागा रोयल्ली आनी ती आमच्या भुरग्यांक दवरिल्ली आनी भुरगे खंय ना खंय राखतले म्हणटाले, आयज राखणदार म्हणटाले, आयज खंय ना खंय आमीच काबार करता, आमी गोंयकारूच काबार करता. सो हें खंय ना खंय म्हाका दिसता एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान हें खंय ना खंय लक्ष घेवपाक जाय आसलें. आयज लक्ष केंद्रीत हांव मुद्दमून करता, मिनिस्टर आसा आयज, मिनिस्टरान म्हाका दिसता हेज्या बाबतींत कितें तरी हाडपाक जाय, कितें तरी उलोवपाक जाय. म्हाका हें आजून पर्यंत जायना. तशेंच जो प्रायस, लेबर प्रायस जो आसा तो गोंयान इतलो वाडलो,
जशें रेटी वाडल्यो, जाग्याच्यो रेटी वाडलो, लेबर प्रायजूय वाडलो आनी लेबर प्रायस वाडल्या कारणान स्पिकर सर लो करून शेतां खंय ना खंय पडींग पडपाक लागली, शेतां विकपाक लागली, जे आमची एग्रीकल्चर लँड आसा तो विकपाक लागलो आनी आयज खंय ना खंय हे अर्बनायझेशनाच्या प्लॅटफॉर्माचेर एग्रीकल्चर सोडून दिले, डिपार्टमेंटाक खंय ना खंय सायडीक मारलेलें आसा आनी खंय ना खंय हें वाडत चल्लेलें आसा. स्पिकर सर, आतां हांव सांगपाक सोदतां 3,60,000 हेक्टर जमीन जी आसली एग्रीकल्चर लँड ही पयलींच्या काळान रोयताली, आयज ती डिक्लायन जावन 1.6 लाख हेक्टर जाल्ली आसा. म्हटल्यार 50%ाकून चड जी डिक्लायन जाल्या, कमी जाल्या. आतां एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट हेज्या बाबतींत कितें करता? एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट ओगी बसला, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आपणाचें तोंड बंद करून आसा, कित्याक थंय हांगा जाय तशें अर्बनायझेशन जाता. कित्याक लागून उलयना? मिनिस्टर कित्याक लागून उलयना? मिनिस्टरान हें उलोवपाक जाय. हांगा खूब आमची हें जाता, म्हणजे खूब जाण कितें कितें उलयता, पण ह्या बाबतींत मिनिस्टरान उलोवपाक जाय की आपली एग्रीकल्चराची जमीन कशी कन्वर्ट जाता, कशी कमी जाता, आपणाक फुडें एग्रीकल्चर कशें वाडयतलें आमी हेजेर आमचेर भर आसपाक जाय. मात स्पिकर सर हांगा कांयच दिसना. आनी तेज्या वयर स्पिकर सर ह्या बजेटान म्हटल्यार गेल तो बजेट तरी कमी आसलो, आमी डिमांड घालता, 2 वर्सां जालीं आमी डिमांड घालता आनी हांव मिनिस्टरा कडेन डिमांड मागून हांवूय जाम पडलेलो आसा स्पिकर सर. आनी ह्या बजेटान 13% जो बजेट आसा तो कमी केला. आतां हांगा सगळे सभागृहांतले जे आमचे आमदार आसा, ह्या आमदारांनी सगळ्यांनी आपणाचो डिमांड मांडला तो कोणाक लागून? फक्त लोकांक दाखोवपाक लागून. ती कामां जावपाक जाय स्पिकर सर. हांव फाल्यां हांगा उलयलो आनी गेलो म्हणून म्हाका फाल्यां लोकांक फेस करचो पडटा, लोक म्हाका विचारता आनी ते हांव मिनिस्टराक सांगता, ते हांव सीएमाक सांगता. आनी आयज असो जो बजेट एग्रीकल्चर सेक्टर येदो व्हडलो सेक्टर आसा आनी तेजो 13% जो बजेट देंवयला, हितून कामां कशी जातली? आतां खूब जाण हांगाले गेले, कित्याक गेले? कित्याक कामां जावची न्ही म्हणून खबर आसा. सो हें स्पिकर सर खंय ना खंय बजेट वाडोवपाक जाय. सप्लिमेंटरी डिमांड्स घालतले इल्लोसो आनी इल्लोसो तो पेडो आसा तितलोच दिता, तुका इल्लोसो पेडो दिता. कशें काम करतले? हांव मुद्दम सांगपाक सोदतां की आयज आमचे ऑर्चर्ड लँड, हॉर्टिकल्चर लँड, खाजन लँड, सॉल्ट पॅन्स हे सगळे आयज काबार जाता आनी हांगा हें कंट्रोल करपाक लागून आमी खूब फावटी डिमांड घालता. आतां हितून स्पिकर सर तरेकवार भाजयेचे येता, काजू प्लांटेशन येता, जॅक फ्रूट येता, आमी कितें म्हणटा तें पपाया प्लांटेशन येता. सो केळ्यांची प्लांटेशन येता, सगळे तरेचे प्लांटेशन आमी करता. बट जेन्ना बजेट एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडेन ना, जो बजेट मायनस केल्लो आसा, तितून सबसिडी येयना, तितून आनीक कितें येयना, आमी परत सांगता सबसिडी येयना टायमार. सो अशें कशें जातलें स्पिकर सर? सो हांगा भाशण दिवपाक पासून म्हाका हें जाता, म्हणजे उलोवपाक पासून कशें उलोव आनी कितें उलोवं जाता. स्पिकर सर, आतां ड्राफ्ट एग्रीकल्चर पॉलिसी ही हाडटा म्हणून सांगल्या, बरी गोश्ट आसा, हांवूय एप्रिशिएट करता. कारण एग्रीकल्चराक खंय ना खंय प्राधान्य दिवपाक जाय आनी आमी खंय ना खंय फुडाकार घेवपाक जाय. आनी मिनिस्टराचो स्टेप म्हटल्यार अजून पर्यंत तो स्टेप घेवंक नासलो. 2012 म्हाका दिसता ते हाडलेले, परत थंड पडले. हें परत थंड पडपाक जायना. जशें तुमी इनपूट घेतला, म्हाका तरी तुमी आपोवना मिटिंगेक, पण हांव जेन्ना आमची विलेज लेवलाची मिटींग आसली तेन्ना एग्रीकल्चर ऑफिसर्स बीन येयल्ले, गांवच्या लोकांक घेवन हांवें मिटींग घेतली. कित्याक आमच्या सानंद्रे मतदारसंघात कितलीशी एग्रीकल्चर शेती आसा, जावं ती खाजन लँड, जावं ते ऑर्चर्ड लँड, हांगा काजूची बागायदार आसा. सो हांवें इनिशिएटीव घेवन हांवें थंय लोकांक घेवन थंय गेलो आनी लोकांचे इनपुट्स आसा ते अंडरस्टँड जालो. ऑफिसरांनी इनपुट्स अंडरस्टँड जाल्ले आनी तेंचे ग्रिवियन्सीस आसा तेय तेंच्यांनी मांडले, तेंच्यांनी सांगले. सो ही बरी गोश्ट आसा म्हाज्या कोतान. पण म्हाका दिसता ही इम्प्लिमेंट जावपाक जाय. हें इम्प्लिमेंटेशन सारकें आसपाक जाय आनी म्हाका जे इनपुट्स लोकांनी दिल्ले आसा, जे इनपुट्स सगल्यांनी आपणाचे दिल्ले आसा ते घेवपाक जाय. ना की कोणूय येतलो, कोण व्हडले प्रायवेट लॉबी येतली आनी ते सांगतले अशें करतले, तें जावपाक जायना. सो म्हाका दिसता मिनिस्टर इतलो एक्सपिरियन्स आसा तो आनी ताका जाणीव आसा ह्या मातयेची. ही जाणीव घेवन खंय ना खंय बऱ्या पद्दतीचे जे एग्रीकल्चर पॉलिसी आसा ही हाडपाची. स्पिकर सर, जेन्ना आमी म्हणटा एग्रीकल्चर पॉलिसीन सस्टेनेबल एग्रीकल्चर हें खूब गरजेचें आसा. आतां सस्टेनेबल एग्रीकल्चर कितें? आमी शेतां पुरोवपाची न्हू. आतां शेतां पुरयता हितूनय खंय ना खंय आमचो मिनिस्टरान दखल घेवपाक जाय आसली. 1200 शेतांचो पुरयला आनी ती इनलिगलिटी चालू आसा. ते लँड फिलिंगाचे हितून पासून एग्रीकल्चर कांयच उलयना. एग्रीकल्चर म्हणटा ते आमकां लागत ना, ते रेव्हेन्यूक लागता. अरे तितून आमची एग्रीकल्चराची जमीन काबार जाता, हें आमी चिंतना. आनी म्हाका दिसता स्पिकर सर हेजेरूय एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान टॅपीन जावपाक जाय. तेंच्यांनीय लेटर करपाक जाय की बाबा हें जाल्लें आसा, हेजेर एक्शन जावपाक जाय, हें काडपाक जाय. आमची शेतां रोवपाक मेळपाक जाय. ही शेतां कित्याक आसा? रोवपाक आसा. स्पिकर सर, जेन्ना आमी ऑर्गेनीक
क्लस्टर्स म्हणटा आतां हितून पॉलिसीच्या बाबतींतूच उलयता ऑर्गेनीक क्लस्टर्स आमी 500 क्लस्टर्स आसा म्हणटा आतां कशें चलता कितें चलता हें डिफरंट गोश्ट आसा पण प्लास्टीक 500 क्लस्टर न्हू आतां ऑर्गेनीक कितें आमची नॅचरल फार्मींग पयलू हांव सांगूंक सोदता की गोंयांत जी चलताली ती नॅचरल फार्मींग हांगा युरिया घालप आनी कितें घालप हे पयलू प्रकार नासलो आतां तो इंट्रोड्यूस केला आनी इंट्रोड्यूस कित्याक केला हांगा लॉबी आसा इनवॉल्व ती लॉबी खंय ना खंय हें चलयता नॅचरल फार्मींग म्हटल्यार आमचो जो हें आसा म्हटल्यार गोरवाचें शेण आसा आमचो हें आसा कितें म्हणटा तें आमचें खत आसा हे खत पदार्थ घालून आमी शेतां रोयताले आमचें कितेंय आसूं म्हणजे पोरसान पासून कितें आसा ना तें करून रोयताले आयज खंय ना खंय तें रिइंट्रोड्यूस करपाची गरज आसा स्पिकर जर आनी तें प्रमोट करपाक जाय ना की आमी म्हणटा की असो हें हाडटलो प्रॉडक्ट तसो प्रॉडक्ट हाडटलो सो खंय ना खंय म्हाका दिसता की हें प्रमोट जावपाक जाय आनी ह्या पॉलिसीन तें इम्प्लिमेंट जावपाक जाय स्पिकर सर आतां खाजन शेती बाबतींत हांव खूब फावटी उलयलां कंटिन्युअसली सांगीत आसता खाजन शेती आनी आमी गेले ते फावट तरी खाजनाचेर रेजोल्युशन घातलेलें की खाजन आमी कशें रिवायव करतले स्पिकर सर खाजना बाबतींत तुमी आतां गोंयभरांत पळयलां आसतलें कशी खाजनां काबार जाल्या कशी खाजनां पडींग पडल्या आनी हेजो कारण कितें आसा कारण एक आसा की दुर्लक्ष जाल्लो आसा हांव म्हणना आतांचो मिनिस्टर आसा दुर्लक्ष म्हणजे कंटिन्युअसली जे मिनिस्टर आसा तेंचो दुर्लक्ष जाला आनी त्या कारणाक लागून खंय ना खंय ही खाजनां जी आसा ती पडींग पडल्या आनी तितून वयल्यान आमी बजट मायनस करता आतां बजट मायनस करता तेवूय सांगता स्पिकर सर आमी मागलेली पॅकेज आतां ही पॅकेज कोणा कडल्यान मागलेली गोंय सरकारा कडेन ना ह्या इंजिना कडेन ना म्हणून सेंट्रल इंजीन जें आसा डबल इंजीन म्हणटा पळय त्या डबल इंजिना कडेन पॅकेज मागलेली की खाजनाक म्हणल्यार शेतकारांक जे शेतकार आसा त्या शेतकारांक खंय ना खंय थोडी तरी पॅकेज दिवची आनी ही शेतां रिवायव करून आमी शेतां रोवपाक मेळटली आनी गोंयकार खंय ना खंय जगपाक पावतले आनी ही शेतांचेर खंय ना खंय बिजनसूय करपाक जनरेट कमर्शियल फार्मिंग करपाक मेळटली हेका लागून स्पिकर सर पॅकेज मागलेली आनी रिवायवल ऑफ खाजन म्हणटा पळय आमी तें आयज खंय ना खंय दिसना स्पिकर सर कित्याक पॅकेजूय ना आनी गोंय सरकारा कडेन पयसोय ना म्हटल्यार पयसो ना म्हणून कित्याक म्हणटा हांव ज्या फावटी आमी मिनिस्टरा कडेन म्हटल्यार हांव मिनिस्टरा कडेन गेलो मिनिस्टराक सांगलें की आमचे अशें बांद आसा अशें जावपाक जाय एवरी टायम मिनिस्टराचें एकूच जाप आसता आमचे कडेन बांद करपाक तितले लेवलाचो पयसो ना हांव एक्सेप्ट करता सो हेजे बाबतींत हांवें सीएमाकूय सांगलें की हे पयसो दिवचो आनी खंय ना खंय आमचे बांद जावपाक जाय आयज ऑफला दोमजा कावजा हे कितले म्हटल्यार 2-2.5 वर्सां जालीं आतां तेच हांव बांद सांगता 2.5 वर्सां जालीं तेच बांद चालू आसा हे म्हाकावूय लागना वयल्यान ते कुमारजुंवे मतदारसंघाक लागता तुमचोच आमदार बीजेपीनूच आसा आमदार तो उडी मारून गेल्लो त्याच आमदाराचे लागता आनी तेकाच स्पिकर सर अजून पर्यंत मेळना म्हटल्यार कितें जालां आयज आमचीय शेतां तेका लागून पिड्यार जाता सो हे कित्याक लागून जायना तेजो ऑलरेडी इस्टिमेट जाला टेंडर प्रोसिजर जाला सगळे वर्क ऑर्डराच्या टायमार पयशे ना म्हणटा आतां हे कशें जातलें आतां खाजना आमी म्हणटा शेतकारांक आमी वयर काडटले कशें जातलें आतां सेंटर दिना सेंटराचें कांयच तुमकां येना पयशेय येना तुमकां हांव नको वयर धाडटा वडा पाव खावयता आनी धाडटा परत अशें कितें तरी आसतलो प्रोसेस पण हेका लागून म्हाका दिसता शेतकारांक लागून तरी म्हाका दिसता मिनिस्टराक जाय जाल्यार आमी येता तुमचे समज आयकना आमी उलयता कित्याक लागून दिना ते सो ही जे डबल इंजीन सरकार आसा स्पिकर सर हितून फेल जाल्लो आसा आनी तितून वयल्यान स्पिकर सर आतां अशें जालां की कॅज्यू फेस्ट म्हणटा काजीची बागायदार हांगा मिन्स काजी सोंपयल्यो ऑर्चर्ड लँड काबार गेले थंय ऑर्चर्ड लँड कातरिले ऑर्चर्ड आतां कोण सांगतालो उजो लायला म्हणून काजींक उजो लायला म्हणून आतां कित्याक लागून उजो लायता हो बेश्टो उजो लायना स्पिकर सर आमच्याय दोंगरांचेर थंय उजो लायताले उदक कित्याक घालता हो उजो मुद्दम घालता कित्याक तांकां कन्वर्जन करून खंय ना खंय थंय सेटलमेंट करून कन्स्ट्रक्शनां करपाक जाय म्हणून हो प्रोसेस आसा स्पिकर सर उजो घालपाचो आनी लिक्वीड घालता एक तरेचें लिक्वीड येता तें लिक्वीड घातलें म्हणटूच काजी मोडटा सो हेका लागून डिपार्टमेंटा स्पिकर सर एग्रीकल्चर बाकीचे 2 डिपार्टमेंट उरल्या बाकीचे तेंचे आमदार रुलिंगाचे आमदार जाय तशें उलयले स्पिकर सर हेका लागून डिपार्टमेंटान कांयच करूं ना स्पिकर सर आनी हांगा कॅज्यू फेस्टिवल करता आतां कॅज्यू फेस्टिवल कित्याक करता व्हडले सेलिब्रिटी हाडटा स्पिकर सर आनी आमचे शेतकार स्पिकर सर ते काबार जाल्ले आसा तांकां काजूचो दर जो मिनिमम सपोर्ट प्रायस आसा स्पिकर सर तो मेळना आनी हांगा व्हडले कंपालाचेर व्हडले स्टेज मांडटा आनी थंय व्हडली फेस्टिवलां करता कसली फेस्टिवलां कसले स्पिकर सर ही सामकी आमची गोंयकारांची म्हटल्यार शेतकारांक म्हटल्यार लायकीच दवरूंक ना आमी इतले म्हटल्यार शेतकारांक पयलू म्हणजे कंपन्सेशन हें दिवपाक शकना मिनिमम सपोर्ट प्रायस सारको दिवपाक शकना आमी टायमली तांकां कंपन्सेशन दिवपाक शकना सबसिडीज दिवपाक शकना आनी थंय व्हडले नाचगाणे चालू आसा हें कसलें मिन्स फेस्टिवल म्हटल्यार कसलें शेतकारांक तुमी भात शेतीचे पासून ती कंपन्सेशन आसा त्या टायमार दिना वर्स जाले आमी एलिक्यू मारले आनी थंय नाच गाणे चालू आसा सो स्पिकर सर आयज खंय ना खंय हो टॅक्स पेयराचो मनी आसा तो वेस्ट जाता
आतां ते म्हणटाले आमी डिस्प्ले हाडला हें हाडला तें हाडला ओके सगळें हाडलं बरें आसा पूण पयलू तुमी आमच्या शेतकारांक क्लियर करा मागीर व्हडले व्हडले तुमी हे फंक्शन्स आसा व्हडले व्हडले इव्हेंट्स आसा ते करा मात पयलू सबसिडीज ज्यो आसा आमच्यो कंपन्सेशन आसा ते पयलू क्लियर करपाक जाय स्पिकर सर आयज खाजन शेती खंय ना खंय रिवायव जायत ना हांव नको हेच्या फुडें कितें जातली मात हांव मुद्दम परत सांगपाक सोदता आनी खरें म्हटल्यार हांव मिनिस्टराक एक खरें देव बरें करूं म्हणून सोदता कित्याक आमच्या सानंद्रे मतदारसंघात आदोसी गांवांत एक बांद मोडलेलो आनी त्या टायमार मिनिस्टर आपूण जावन येयलो हांव एप्रिशिएट करता कारण त्या येयल्या नंतर तेणेन तो फुडें प्रोसेस केलो इंटरनल बांद तो आनी तेजे नंतर तो बांद आतां कंप्लिशन ऑलमोस्ट कंप्लीट जालेलो तसोच सातांचो बांद हो सातान खूब वर्सां बांद पेंडींग उरलेलो तोय बांद मिनिस्टर मीन्स ह्यात काळान म्हणल्यार ऑलमोस्ट एक वर्स जाय दिले ते कंप्लीट आतां ऑलमोस्ट कंप्लिशन स्टेजीर पावल्लो आसा सो अशी गजाल जावपाक जाय पण म्हाका दिसता मेजर जे बांद आसा म्हणल्यार एक्सटर्नल बांद्स आसा ते आजून पर्यंत जाल्ले ना आनी एम्बार्कमेंट जे आसा भायले आयज खंय ना खंय वॉटर लेवल वाडत आसा तो खंय ना खंय आमकां स्ट्रेंथनींग करपाक जाय घट करपाक जाय खंय ना खंय वाडटलें आनी वाडटलें आनी मँग्रोव्स भितर येत आसा स्पिकर सर सो हांव नको आतां फुडें कितें जातलें तें म्हाका मिनिस्टरा कडेन जाप जाय की आमकां पॅकेज येतली काय ना गायज गोंय सरकाराच्या थ्रू कितें तरी जातलो मिन्स CM कितें तरी पयशे दितलो आनी मागीर कितें जातलें हें मातशें तुमी सांगचें क्लियर करचें आयज स्पिकर सर तशेंच जेन्ना संजीवनी साखर कारखाना आसा आतां खूब जाण हेजो विशय उलयलो इथनॉल प्लांट हाडटा म्हणून आजून पर्यंत तरी तेजे फुडलो कांयच जाल्लें ना हांव नको हें केन्ना पर्यंत जातलें हांव डिमांड करता बेग्यानच्या बेगान हें जावचें म्हणून तशेंच स्पिकर सर जो तेंचे स्टाफ आसा तांकां बोनस मेळटलो आनी तो पयलू स्पिकर सर कितें जाल्लो महाराष्ट्र वेज बोर्ड हेज्या अंतर्गत मेळटलो आतां स्पिकर सर तांकां इंडस्ट्रियल एक्टा अंडर घातला आनी खंय ना खंय म्हाका दिसता तांकां महाराष्ट्र वेज बोर्डाचे अंडर घालचो आनी जे करून तांकां फेस्टिवल जे बोनस आसा ते टायमली मेळटले हे म्हाका दिसता मिनिस्टर हें करून घेवंक शकता कित्याक हो व्हडलें काम न्हू स्पिकर सर तशेंच जेन्ना आमी पळयता की आमचे फुलां जीं आसा फुलांची लागवड जी आसा मॅरीगोल्ड प्लांटेशन जायो जुयो आतां हे ट्रेडिशनल प्लांटेशन हे पयलुच्यान करता आतां जायेकारांचो विशय मिनिस्टराक खबर आसा कसो विशय जाल्लो आसा आयज कशी जायांचो ज्यो हें आसा दोंगर आसा ते कापून उडयता जावं ते आपणाक हें करता सो तेज्या बाबतींत कितें तरी निकाल हाडपाचो आनी तांकां जायांकारांक आमच्यो जायो ज्यो आसा ते फुडें आमच्या जी देवाक आमी घालता त्यो फुडें पासून उरपाक जाय हेजें कितें तरी म्हणल्यार कशें तरी आमी गॅजेटान घालून दवरपाक जाय स्पिकर सर तशेंच स्पिकर सर एग्रो टुरिजम हो एग्रो टुरिजम इज व्हेरी इम्पॉर्टंट आतां एग्रो टुरिजमा बाबतींत खूब उलयल्ले आमी पण आजून पर्यंत एग्रो टुरिजम त्या पद्दतीन प्रमोट जाल्लो ना इंटरलँडान जावं आमच्या पासून एरियेन आमच्या अर्बन एरिया आसा थंय पासून अर्बन रुरल एरिया अशी आसा पळय थंय पासून जे एग्रो टुरिजम आसा हें प्रमोट जावपाक जाय आसलें मात तें जाल्लें ना स्पिकर सर आनी हेज्या बाबतींत म्हाका दिसता हेजेर भर दिवपाक जाय स्पिकर सर तश्यो ज्यो मशिनरीज आसा आतां मशिनरीज म्हटल्यार कितें जाल्या आमी खूब फावटी आमचो तोकार जे ऑफिस आसा ते एवरी टायम सांगता आनी आमकां कॉर्डिनेशनूय बरें मेळटा पण कितें आसा नवीन जी मशिनरीज आसा ती डिपार्टमेंटान घेवपाक जाय डिपार्टमेंट कितें करता प्रायवेटली हें करता आनी हायर करून हें करता पण अशें जालां एक टायम आमकां अशें जाता की ट्रॅक्टर बीन टायमार मेळना सो शेतकार मागीर बेजारता शेतकार म्हणटा आमी शेतार वयना म्हणटा मागीर सो हें जावपाक जाय तें टायमली इम्प्लिमेंट जावपाक जाय आनी खंय ना खंय जो आमचो बेनिफीट आसा म्हटल्यार सरकाराचो बेनिफीट लोकांक मेळपाक जाय स्पिकर सर तशेंच जे कम्युनिटी फार्मींग आमी म्हणटा सॉरी हार्वेस्टींग मशीन जे आसा स्पिकर सर हार्वेस्टींग मशीनूय भायरसून आमी हाडटा हांव डिमांड करता 3 मिनटां जालें ना 1-2 मिनटां एक 5 मिनटां जालें 5 मिनटां सोंपयता 2 मिनटां हार्वेस्टींग मशीन जे स्पिकर सर आसा पळय तें म्हाका दिसता हांगा आमच्या सरकारान हाडपाक जाय कित्याक प्रायवेटली आमी हाडटा आनी तें समज येना जाल्यार डिले जाता स्पिकर सर तशेंच जेन्ना कम्युनिटी फार्मींग म्हणटा आमी कम्युनिटी फार्मींग करपाक फेल जाल्ले आसा म्हाका मिनिस्टराक मुद्दम हें लक्षांत हाडपाक सोदता की कम्युनिटी फार्मींग ज्या पद्दतीन इन्वॉल्वमेंट जावपाक जाय आनी हे अवेरनस जे आसा ते डिपार्टमेंटाच्या थ्रू येवपाक जाय आमचो हेल्प जाय जेन्ना आमदारांचो हेल्प जाय सरपंचाचो हेल्प जाय तो हेल्प करपाक सगळे रेडी आसतले पण डिपार्टमेंटान तो खंय ना खंय कॉन्सेप्ट हाडपाक जाय आनी तो कॉन्सेप्ट पूश करपाक जाय आनी कम्युनिटी फार्मिंगाच्या थ्रू आमी कशें इम्प्लिमेंट करूंक शकता हेज्या बाबतींत आमी काम करपाक जाय स्पिकर सर तशेंच जे वेजिटेबल प्रायस आसा आनी फ्रुट्स प्रायस आसा आतां तुमी पळयता आसतले बेळगांवच्यान सगळी भाजी येता आयज आमच्या गोंयांत आमी कशी भाजी प्रोड्युशन वाडयतले हें आयज कमी जालां प्रोडक्शन कमी जाता आनी हे घेवपाचेंय कमी जाल्लें आसा हॉर्टिकल्चरान सो हें कशें वाडयतले हेजेर काम करपाची खूब गरज आसा आनी आमी खंय ना खंय नियंत्रण जे वेजिटेबलाचेर आसा तें नियंत्रण आयज आमचे स्वयंपूर्ण भायल्यांक पयशे वयता गोंयकारांक येना आनी आमी सामके डिपेंडंट जाले आनी फुडें अशें समज जालें
तेंच्यांनी भाजी बंद केली नाल्यार आमी झोपले. सो हें जावपाक जायना. आयज खंय ना खंय आमच्या डिपार्टमेंटान हेजेर लक्ष दवरपाक जाय. स्पीकर सर, पायनॅपल आतां अणसां जी आसा ती कुंकळेची अणसां ही फामाद आसा. आनी हांवें रिसंटली म्हाका आयकूंक येलें की कुंकळेच्या अणसाचें जें प्रोडक्शन आसा तें खूब कमी जालां. आनी हें कमी जालां तेजेर म्हाका दिसता तुमकां सामकें लागीं तुमच्याच हितून वाठारांत पडटा. हांव म्हणटा की ही कुंकळेची अणसां जी आसा ती प्रोटेक्ट करपाक जाय. कशे भशेन प्रोटेक्ट करपाक जाय जें करून नाल्यार सगळीं आयज भायली केरलायटची हें येता अणसां येता. स्पीकर सर, तशेंच आतां आंब्यांचेर येवया. आमी गेले ते फावट आमच्या मिनिस्टराक जो हिलारियो म्हणटा तो आंबो दिल्लो आसा मिनिस्टरा कडेन अजून आसा? रोयला न्हू? जाला व्हडलो? हां. सो हिलारियो जो आंबो आसा तो दिल्लो आनी तो हिलारियो आंबो दिवपाचे इलार तो इलार नाल्यार हिलारियो तो आंबो दिवपाचें कारण अशें आसलें की गोंयच्यो ज्यो आंब्यांच्यो स्पिसीज आसा म्हटल्यार वरायटीज आसा ह्यो आंब्यांच्यो वरायटीज आमकां प्रमोट करपाक जाय. हे फावट पासून ते वरायटी प्रमोट जावंक ना. स्पीकर सर, हेंय सांगपाक सोदता आमी मागलेलें की ज्यो लोकल वरायटीज आसा गोंयच्यो वरायटीज जावं त्यो आफांचो जावं त्यो बाकीच्यो लोकल वरायटीज आसा त्यो मिलाग्रीस ह्यो प्रमोट जावपाक जाय. मात त्यो जाल्ल्यो ना. म्हाका दिसता मिनिस्टरान हेची दखल घेवपाक जाय आनी हे प्रमोट करपाक जाय. स्पीकर सर, जो फुडलो हे आसा 2 मिनटां दी स्पीकर सर. फुडलो हे आसा द गोवा फ्रूट अँड ऑर्न्युमेंटल प्लांट्स नर्सरीज रेग्युलेशन एक्ट 1995. स्पीकर सर, ह्या एक्टाच्या अंडर ज्यो नर्सरीज ज्यो गोंयांत आसा ह्यो नर्सरीजाचेर ट्रॅकिंग दवरपाचें आसता. तेंचे रेजिस्टर मेंटेन करचो आसता. कारण अशें जाल्लें आसा आतां भायरसून जितली नर्सरीन झाडां हाडटा आयज खंय ना खंय डिजीज स्प्रेड जाता आनी ते झाडांचे आमच्या झाडांक लागता. थंय आतां खूब जाण म्हणटाले आंबे पिड्ड्यार जाता, कोण म्हणटा माड पिड्ड्यार जाता, नाल्ल पिड्ड्यार जाता. हें चालूच उरतलें कित्याक लागून हे डिजीज दुसरे स्टेटींच्यान येता आनी हेजेर ते ट्रॅकिंग आसा की खंयची झाडां येयल्लीं आसा, खंयच्या झाडांक रेजिस्टर केल्लें आसा. सो ही सगळे ट्रॅकिंग ह्या एक्टाच्या अंडर मेंटेन करपाची गरज आसा. स्पीकर सर, तशेंच जो फ्लड कंपन्सेशन आसा हें टायमार डिलिव्हर करचें अशी आमची स्पीकर सर मागणी आसा. फुडें जो आमचो डिमांड आसा तो हँडीक्राफ्ट टेक्स्टायल एंड कोर डिमांड नंबर 69. स्पीकर सर, हितून आमकां खूब गरज आसा ते हँडीक्राफ्ट आमचे प्रमोट करपाक. तुमकां खबर आसा तुमच्याय वाठारांत आसा, आमच्याय वाठारांत आसा, आख्ख्या गोंयांत आसा. आनी हो हँडीक्राफ्ट आनी बाकीच्या स्टेटींनी पळयता तुमी की तेंचो नॉर्थ इस्टर्न स्टेट्स ज्यो आसा जावं आमच्यो राजस्थान धरा तुमी, गुजरात धरा, तेंचे हँडीक्राफ्ट जो आसा तो आयज बऱ्या प्रमाणान प्रमोट जाता आनी एक्सपोर्ट जाता. आमचो स्पीकर सर तो त्या पद्दतीन प्रमोट जायना. आमच्या गोंया पुरती उरता. हो एक्सपोर्ट जावपाची गरज आसा आनी ताका एक्सपोर्ट करतले नाल्यार ताका खंय ना खंय फोकस दवरपाक जाय की आमी कसो हे एक्सपोर्ट बिझनस वाडयतलो, कसो आमी तेजेर हे करता. आयज स्पीकर सर, एकूच मिनीट दी स्पीकर सर. दुसरें म्हणजे गोवा स्वावलंबन स्कीम जी आसा ती प्रमोट करपाची खूब गरज आसा आनी म्हाका दिसता मिनिस्टरान सारको हेजेर लक्ष दिलें नाल्यार हें जातलें. आनी तशेंच रुरल एरियेन आमचो जो रुरल एरिया आसा ती हस्तकला आसा ती रुरल एरियेन प्रमोट करपाक स्टॉल्स घालपाचे, बारीक बारीक स्टॉल्स. म्हाका दिसता बाकीच्यांनी सांगलेले आसा ते घातले नाल्यार म्हाका जातलें. स्पीकर सर, लास्ट म्हाजो डिमांड आसा तो सिवील सप्लायज. आतां सिवील सप्लायज हो खूब गरजेचो आनी जे क्वॉलिटी ऑफ हें येता रेशन येता ते आयज क्वॉलिटी बरी ना स्पीकर सर. आनी हांव मागता मिनिस्टरा की हेजेर ट्रॅक दवरपाक जाय की क्वॉलिटी बरी ना नाल्यार ते दिवपाची ना म्हणून. स्पीकर सर, तशेंच बाकीचे फूड आनी ग्रॉसरीज आसा आयटम्स जे आसा ते इन्क्लूड करपाची ही डिमांड करता. कित्याक आतां खूब जाण अशी जाल्ली आसा आयज इतली म्हारगाय वाडलेली आसा, आमचे गरीब जे आसा तेंचे कडेन ती घटना. सो ते बाकीचे आयटम्स जे आसा खंयचे आयटम ते करूं शकतले. स्पीकर सर, लास्ट एकूच पॉयंट सांगता. स्पीकर सर, स्ट्रीमलायन आमचें रेशन कार्ड जें आसा तें स्ट्रीमलायन करपाक जाय. सेपरेट रेशन कार्ड जेन्ना आमी करता हें व्हेरी इम्पॉर्टंट. 1 वर्स जालें आतां अजून पर्यंत ते सेपरेट रेशन कार्ड करपाक अजून पर्यंत जाल्लें ना. सो हें म्हाका दिसता बेगाच्या बेगान इम्प्लिमेंट करपाक जाय. आनी स्पीकर सर, लास्टूच AY एकूच आहे का AY रेशन कार्ड सर्वे. स्पीकर सर, AY रेशन कार्ड सर्वे 2011 जाल्ली अजून पर्यंत 10 वर्सां जाली स्पीकर सर, अजून पर्यंत जाल्ली ना. स्पीकर सर, थँक्यू. शांतनिवास. हांव पयलीं सद्या आमच्या CMाक तशी आमचे रवी सराक काल जातान देव बरें करूं म्हणटा. कितें आमचे कोर्ताली जे मुरमुगांव तालुका ज्या इतली वर्सां आमचे जे ऑफिस आसोंक ना जे आमचे कुट्टाडे विलेजान हाडले ताका लागून हांव आमचे CM सराक तशेंच रवी सराक थँक्यू म्हणटा. तशेंच स्पीकर सर, आमची जी शेतां आसा जावं आतां आमची शेतां कितलोसो पावस पडलो आनी शेतांक भरपूर आमची कोर्ताली कोणची डॅमेज जाल्ली आसा. हें जाता तितले बेगीन जे कंपन्सेशन जे आमच्या लोकांक दिवचें म्हणून हांव रवी सरा कडेन मागतां. तशेंच आमचे कोर्ताली एक 245
कोर्ताली टेनंट एसोसिएशन आसा सर आनी हांगासर आमकां शेतांक भरपूर प्रॉब्लम जालो आसा तुमकां हायवेर गेल्यार दिसती पडटलें कित्याक इतलीं वर्सां आमची शेतां रोयतालीं पूण ही शेतां हे फावटी आमकां रोवपाक मेळना कित्याक जी शेतां जी आमकां जो PWचो रोड आसा थिंगा आमकां कल्वर्ट बॉक्स जाय जी पायपां आसा ते कल्वर्ट बॉक्स घातली जाल्यार म्हाका दिसता जी आमची शेतां बरी जावपाक शकता आनी म्हाका दिसता जे डिपार्टमेंट जे 4 डिपार्टमेंट आसा तेका आपोवन तर एक आमकां एक बरें एक्सपर्ट जे कमिटी आसा वो डायरेक्टर आसा वो ते PW जावं एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट जावं WRD जावं रेव्हेन्यू एक चारूय एकदां हाडून जी आमची कितें शेतांक कित्याक लागून ही आमकां प्रॉब्लम जाता हो सॉल्व करपाची गरज आसा तशेंच आमचे तो डिमांड आसा जे आमचे कोर्ताली जे ZDO आसा ZDO ऑफिस आसा थंयसर आमकां सद्या फूल फ्लेश आमकां ZDO ऑफिसर ना ताका हांव मागता सरा लागीं जाता तितले बेगीन आमकां ZDO ऑफिसर आमकां दिवचो तशेंच जे आमची एग्रीकल्चर पॉलिसी आसा जे जाता तितले बेगीन जे एग्रीकल्चर पॉलिसी जे आमकां आसा त्यो आमकां शेतकारांक दिवच्यो तशेंच हांव पळयतालो जेन्ना आमच्या मुरगांव तालुका तशेंच आमचे सालसेडीन जेन्ना पयलीं आमकां इतलीं आमकां जी झाडां दिसतालीं व्हडलीं व्हडलीं झाडां दिसतालीं जावं ती भिंडीची झाडां दिसतालीं जी ओटोमाची झाडां दिसतालीं तशींच जांबळां दिसतालीं आनी आमचे कोर्तालें जे खुरपावाडा जंयसर आमकां माटोमी ज्यो आहल्यो त्योय माटोमी आतां ना ह्यो आमकां जाता ते भाशेन आमचे एग्रीकल्चर मिनिस्टरान आमकां जी परत आमच्या गांवांत दिवची कित्याक थोडीशी हें आसा मावंटन आसा दोंगर आसा जावं लँडलॉर्ड आसा ताका ही रोवपाक म्हाका दिसता ही गरजेची आसा कित्याक नाजाल्यार आमकां ही फुडली पिळगी येता ही आमकां झाडां पळोवपाक मेळची ना हांव मागता तशेंच आमचे आतांच आमकां बाबा आमचे रिजनल सरान सांगलां की ST जे सबसिडी आहली तिवूय आमकां जे आमची बंद जाल्ली तिवूय आमकां रिव्यू करची आनी आमचे जे शेतकारांक मेळचे म्हणून हांव मागता डिमांड नंबर 74 स्पीकर सर जे आमचे सिवील सप्लाय जे आमचे कितली न्यू रेशन कार्डां जी एप्लाय केलें ती आमकां तेका आजून मेळोंक ना मागता जाता तितले बेगीन जी आमची जी कोण न्यू एप्लाय करता तांकां व्हेरीफाय करून जे डॉक्युमेंट व्हेरीफाय करून ते आमकां दिवचे म्हणून हांव मागता तशेंच आमचे जे आतां गणेश फेस्टिवल येवपाचें आसा सदांच आमकां रेशन जें मेळटालें तेन्ना आमकां साखरूय मेळटाली आनीक तेल बी मेळटालें पूण तें आतां बंद केलां हांव मागता जेन्ना आमची गणेश फेस्टिवल येता तशेंच दिवाळी येवपाची आसा क्रिसमस येवपाचें आसा ईद येवपाचें जाता तितले भाशेन आमच्या लोकांक साखर आनी तेल दिवन आमकां पावोवचें म्हणून तशेंच हांव मागता आमचे जे सिनियर सिटीजन जेन्ना आमचे रेशन शॉपाचेर वयता तेन्ना जायती आमची जी सिनियर सिटीजनांक आमकां प्रॉब्लम जाता जेन्ना टर्म इम्प्रेशन जेन्ना बटन मारता तेन्ना ताचो बटन ऑन जायना तेन्ना एक कितेंय तर आमकां तांची फॅमिली जी आसा ताका एक ऑथॉरिटी दिवची कित्याक तांचे लागीं परत ताका ती सोसायटी आसा ताका परत धाडटा ताका परत धाडची न्हू ताका जर फॅमिली कोणाक जर ऑथॉरिटी दिली जाल्यार म्हाका दिसता हे आमचे जे सिनियर सिटीजनाक बरें पडटलें आनी हांव इतलें सांगून थँक्यू म्हणटा Honourable Member Shri Cruz Silva. Speaker, sir, I stand to support the cut motion and oppose the demand of grant move today. Speaker, demand number 64, agriculture. Speaker, sir, जाणा आमचो रेजिनाल्ड कुत्तोरी जायते फार्मींग करता तेज भाशेन आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीक फाटले 2 वर्सां जायते इम्प्रुवमेंटूय जाल्ल्या फाटली 2 वर्सां ऑलमोस्ट जे 30-35 years रोयना ऑलमोस्ट 10 lakh square meter आमी थिंगा कल्टिवेट केलां विथ हेल्प घेवन आमचे फार्मर्स क्लब केल्ले आहात आनी तेज भाशेन हेल्प घेवन आमचो एग्रीकल्चर मिनिस्टर स्टाफाक घेवन तेजे ऑफिसरांक घेवन आमचो WRD मिनिस्टर तेजे स्टाफाक घेवनूय आमी एक काम केल्लें आहा स्पीकर सर उमेदीन आमची कॉन्स्टिट्युएन्सीक शेत रोवपाचें काम करतात हें दिसती पडटा थिंगा पूण आमकां दिसती पडना थिंगा दुर्गा फार्मां जे गव्हर्मेंट फार्म आहा ते उमेदीन थिंग तितलें काम जायना स्पीकर सर फाटले ऑक्टोबर 16 ऑक्टोबर आमचो मिनिस्टर थिंग येयल्लो आनी एक फॉडो कफेटेरिया ओपन केल्ली तेज फाटलो जायते प्रोग्राम चालू आहाय थिंगा
बारीक बारीक प्रोग्राम चालू आहे पूण ते मोठ्यान अजून जालो ना. एक मेन प्रोग्राम थिंग आसलो तो कॉमन इन्क्युबेशन सेंटर, ताची मेशिनरी येवपा आसली. फाटली आतां एक वर्स जालें, आतां कालूच आयकलो हांवें आतां मेशिनरी काल पावल्या म्हणून. आनी हांव म्हाका ती मेशिनरी जाता तितली फिल्ड करून तो सेंटर ओपन जावचो म्हणून. स्पीकर सर, दुर्गा फार्माक कोकोनट नर्सरी आहा, जायती थिंगा सॅम्पल कोत्ता थिंगा, सॅम्पलींग कोत्ता थिंगा आनी इंकताय. पूण त्या फार्माक कोकोनट नाय. कांय वर्सां आदीं थिंग कोकोनट आहले आनी जाय तो नाल्ल पडटाले, एटलिस्ट 2 ट्रक तरी भोंवताले. पूण आतां चोवपाक गेल्यार थिंग फक्त 2 धाकटे रिक्षा पासून जावपा न्ही. सो हांव मागतां जे कोकोनट थिंगाय रोवपाक जाय म्हणून. आनी जात थिंग एरिया आहा पयलीं थिंग रोया आमी, थिंगा कोकोनट प्लांटेशन आमी थिंग करया. तेजे भाशेन स्पीकर सर, थिंगा शेत रोवपाचें. फाटलीं 2 वर्सां फकत 3000 स्क्वेअर मिटर रोयताय. पावटी पावसान हांवें गेलो आसतलें, गेलो ते भायर 3000. पूण तेज्या पयलीं 2 वर्सां 6 हेक्टर थिंग रोयताले. तेज्या पयलीं 2 वर्सां कंटिन्यूस 6 हेक्टर आनी थिंगा बरे भाशेन शेत जाल्लें. हांव मागता हें परते 6 हेक्टर थिंगा रोवपाक जाय. ती एरिया आहा तितलीच. प्लस थिंगा आनीक 15 हेक्टर एडिशनल थिंगा शेत रोवपाक मेळटा. थोडीं तीं झाडां कितें जाल्यार ती क्लीन केलें जाल्यार, थोडे उदक येता तें नाल्ला करून तें डायवर्ट केलें जाल्यार आनीक 15 हेक्टर थिंगा शेत रोवपाक मेळटा. सो टोटल ते दुर्गा फार्माक 20 हेक्टर तरी वर्सान वर्साचें शेत रोवपाक जाता. स्पीकर सर, थिंगा 2 वर्सां जालीं. एक 2 स्विच गेट तो कनेक्ट कोटाय रिवर्स आला, त्यो आजून पासून कंप्लीट जालो न्ही. ह्यो कंप्लीट जावपा जाय. ते भाशेन थिंगा फ्लड जाता, ते फ्लड कंट्रोल करता जाल्यार एडिशनल स्विच गेट्स जाय थिंगा. आनीक ह्यो थिंगा स्विच गेट घालपाक जाय. स्पीकर सर, थिंगा ऑफिस आजून जालो ना, ना म्हणल्यार थिंगा इलेक्ट्रिकल वर्कूय जालो ना. स्पीकर सर, आमकां हें दुर्गा फार्म आहा तें एक मॉडल करपाक जाय. एक तें मॉडल करता जाल्यार एक पर्मनंट थिंगा ऑफिस जाय आनी त्या ऑफिसाक एक पर्मनंट ऑफिसर जाय आनी प्लस थिंगा MTS जावपाक जाय, एटलिस्ट 8 तरी. आयज थिंगा मारगांव सावन 2-3 जाणां धाडटाय, ते टेम्पररी फिक्स कोण नाय. आनी धाडटाय म्हूण कोणा थिंग काम करपाक जे एबाव 45-50 आहाय थिंगा, आनी जे यंग आहाय तांकां मारगांव दताय. सो हांव मागत तुका हे फार्म एक मॉडल जातो जाल्यार थिंगा पर्मनंट ऑफिस घाल, एक पर्मनंट थिंगा ऑफिसर धाड आनी थिंगा स्टाफ दवरचे. स्पीकर सर, आतां एक वीड कटींग स्किम्सूय आहा तुमचे, ती इंडिविज्युअलाकूय मेळटा. सो हांव मागतां कितें मॉडिफिकेशन करून एक क्लब फार्मर्स क्लब आहा तांकांय दिवची म्हणून. तेजे भाशेन स्पीकर सर, तूं आमकां जायतीं झाडां दिता MLA, पूण झाडां दिता ती कोकोनट्स दिता. आमच्या सालसेडांक कोकोनट्स जायते आहाय पूण हांव मागोतां तुजे लागीं ती प्लांट हेका लायम लेयर्स, गोवा, कोकम, बुश पेपर कटींग, ब्लूबेरी, कस्टर्ड एपल असलीं झाडां तुमी रोवची, जाय तितलीं रोवची आनी ही आमकां सप्लाय करची म्हणून. स्पीकर सर, तेजे भाशेन बजटान जे फंड दवरला एग्रिकल्चरान तें वाडोवपाक जाय आनी ज्यो सबसिडीज फार्मर्सांक मेळटाय त्यो त्याच वर्सा त्याच फायनान्शियल इयराक क्लियर जावपाक जाय. स्पीकर सर, ते दिसान खजन लँड जायते डिस्कशन जाल्लें आहा. सो खजन लँड हे खजन सिस्टम आतां सद्या कंट्रोल केलो 3 डिपार्टमेंटांनी, रेवेन्यू, एग्रिकल्चर, वॉटर रिसोर्स, तेजे मदीं कॉर्डिनेशन जायना. सो ताका लागून हो खजन डेव्हलपमेंट बोर्ड हो जावपाक जाय. स्पीकर सर, एग्रिकल्चर पॉलिसी जे म्हजे LQ 1B 19 जुलय 2024 जे म्हाका आन्सर मेळ्ळो, ड्राफ्ट एग्रिकल्चर पॉलिसी हॅज बीन सबमिटेड टू चेअरमॅन ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑन 7 मार्च 2024. आतां 4 म्हयने जाले आजून ती मुखार पावलो ना. स्पीकर सर, हे ड्राफ्ट म्हाका मेळ्ळे ते म्हाका सबमीट केल्लो, रिप्लाय मेळ्ळे ते थोडो ते ड्राफ्ट वाचलो हांवें आनी ते पॉलिसीक हांवें थोडे रिफर करता. क्लॉज नंबर 10.3 to 10.8, पेज नंबर 19 and 20.
and minutes of meeting of committee. आणि थिंग थोडी रिकमेंडेशन घायलो. Tenancy cases should not be entertained after 5 years. Compensation to be given for tenancy land is to increase. To take the tenanted land back if not cultivated. To introduce land tax for cultivating the field. So म्हाका दिसता एक रिकमेंडेशन घायलां ती थोडी एंटी फार्मर्स अशी ती चोवपा पडली. स्पीकर सर, लँड ग्रॅबिंग जायत आयकिलां. आतां एक केस सांगता, खाजान लँड ग्रॅबिंग आतां हेंय स्टार्ट जालो. म्हाका एक केस आयलो, हांव तुका हायलायट करपाक सोदतां. एक NGO रिसंटली सोमन कितें फॉर्म जाला, तेणें एक लेटर केला नॉर्थ गोवा कलेक्टराक आनी कोणी ताणें आनी दुसऱ्याय डिपार्टमेंटाक केली आसतली. आतां NGO तेणें स्टेट केलां इज इंट्रस्टेड इन डिवेलपिंग cultivated agricultural land for development project. स्पीकर सर, म्हाका आयज आन्सर मेळ्ळो म्हगे LEQ 16B रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाक, आनी ही लेटर ताणें 13 मे 2024 दिल्या. स्पीकर सर, हांव ही लेटर प्लेस करपाक सोदितां. ही लेटर आनी जी लेटर तो खजान लँड घेवपाक सोदिता प्लस ते स्विस गेट घेवपाक सोदिता. पूण जेन्ना ही लेटर ते थिंगा तोमदादी मनशां मेळ्ळी, टॅनंट एसोसिएशनां मेळ्ळी, तेन्ना ते विलेजर्सांक ही कॉपी मेळ्ळी. तेन्ना ती ग्रामसभा जाली आनी सगळे विलेजर्स अलर्ट जाले आनी ते मिटींग केली. ही सांत स्टिवन जुवे आनी ग्रामसभा डिस्कस जाली आनी तेन्ना तेमी ओपोज केली. आयज हांव कॉंग्रेच्युलेट करता त्या विलेजर्स आनी फार्मर्स ऑफ सांत स्टिवन कुंभारजुवा कॉन्स्टिट्युएन्सी. वी हॅव स्ट्रगल हार्ड टू रिवाइव खजान फार्मिंग and now they have come together to preserve the Khazan land from real estate developers. Speaker sir, demand number 69, handicraft, textile and coir. Speaker sir, LEQ number 48, as the answer may reply mildi. 5 minutes कितले झाला? Member, please make it short. कितले झाला? झालं मरे. Training program conducted by handicraft is almost 120 from 2022. Continue. I No must cross talk, congratulate that please. department. A program केला त्यांना congratulation. But म्हगे एक रिक्वेस्ट आहा, फॉलो अप करपाक जाय एक्शनाक आनी एक ते ट्रेन दिलां तेमी कमर्शियल प्रोडक्शन तेमी स्टार्ट करपाक जाय. Kudmi sari is considered as Goa's unique costume and has become popular everywhere. But surprisingly, only 2 officially firm are आमचे जे कुणबी साडी करता ती. Speaker sir, it is surprising to note that only 900 poultry items are produced in Bicholi Poultry Center in the department in the last 5 years. How we are justifying the cost of salary and other aspects? The scheme for providing subsidy for Lord Ganesha idols made of clay should be enhanced and money should be paid immediately. Speaker sir, the department is running 8 emporium to sell handicrafts items in Goa. The total sales of items for last 5 years is just 1.83 crores. Out of 8 shops have made no business for last 1 year. Are they closed? I demand that the handicraft shops should be at a major tourist point, including both airports, railway stations, as well as major cities in India. So, demand number 70, civil supplies. So, civil supplies are sokte ulaylo hai. Jaite ration te thode items increase korpa jay. I ekut thing add korpa say dito je self-help group hai. Tanka encourage korpe jo new fair price shops jata hai to thank diyu chu madam. Thank you. Honorable member Sri Elton DeCosta. Yes, Speaker sir, Rohan Bab minister late jata solo. So मुझे 5 minutes tek dile. 5 minutes भितर cover करता. Speaker sir, I rise to support the card motion and oppose the demand. Speaker sir, 64. I'll just take 5 minutes. Don't worry. Speaker sir,
when we speak about agriculture, farmer or agriculture is backbone of our country. But budget it has gone down. When we speak about modern farming like drones and all this, it has to increase. But very sad that our budget has been reduced. So I'll be very specific with my Kepen consensus. Because sir, जे आमगे केपेंचे मतदार सांगा जायते एग्रीकल्चर हें चलता आनी वन मेजर इशू विच आय टेकन फ्रॉम माय फर्स्ट असेंब्ली सेशन आमदार जालो तेन्ना वॉज ऑफ कॅजू नट्सांचे जो सपोर्ट प्रायस आहा तो सांगोत आहे प्रॉमीस केला 150 आनी 170 आनी फाटी एक पाट 175 जेन्ना मोडलें अनावन्स केलें हांवें म्हळ्यार एक नोटिफिकेशन हाड आज पासून कांय ना सपोर्ट प्रायस मेळना वेन आय एम टॉकिंग अबाउट कॅजू सीड्स आनी हांवें ऑनरेबल आमगेल्या मेंबरा चेअरमॅन फॉरेस्ट सांगिल्लें जे फॉरेस्टाचे खूप आहा म्हूण कोताय मातशें मिनिस्टरान आयकपा जाय खूप म्हूण कोताय तेमकां तुमी हे सपोर्ट प्रायस दिनाय सो दॅट इज जस्ट by 1 hour. The motion is that the House be extended by 1 hour. Those in favor say aye. The House is extended by 1 hour. Honorable Member Sri Elton, you may speak. Speaker sir, I want to tell the Honorable Minister and its chairman forest, let both departments, when the director should come together and जे फॉरेस्ट जे कॅजू जे खूप म्हूण कोताय हे पिकावळ हाडटाय तांकां तुमी सपोर्ट प्रायस दिनाय सो देर शूड बी समथींग बिटवीन द डिपार्टमेंट बिटवीन द डायरेक्टर आनी तुगेलो चेअरमॅन आहा ती आमगे मॅडमाक सो यू विल गिव दॅट सपोर्ट प्रायस यू डोंट गिव इट जे खूप तुम पयस घेताय फॉरेस्ट पयस घेता तेंगळे बट तांकां सपोर्ट प्रायस तुम दिनाय सिमिलर वे आमगेले बारशें मोरपिला थिंगा म्हणटा ते 114 फॉर्म नाय तांकां कृषी कार्ड मेळनाय सो इवन देर वी आर हॅविंग अ प्रॉब्लम तांकां सपोर्ट प्रायस मेळना फॉर दीस सीड्स सो डायरेक्टर शूड कम विथ आनी डायरेक्टर आमगे गांवचो ताका बारशें केप्यां सगळ्यांक खोला खबर आहा नाल्यार तेगे घराक वचपा पडटलें स्पिकर हांव सांगता मुद्दम यू कम अप विथ समथींग दॅट विल गिव दीस सपोर्ट प्रायस टू दीस फार्मर्स प्लीज बिकॉज हे खूप म्हणटा लाखांनी पयस पोताय ते तांकां तुमी सपोर्ट प्रायस दिनाय सो मॅडमी सांगलें यू बोथ कोऑर्डिनेट एंड डू समथींग स्पिकर सर आमी जेन्ना पॅडीचेर रोयताय म्हाका सर 20 रुपीज कितें मेळटा सगळ्यांनी उलयलां इट्स हॅज टू बी इनक्रीज एटलीस्ट 30 रुपीज आय फील बिकॉज बायलांनी तें आनी भितोरी तेंगे तुमली ते सपोर्ट प्रायस मेळटा सो इट हॅज टू बी इनक्रीज हॉर्टिकल्चरांक थोडे यू हॅव सम लिमिटेड आयटम्स वीच यू ऑल प्रोक्युअर बट जायत्यो वस्तू जे आमगेले गांवांक खेड्या गांवांक कोताय ते तुमी घेयनाय सो दोज प्रोडक्ट्स हॅज टू बी टेकन कित्याक मागीर 2-3 दिसान तांचे ते पेड येता एटलीस्ट हॉर्टिकल्चर कॅन टेक इट एंड देन सेल इट बिकॉज सम प्रोडक्ट्स फ्रुट्स वीच गेट पेरिसेबल थिंग लोकली मागीर पेड जाताय प्लीज लूक इन टू दीस स्पिकर सर आमगेलो जे कोकनट आतां तरी आमी समज तरी हायवे राखेन चलय जाल्यार सगळे केरला भायले नाल आळसोर घेवन बसतात 40 रुपये 50 रुपये ती आळसोरां म्हाका दिसता आमगेलें प्रोडक्शन कोकनटाचें केस वाडोवपाचें आनी हो एक्चुली बरो धंदो हांव जाणटे प्रमाणे माडगांव स्टेडियमा कडेन एकल खूंय दिसाक मिनिमम 5-6,000 कोता आळसोर इंकून आनी गोंयकार न्हू भायलो हांव तेजें येना बट हें आमगे गोंयकार आनी हांव केन्ना 1-2 कडेन मेळटा हांव स्टेडियमा कडेन वयता आनी एक कडेन येता खावपाक गोंयचे आळसोर काय म्हूण पयलीं जाता देखो बट मॅक्झिमम 90% ऑल फ्रॉम आउट सो आय थिंक सो गव्हर्मेंट हॅज टू सी ही आळसोरां हय आळसोरां आनी बरी भलायकीक सो ही आळसोरां तूं मातशें चोय कित्याक लागून आमगे गोंयचे मेळनाय कित्याक नाल बाट तरी हो म्हणटा कितलें बाट आहाय कोवाच आहाय म्हणटा क्रूज म्हणटा बट आळसोर कित्याक पावनाय आनी नालांकच्या आळसोरां रेट चड आहा सो प्लीज सी हे आळसोरांचे हेजेर एक मातशें तकलेक उजार घालपाक गरज आहा स्पिकर ST फंड्स आमगे तुवें म्हणा आनी सगळ्यांनी उलयलां ST जे भावांक हांकां फंड आहा तो सबसिडी आहा ती म्हाका दिसता ही सबसिडी दिवपाक चड गरज आहा इट इज नीड ऑफ द स्पिकर सर आमी खोला मिरचीचे उलयताय आनी इट इज कोऑर्डिनेशन विथ द फॉरेस्ट मिनिस्टर एंड यू आमगेल्या जे खोला मिरची ओ चिली ही रोयताय ती आनी डायरेक्टरांनी मातशें हेजेर हें घेवपाक इट इज मोस्टली कल्टिवेटेड ऑन द हिली एरियाज थिंगा रोयताय आनी तेगे फॉरेस्टा डिपार्टमेंटा मनीस येता आनी तेंगे त्यो रोयता आसतना रोंपी काडून भायर उडयताय आय गॉट सेवरल कंप्लेन्स आय हॅव टोल्ड DCF आमगेल्या मडगांव सांगिलां रोयताय काट्यान उडयता तुमी खोला मिरची प्रमोट करपाक सोदताय खोला मिरची बट तुगे फॉरेस्टा मनीस येताय तेंगे बाबड्यांक काट्यान रोयताय तें कांय झाड जावपा न्हू इट इज अ सिजनल थिंग सो तांकां फॉरेस्टान तांकां जमीन ना ते थिंगा स्लोपारी रावपा पडटा
दॅट इज द ब्युटी ऑफ इट. आनी तेजे रित्यान तुगेली ती मिरची हें येता. सो यू आर प्रमोटींग खोला मिरची आनी द अदर वे यू आर टेकिंग इट फॉर अस. डायरेक्टर मातशें मिनिस्टरांक आनी हें मातशें इंस्ट्रक्शन दी दॅट दे शुडंट फॉर अस तुगेले कोण गार्ड बीड आहाय ते तुगे RFO बीन आहाय ते तांकां इंस्ट्रक्शन दी ते खोला तांकां काडपा म्हूण. आनी हे लोक अरे तुमी जालें मरे 5 मिनट्यो खोला मिरचीचेर मातशें हेचो नोंद घे. तुम प्रमोट करूंक कोताय बट तुम रोवपाकूच दिनाय आनी प्रमोट केस कोतले. सो मातशें इंस्ट्रक्शन दी. स्पीकर सर आय हॅव आस्क्ड फॉर एन ST आमगेले जे भाव आहाय बारशे तेणी तांकां एक सेट ते तेंगे ते सिजनल प्रॉडक्ट विकपाक ते रस्त्यार सायडीन एक्सिडंट जाताय. सांवरिको म्हणटा एक्सिडंट जावन एक ऑलमोस्ट मरपाचो आलो. एक जाण एक्सिडंट जावन पयलीं कोण गेल्ले. हांकां एक सायडीन कितें तर हायवे सायडीन यू लोकेट अ लँड एंड गिव देम अ पर्मनंट सायड एंड मारगांव त्याला तांकां पुलीस स्टेशन वचून धाडायताय. म्युन्सिपालिटी येता पुलीस म्हणटा तांकां बाबड्यांक कितें मेळटा आसतो पुलिसान ताका लागून धाडायना आसतले. नाल्यार तांकां कदंबा बस स्टँडा कडेन सकयल बाजारांत तांकां धाडायताय. सो गिव देम अ पर्मनंट प्लेस फॉर सिजनल टू गिव तेंगे प्रोडक्ट्स आनी हेल्थी आनी तुगे पेस्टिसायड बीन मालो तसोच न्हू ते हे ऑर्गेनीक. सो प्लीज मेक प्रोविजन फॉर देम आनी हे तांकां विकपाक एक जाग कर. स्पीकर सर वेन वी टॉक अबाउट फ्रुट्स आतां मॅक्झिमम सर दिगंबरा खबर आसतली एक तिने एक गुदांव एकला आनी केळे बिळे थिंगा एक स्टोर कोताय आनी दॅट्स बनाना वीच कम फ्रॉम दॅट स्टोर आय थिंक सो इट इज फुली विथ ऑल पेस्टिसायड्स केमिकल. मातशें हेजेर एक तूं सरप्रायज रेड मार हे फ्रूट हाताय ते आमकां इन्क्रीज ऑफ कॅन्सर केसीस लॉट ऑफ थिंग्स आर हॅपनिंग. प्लीज हे फ्रुट्सांचेर जे येता तेंचेर मातशें तूं एक नोंद घाल. स्पीकर सर हार्वेस्ट मशीन जे येताय म्हाका आतां तूं खबर आहा ती आनी हांव तुगे तो भुरगो आहा तो कोण हीट आय नॉर्मली कॉल हिम अप फॉर दीस हार्वेस्ट मशीन्स हिम टायमार मेळनाय. प्लीज ही हाड भायरसून तूं हाडटा ती तूं एवेलेबल नाय ती मातशें आमकां हाड आनी दी. स्पीकर सर वेन आय टॉक अबाउट 69 डिमांड नंबर 69 हांव चड वयल्यान थोडी उलयतां. बरें दिसलें बाब प्रवीण आलेकरा सांगलें म्हाका एक 2 मशीन जाय मोल्डिंग माड हेजी. सो आय शूड गेट इट बिकॉज वी आर आमगेले जे कलाकार आहाय ते आतां तांकां गरज आहा. आमगे युरी बाबान चितारी तेंचो हें केलो देमानीक आनी होरे चितारी बरें काम कोताय तांकां प्रमोट करपाक कोण ना. आतां तरी तूं चितारी गे तिन्या गेल्यार ही आमगेली लेजर कटिंगाच्यो त्यो वस्ती कोताय थिंगा कित्याक हे तुमी प्रमोट करनाय थिंग बरें फास्ट मनी मेळटाय. सो म्हाका दिसता आमी सगळें खबर आसतली आतां म्हणटा डायरेक्टर ताका लागून तो तिन्या वयता. सो तेम त्या लेजर कटिंगान धंदो स्टार्ट केला बट ट्रेडिशनल चितारी बिकॉज गव्हर्मेंट डज नॉट सपोर्ट देम. सो दीस हॅज टू बी सपोर्टेड. स्पीकर सर हांव म्हणटा जे आमगेले हँडीक्राफ्ट जे इंकपा आहाय जे शोरूम आहाय तांकां जे ST भाव आहाय तांकां तेंगेले जायत हँडीक्राफ्ट वस्तू आहाय ह्यो तुमी प्रमोट कोनाय. प्लीज ट्राय टू प्रमोट सेल्फ हेल्प ग्रुप्स आहाय हे बायलां बी ग्रूप आहाय यू ऑल गिव सम ट्रेनर टू देम टू प्रमोट आमगे हँडीक्राफ्ट दॅट ऑल आर नॉट डुईंग. स्पीकर सर वेन आय कम टू डिमांड नंबर 70 हांव फर्स्ट उलयता एक सिवील सप्लायज इन्स्पेक्टर आमगेलो केप्यां शेख म्हणलो ही इज अ व्हेरी गूड पर्सन व्हेरी हेल्पफूल बट तेगे एक सबऑर्डिनेट आनी ते सकयल एक ऑफिसर आय हॅव कंप्लेन टू हिम ती हांव नांव घेवपाक सोदना बट बिहेवियर म्हणटा गव्हर्मेंट ऑफिसरांक गेलो ऑफिसांक हॅज टू बी गूड बिकॉज दे आर पब्लीक सर्वंट एज वी आर पब्लीक सर्वंट दे ऑल्सो पब्लीक सर्वंट्स. तांकां रूड उलोवप तांकोळे तुगे हें न्हू तूं पेपर घेवन भायर एश कोन्न उलोवपाक तूं यू ऑल गिव इंस्ट्रक्शन्स not only all the departments, government people should be first polite to every public because public पयस घेवन आमकांय पगार येता तांकांय पगार येता. So please make sure that this type of this are not does not take place. Because sir, जेन्ना आमी fair price shop उलयता, I am coming to a particular shop, fair price shop. आतां तूं मिनिस्टर आहा, गोविंद गावडे आसतना जाल्लें तेज फाटल्यान आतां तूं जालो. एक आमगे सुभाष बाबा खबर आहा, सगळें खबर आहा, इवन चीफ मिनिस्टर खबर आहा. राजकारण जालें 2022 काबार जालें. एक फेर प्रायस शॉप पास जाल्लें प्रशांत वेळीप म्हणटा गेले प्रशांत मालू वेळीप आनी तें पार्टी जाल्लें आनी बिकॉज ऑफ सम पॉलिटिकल इन्फ्लुएन्स पेमेंट केलोलो ऑर्डर तुमी कॅन्सील केली. आतां बारशे लोकांक एकूच फेर प्रायस शॉपां तांकां 7 किलोमिटर वचपाक मुखार पडटा आनी 7 किलोमिटर येवपाक तुका 5 किलो तांदूळ हाडपाक. साकोरी तेल बंद केलां तें मातशें स्टार्ट कराय आनी हें फेर प्रायस शॉप जाग तेगे तो बिस्त रेंट फारीक कोता. प्लीज गिव हिम दीस. म्हाका दिसता दोनी मिनिस्टर बाब गोविंद गावडे सारको खास तो मनीस. सो मोदीपण हें मातशें तेका फेर प्रायस शॉप थिंगा घालय. हें आतां दुसरें म्हळ्यार रेशन कार्डाचें आतां बिलो पॉवर्टी लायन आहा तें जायत जाणां तुमी आतां आजून म्हाका विचारपा येताय बाबा आमगे केदोण जावपाचें. ऑनलायन तुगे फॅसिलिटी आहा ती आजून जायना सारकी. तांकां ऑनलायन डायरेक्टरान पळय तुगेली वॉज कायंड इनफ जापून ऑर्डर काडली आतां परतून म्हणजे मॅन्युअली घेवपाक
सो दॅट ऑल्सो यूल हॅव स्टॉप प्लीज सी टू दॅट ते हो जाणांको जायना आमगे ऑप्शन येता बरोयताय दिताय बट दॅट हॅज टू बी टेकन केअर ऑफ बिलो पॉवर्टी लायन आनी अबाव आहाय ते तांकां ती न्यू रेशन कार्ड करपाक ते मातशें कोन्न दियाय थँक्यू स्पीकर सर. Honorable Member Shri Krishna Salkar. Speaker sir, I stand to support the demands and oppose the cut motion. Speaker sir, सगळ्यात पयलीं जेन्ना आज ऑनरेबल MLA निलेश काब्राल सर उलयतालो तेन्ना ताणें म्हणलें की आज सरकारा कडेन इतल्यो स्किम्स आसा पूण एक्टिविटीज काय खूब कमी आसा म्हणून. ह्यो एक्टिविटीज कित्याक कमी जाल्या जर आज यूथ जो आसा तो आज फार्मिंगा कडेन तितलो एट्रॅक्टेड ना तातूंत भितर पयशे कमी आसा म्हणून नाजाल्यार आनी खुबश्या गोश्टी खातीर तो तितलो एट्रॅक्टेड ना. सो खंय तरी अवेरनेस करप हें म्हाका दिसता चड गरजेचें आसा आनी तें अवेरनेस केलें जाल्यारूच तांकां इन्सेंटिव्स दिले जाल्यारूच तो यूथ खंय तरी आमच्या फार्मिंगा कडेन येतलो. सेकंडली सर आज आमी पळयतात की हेल्थ इश्यूज आमकां इतले मोठ्या प्रमाणार जाल्या. आज एवरी थर्ड ऑर फोर्थ पर्सन आमी सगळे हांगा मेंबर्स आसा आज खंय तरी कॅन्सराचें नांव आमी दिसांसून एक दोनदा आयकताच आमी सगळेच आयकता बट आमी ताजेर कांयच करना. वी आर जस्ट सायलंट ऑन वाय दीस इज हॅपनिंग. दोतोर म्हणटा की कॅमिकल्स आमचे बॉडीन चड जाल्या आनी ताज्या खातीर आमचो फूड इटींग हॅबीट चेंज जाल्या आनी ताज्या खातीर हे कॅन्सराचें प्रमाण नाल्यार वेगळ्या वेगळ्या दुयेंसाचें प्रमाण वाडलां म्हणून. आनी ताजेर उपाय कितें जाल्यार आमी तें कॅमिकल फ्री कितें तरी खावपाचें आनी त्या खातीर म्हाका दिसता नॅचरल फार्मींग नाल्यार प्राकृतीक शेती जी आज सरकारान फुडें व्हेल्ली ताचें खंय कितें पावलां तें अजून कांय कळना. स्पीकर सर म्हाका ऑनरेबल CMा बरोबर गुजरात वचपाची संदी मेळिल्ली आनी ती प्राकृतीक शेती कशी जाता नॅचरल फार्मींग कशें जाता तें पळोवपाची संदी मेळ्ळी. आमचो गव्हर्नर थंयचो आचार्य देवव्रतजी तो स्वता फार्मींग करता आनी ताणें जेन्ना आमकां सगळें सांगलें ताजे डिटेल्स तेन्ना अशें कळून आयलें की प्राकृतीक शेती ऑर नॅचरल फार्मींग इज द मोस्ट इजियस्ट वे ऑफ फार्मींग. देर इज नो केमिकल इनवॉल्ड. एवरीथींग म्हणजे मॅन्युअर धरून सगळें कितें आसा तें शेण नाल्यार गायचें मूत बीत तसलें हातूनच हें केल्लें गोडान बिडान केल्लें मॅन्युअर आसा. दॅट इज मोर चिपर आनी तुका एक शेती करतलो जाल्यार तुका तितलो इनपूट ना म्हणजे इन्वेस्टमेंटूय चड ना आनी आउटपूट 100% आसा. म्हणजे 30% टू इनपूट पयशे घालता 30 रुपया आनी तुका 100 रुपया कॅमिकल फ्री भाजी नाल्यार क्रॉप तुका मेळटा. तेंच आयडिया ऑनरेबल CMान बी म्हणजे पळोवन थंय ऑनरेबल गव्हर्नराक हांगा आपयल्लो आनी ताणें हांगा गोंयांत येवन ऑनरेबल आमचो रवी नायक सर मिनिस्टरूय आशिल्लो आनी थंय 400 ते 500 फार्मर्स थंय आयिल्ले आनी ताणें एक्सप्लेन करतकूच ते कन्विन्स जाले आनी म्हाका दिसता त्या 400 लोकांनीच नॅचरल फार्मींग करपाक स्टार्ट केलें. ताचो प्रोग्रेस खंय पावला तें म्हाका मंत्र्यान उतरांक मेळटा जाल्यार चड बरें जालें. कित्याक सपोज आमी रूट कॉजूच सपोज मायनस केलो आमी सदांच म्हणटा डेंग्यू बिंग्यू आमी फ्युमिगेशन करता सगळें करता पूण एक आमी रावंड मारलो आनी तें सोर्स आसा तोच सपोज एम्प्टी केलो जाल्यार म्हाका दिसता डेंग्यू जावपाक पावना. तशेंच आमी सपोज नॅचरल फार्मींग केलें आनी कॅमिकल्साचो वापरूच करूं ना जाल्यार म्हाका दिसता ही सगळी दुयेंसां जावपाची हें जातली. हांव मिनिस्टरा कडेन रिक्वेस्ट करतां आनी कळकळेची विनंती करतां की नॅचरल फार्मींग बरें फार्मींग हें मोठ्या प्रमाणार गोंयांत तुमी हातान घेवचें जाणें करून गोंयकारांचें हेल्थ बरें उरतलें. हेल्थ बरें उरलें जाल्यार सगळें बरें ना जाल्यार कांय आमी उलोवन चड फायदो ना. आनी त्या खातीर हांव मिनिस्टरा कडेन तो एक डिमांड दवरतां. हांव चड उलयना पुणून आज POPच्यो मुर्त्यो आमी गणपती आयलो की तेन्नाच म्हाका दिसता एसेंब्ली सेशनाचा तेन्नाच उलयता आनी द हिस्ट्री रिपीट्स आनी ते POPच्यो मुर्त्यो आमी वर्सान वर्स घरा कडेन हाडटात आनी त्यो परत्यो आमी ते दुसरे दीस विसर्जन जालें की दर्यार पळयता आमकां वायट दिसता. आमी आमच्या परीन एक डिंगी बी घालून ते भितरून उडयता पूण थोडे लोक रातचे बिचे उडयता तो देवूच जेन्ना थंय दिसता बरें दिसना हाका. आमचो ऑनरेबल हांगा MLA आसा प्रेमेन शेट जो स्वता मातयेच्यो मुर्त्यो करता. म्हाका दिसता ताजे कडल्यान एडवायस घेवन म्हणजे हे आमी अवेरनेस कशें करप. लोक जेन्ना स्टॉप करतले तेन्ना थंयच्यान येवपाच्यो स्टॉप जातल्यो. आमी लोक जो पर्यंत त्यो घेत रावता नाजाल्यार त्यो बऱ्यो दिसता म्हणून मातश्यो अशें कितें आसता न्ही मातश्यो बऱ्यो दिसता त्यो POPच्यो मुर्त्यो लायट दिसता फिनिशींग बरें जाता म्हणून आमी त्यो घेवपा वता आनी आमी पर्यावरणा कडेन एनवायरमेंटा कडेन डॅमेज करता ती आमी कांयच पळयना. ताजेर एक लक्ष दवरप. सिवील सप्लायजान म्हाका इतलेंच सांगन दिसता की आज स्टाफाची शॉर्टेज हो संकल्प उलयलो पूण म्हाका दिसता आज तुमी सगळीं ऑनलायन एप्लिकेशन्सां घेता
आनी एक एकदां तुमचें तें हें चलना ई एप्लिकेशन जी तुमी घेता पोर्टलाचेर तो पोर्टल चलना आनी तातूंत भितर कन्फ्युजन जाता आनी लोकांक परत परत पावटी पडटा सो मॅन्युअल कितें तरी घेवपाचें तुमी करचें आनी इतलेंच सांगून तो जो स्टाफ आमकां शॉर्टेज आसा तो जाता तितले बेगीन आमकां मेळोवन दिवचो इतलेंच मागता देव बरें करूं. Honourable Member Shri Ridolf Fernandez. Speaker sir, I stand to support the demand and oppose the cut motion. पयले सुवातेर आमच्या ऑनरेबल एग्रीकल्चर मिनिस्टर आमचो बाब रवी नायक बऱ्यांतलें बरें काम करता. केन्नाय त्या कडेन हांव कितें कॉन्स्टिट्युन्सीचें मागत जाल्यार रोखडोच डायरेक्टराक धाडटा आपूण पर्सनल आनी फाटल्या दिसान तसोच ताणें म्हाका तेज्या ऑफिसान व्हरोन बऱ्यांतली बरी तांणी डिसिजनां घेतलेली आहा. एग्रीकल्चर स्पिकर सर डिपेंड आहा आमच्या पावसाचेर. पावस चड येयलो जाल्यार आमचे शेतांक मार बसता, पावस थोडो पडलोय जाल्यार शेतांक मार बसता. कितें आसता हे पाट स्पिकर सर चड पावस पडलेल्या कारणाक खुबशे शेतकार आमचे त्रासान पडल्या, तेंची शेतां पिड्यार जाल्या आनीक ह्या रिजनाक लागून तांकां कॉम्पेन्सेशन दिवपाची चड गरज आहा. कित्याक हे पाट अशें चड घडलेलें आहा. तशेंच आमचे वाव जे उदकाचे वाव कितलोय पावस पडलो जाल्यार वाव तर सारके आसत जाल्यार उदीक धरना. हे आमचे वाव आमचे कलवट जे आमचे उदीक फ्लो जाता हें दर्याक वचोंक जाय. हें दर्याक वचपाक असो हे चड फॅसिलिटी दिवंक जाय. आनी तशेंच वाहनी जी मॅनग्रो जालेली आहा जावं मोडलेल्या बांदाचेर जालेली आहा ही कशेय भाशेन चडांत चड इम्पॉर्टंट ह्या गोवोरमेंटान कशे भाशेन ही कातरूंकूच जाय नाल्यार एग्रीकल्चर जो कोण शेतां रोवंक सोदता तांकां रोवपाक मेळना. तशेंच गोंयान तुमी जाणा वयता थिंगा शेतां कितलींच आहा, भरपूर शेतां आहा आनी सगळेच लोक तर रोवपाक लागले जाल्यार म्हाका दिसता आमकां सगळ्या लोकांक जाय तशी फ्रुट्स आनी भाजी आनी शेतां तांदूळ जाय तितले मेळटले आनी इतल्याच न्हू आमकां एक्सपोर्ट पासून करपाक चान्स पडटलो. ताका लागून फॅसिलिटी आमी जाता तितले दिवंक जाय. कित्याक कोविडाच्या टायमार आमी पळयलां कितें जालां तें. लोकांक तांदूळ नासले, वेजिटेबल नासले. आमी पळयलां आयज मामीचो बड्डे म्हूण म्हाका उडास येयलो की आमचे एक मामीज गोवा हेल्पिंग हँड म्हणून आमचो ग्रूप आहा. आमी 20,000 वयर लोकांक आमी तांदूळ, दाव, तेल, साकर अशें आमी 20,000 लोकांक आमी तेन्ना वाडलेले आहा. आनी आमकां त्या लोकांचें दूख खबर आहा. एक बायल 5 दीस पासून जीन आसा रावलेली आनी हें आतां लोकांक उगडास येयला आनी लोकांक चड इंट्रस्ट आहा शेतां रोवपाक. ताका लागून जाता ते भाशेन आमी फॅसिलिटी दिवंक जाय. अशें शेतां रोवपाक जावं अवसांदे रोवपाक, मिरसांगो रोवपाक जावं कांदो, लसूण, आलें हें रोवपाक आमी फॅसिलिटी दिवंक जाय. आनी हांव मागता डिपार्टमेंटा कडेन की ऑफिसरांक धाडून सॉयल टेस्टींग करून लोकांक सांगूंक जाय कितें रोवपाचें कितें रोवपाचें ना, कसलें फ्रूट थिंगासर चड बरें जातलें. आनी गोंयान कितें आहा स्पिकर सर खूब जाणांक खबर ना की वनिलाक इतलो डिमांड आहा. केरळाक वयता थिंगासर लोक आतां वनिला रोयता आनी 1 एकर तर तुका कडेन जमीन आहा वनिलाची जाल्यार 15 lakhs एका पिकेक काडूंक जाता. हे भाशेन ताका वॅल्यू आहा आनी अशें बरें तर बरी क्वॉलिटी आहा जाल्यार तेज्याकीन मायज पयशे मेळटा. हे आमी प्रमोट करूंक जाय. लोकांक आमी जाता ते भाशेन सांगूंक जाय कशें रोवपाय तें. तशेंच स्पिकर सर आमच्या गोंयान कानाल आसले आदीं एटलिस्ट 40 to 45 years आदीं बार्देजान खुबशे कानाल आमकां दिश्टी पडटा. गिरी पासून दिश्टी पडटा, पेडणेच्यान खूब कडेन आमचे कानाल आदले बांदलेले दिश्टी पडटा. मात ते चलोना आनी मातशे मोडलेले आहा. स्पिकर सर जालां कितें हे मोडलेले आहा म्हणून आमी तांकां कितें करपाचें जाता ते भाशेन मेनटेन करपाचें आनी हे कानाल चालू करपाचे. आनी तितलेंच न्हू बार्देजान आहा तशेंच आमच्या तिसवाडीन आनी सालसेतान तर आमी अशें कानाल बांदून तर लोकांक फॅसिलिटी दीत जाल्यार गिमान पासून आमकां तांदूळ जावं अवसांदे जावं वेजिटेबल आमच्यान गिमान पासून तिन्ने रोवंक जाता. आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सी स्पिकर सर 5 तोय आहा आनी 5 तोयक ध्यान दिलेली आनी ही 5 तोय आसलेल्या कारणाक लागून जाय तितलो लोकांक फायदो घेवपाक आमकां फॅसिलिटी मेळोंक जाय. हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या ऑनरेबल WRD मिनिस्टराक तसो आमच्या CMाक बऱ्यांतले बरें म्हाजे ताणें प्रोजेक्ट ऑलरेडी एस्टिमेट जालेले आहा. आमची कानाल एक बांदपाक केला सांताक्रुजान सारको चड फायद्या लोकांक पडटलो. तशी एक पायपलायन पुर्तुगेज टायमायली ती बंद पडलेली ती चालपाक चालू करपाक केल्या. मात एका कोमिताचे NOCक लागून ही म्हाजी 2 कामां बंद उरल्या. हे करपाचें चड गरजेचें. तशेंच कम्युनिटी फार्मींग चड गरजेचें. सगळे लोक आतां हे कोविडाच्या टायमार सावन आतां इंट्रस्ट घालता फार्मिंगान आनी एकूच व्हडलो प्रॉब्लम आहा आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन म्हणटा ती गोरवां येता आनी एनिमल्स येता आनी हे एनिमल्स येयलेल्या कारणाक फाटल्या वर्सी एक पाट आमी रोयलेली आनी एकेच पावटीन एनिमल्स येयले आनी आख्खें शेत काबार केलें. ताका लागून चडांत चड गरज आहा
मॅश फेन्सिंगाची. डिपार्टमेंट एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट 90% सबसिडी दिता. मात जाता कितें 10% तेणी घालचें पडटा आनी सबसिडी तांकां मेळता मागीर. मात अशें तर जायत न्हू जाल्यार तेंकां इतले पयशे आसना. ताका लागून हांव मागता गोवमेंटा कडेन की सबसिडी वा ती मागीर तेंची हें करची आनी 10% पळय घालपाचें आहा ते थ्रू MLA फंड ते आमकां घालपाक तांकां चान्स दिवचे आनी तांकां फ्री असले फेसिलिटी दीत जाल्यारूच लोक आख्ख्या गोंयान लोक शेतां रोवपाक लागतलो. कित्याक तांकां टेन्शन नासतना लोक शेतां रोयतले आनी सगल्यांक बरीच उमेद आहा शेतां रोवपाक. तशेंच एक कोल्ड स्टोरेज आसपाची गरज. कित्याक केन्नाय वेजिटेबल रोयले फ्रुट्स पाडले जाल्यार एक पाट पिड्यार जाता म्हणून मागीर एक पाट सोय भितर विकता. हें घडना जावपाक कोल्ड स्टोरेज एक इम्पॉर्टंट. तशेंच आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान आंब्याची झाडां मागीर चिकवाची झाडां मागीर आमच्या नाल्ल एकूच मिनीट स्पिकर सर नाल्लाचे कायते हे आमकां फाटल्या दिसांनी धाडलेले. मात एक इम्पॉर्टंट काम करपाचें आख्ख्या गोंयान की कंपल्सरी करपाचें एवरी घरान आंबे आनी माड रोवपाक जावं आनी कसली फळां जर आमची एक्सटिंक्ट जाता ती फळां रोवपाक कंपल्सरी आख्ख्या गोंयान कंपल्सरी करूंक जाय. कित्याक एक पाट थोडे लोक कितें करता प्रॉपर्टी घेता बाब भायर मारता जावं दुरीक मारता आनी चडले घरा. मात तांकांय सांगूंक जाय कंपल्सरी तांकां तेणी रोवंकूच जाय आंबे आनी माड वा तरी रोवंकूच जाय. आनी हेतून कितें जातलें स्पिकर सर तांकांय बरें जे कोण प्रॉपर्टी ओनर आहा ताकाय बरें की तेणेंय मागीर थिंगा त्या जाग्यार येवचो पडलो. नाजाल्यार कितें जाता तो जाग्यार बसोंक पावत ना आनी तो जागो आपणाचो एक पाट इसोत्ता आनी मागीर थिंगासर एनक्रोचमेंट जाता. ताका लागून तेंय बंद जातलें तो इंट्रस्ट घालतलो झाडांय रोयतलो आनी आख्ख्या गोंयान अशी तर सगळ्याक रोयत जाल्यार लाखांनी झाडां जातलीं तशेंच आंब्याची झाडां जातलीं आनी गोंयान आमकां सगळ्यांक फायदो जातलो. तें एक सांगपाचें आहा. आनीक एकूच पॉयंट सांगता स्पिकर सर वर्टिकल आमचे हे फार्मींग करीत जाल्यार घरांनी जावं कोण फ्लॅटांनी रावता तेंच्या बॅल्कनी पासून तेंच्यान थिंगा वर्टिकल फार्मींग करूंक जाता. भाजी आमची स्पायसीस कमले लेट्यूस पानां मागीर पासले ही तर ते रोयत न्हू जाल्यार थिंगा तांकां बऱ्याक पडटलें. तें आमी प्रमोट करूंक जाय सगळ्या लोकांक मातशें फेसिलिटी दिवंक जाय. थँक्यू स्पिकर सर. ऑनरेबल मेंबर सिद्धिकांबर कामत. परत बेल मारून डिस्टर्ब करनाका. स्पीकर सर दोन्ही सायडीन बेल मार म्हणटाय तशी बेल मार म्हणटाय तशी बेल मार म्हणटाय. हांव लास्ट स्पीकर आहा बरें. सो म्हाका आय वील कीप दीस ऑफ टायम सो देर नो प्रॉब्लम. स्पीकर सर आयचे जे डिमांड आसा ते मेन एग्रीकल्चर सिवील सप्लायज हँडीक्राफ्ट्स पूण तातूंत सगळ्यांत म्हत्वाचो डिमांड म्हणजे एग्रीकल्चर. आमच्या देशाचें जेन्ना वर्णन करतात आख्ख्या जगांत तेन्ना भारत हो कृशी प्रधान देश अशें म्हणून जगांत वळखलो वता. अनफॉर्च्युनेटली गोंयांत सुरवातेक वचून पयलींक वचून गोंयांत मोठ्या प्रमाणाचेर शेती करपा खातीर लोकांचो कौल नासतालो. भाटां रोवपाचे कडेन कौल आसतालो. भाटां लायताले आमी गोंयांत म्हणटा लँडलॉर्ड भाटकार नाल्लाची व्हडलीं भाटां सुपारेची भाटां कुळागरां अशें. स्पीकर सर गेल्ले 25 दीस जो पावस पडटा आज सगळी शेती आमकां उदका पोंदा गेल्ली पळोवपाक मेळटा. हांव काल पयर फोंडेच्यान येतालो पिपऱ्यो आख्खो म्हाका दिसता तो दोंगराचेर पिपऱ्यो लायताल्यो त्यो सगळ्यो पिपऱ्यो काबार जाल्या. परत्यो मेळटल्यो जाल्यार हांव नकळो. काल एकल्यान म्हाका 2 काय 3 पिपऱ्यो हाडल्यो 100 रुपया 3 पिपऱ्यो म्हणपालो. अशी परिस्थिती आज आसा. पिपऱ्यां बरोबर जे कितें लायतात एग्रीकल्चरल प्रॉडक्ट ते सगळे नश्ट जाल्ले आमकां पळोवपाक मेळटा. आनी म्हणून रोल ऑफ द एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आतां सगळ्याच्यो क्लेम्स येतल्यो सगळे शेतकरी क्लेम करतले आनी ते क्लेम जर आमी टायमार सेटल केले ना आनी रवी खबर आहा तें आमचो एग्रीकल्चर मिनिस्टर आहा ताका तो बेल्ट खबर आहा. आतां मिनिस्टरूय आहा आमचो गोविंद आहा तुका सुदीन आहा सुभाष आहा हो सगळो बेल्ट एग्रीकल्चरल बेल्ट त्या वटेन बरो आसा. आनी ताका लागून म्हजी विनंती आहा बाब एग्रीकल्चर मिनिस्टरा कडेन की जाता तितले बेगीन तांचें कंपेन्सेशन बेगीन दिवचें फायनलायज करून. ना जाल्यार एज इट इज शेतकरी कमी जायत आसा. शेतकरी कमी कित्याक जाता जाल्यार ताका जें पळय तो रोयता जें उत्पन्न ताका येता ताजेर तो सर्वायव जावपाक शकना म्हणून तो फुडल्या दुसऱ्या वर्साक कमी लायता. स्पीकर सर एक दुसरी गजाल म्हणजे सपोर्ट प्रायस आज गव्हर्मेंट सपोर्ट प्रायस दिता. शेतकऱ्यांची मागणी आसा की सपोर्ट प्रायस वाडपाक जाय. सपोर्ट प्रायस मायज दिवपाक जाय.
एक गजाल म्हणजे कोकोनट प्लांटेशन. आमचो कलीग बाब हाणें सांगलें एल्टनान की एक तेंप आशिल्लो सांगल्यार खरें दिसपाना गोंयांतल्यान दिसाक 25-30 हजार नाल्ल भायर वताले, एक्सपोर्ट जाताले. म्हणजे भुरगेपणान नाल्ल म्हणटा ते वॉटरी कोकोनट, ड्राय कोकोनट्स, कोपरा हे सगळे एक्सपोर्ट जाताले, म्हणजे दुबाय सुद्दां वताले. आज परिस्थिती कितें आसा, आज आमकां सेलमाच्यान नाल्ल हाडचे पडटा चवथी कडेन, कारण नाल्लाची शॉर्टेज. म्हणून हांव एग्रीकल्चर मिनिस्टरा कडेन मागतां की कोकोनटाचेर मातशें लक्ष दी. आमचें लक्ष कोकोनटा वयल्यान गेलां. कोकोनटा खातीर कोकोनट बोर्ड आसा, एक्चुअली सेंटराचो बोर्ड आहा कोकोनट बोर्ड. कोकोनट बोर्डा कडल्यान जें कितें एसेसन जाय तें घेवन एक जर मातशें कोकोनटाचें क्रॉप गोंयांत मोठ्या प्रमाणाचेर येता इतलें जर पळयत, तांकां कितें फर्टिलायझर जाय जाल्यार सबसिडी पाडपी मेळना. लोकांची कंप्लेन आसता नाल्ल जाल्यार पाडपाक मनीस मेळना. सिंगापुराक बी मशिनां डेवलप केल्लीं आसा. तें मातशें एग्रीकल्चर मिनिस्टरान लक्ष घालचें. दुसरो एक प्रश्न आशिल्लो तो संजीवनी शुगराचो, पण आय एम हॅपी चीफ मिनिस्टर मेड इट स्टेटमेंट टुडे that he intends to start sugar factory along with ethanol factory. This is a good signal. Actually शेतकऱ्यांकय बरें, तांकांय तांच्या लक्षांत येतलें की चीफ मिनिस्टर इज व्हेरी सिरियस टू स्टार्ट द संजीवनी फॅक्टरी. स्पीकर सर, हांव एक एग्रीकल्चर ऑफिसराचो एक जो डिमांड आसा तो बाब एग्रीकल्चर मिनिस्टराच्या नजरेक हाडून दिता. एग्रीकल्चरल ऑफिसर्स पळय आसतात रिगार्डींग पे स्केल्स वेर ग्रूप बी गॅझेटेड at level 6 asa, which is equal to head clerk accountant in Goa government. Recently revenue departmentan तांचे लेवल्स आपल्या ऑफिसरांचे लेवल अपग्रेड केला आनी 6 लेवला वयल्यान 8 लेवलाचेर व्हेल्या. म्हाका दिसता एग्रीकल्चर मिनिस्टराक हो तांचेर अन्याय जाला तो खबर आहा, पूण ताणें तें चीफ मिनिस्टरा कडेन उलोवन तांचें तें पे स्केल मातशें जाग्यार घालचें. कित्याक डिपार्टमेंट जर बरो एफिशियंटली चलतलो आनी बरें हें दितलो तुका रिटर्न दितलो जाल्यार ऑफिसर्स हॅव टू बी सॅटिस्फायड. तांकां सॅटिस्फाय करप हें गरजेचें. स्पीकर सर, हांव थंयच्यान सिवील सप्लायाचेर येता. सिवील सप्लाय सगळें आतां ऑनलायन केल्या आनी ऑनलायन केल्ल्यान खुबशे लोकांक थंय कन्फ्युजन जाता. कलेक्टरेटान येतात. हांवें काल रेव्हेन्यूचेर उलयता आसतना रेव्हेन्यू मिनिस्टरान सांगिल्लें की तरेतरेच्यो सर्विसीस सगळ्यो त्या कलेक्टरेटांक मेळटा त्यो सगळ्यो ऑनलायन आसा. आनी सादारण अनएज्युकेटेड मनीस, गरीब मनीस जाका शिक्षण ना, जाका ऑनलायन करपाक येना, तो थंय येता आनी बोळ मारता अक्षरशः. आनी ताका मागीर पयशे दिवन कोणी एजंट धरचो पडटा. सायबर कॅफे वच, थंयच्यान ऑनलायन कर. हांवें रेव्हेन्यू मिनिस्टराक सजेस्ट केलां एक 2 हेल्प डेस्क थंय घाल कलेक्टरेटांक, भितर सरता थंय. कोणीय ऑनलायनाक आयलो की तो ताका गायड करतलो, हेल्प करतलो आनी गरज पडल्यार अपलोड करून दितलो फुकट, पयशे बिशे ना. हें ताणें सांगलां. म्हाका दिसता मातशें एग्रीकल्चर मिनिस्टरान जर तें उलयलें जाल्यार ते सिवील सप्लायाची जी ऑनलायन कितें रेशन कार्डां चडशीं बारीक लोकूच आसता तांकां बऱ्याक पडटलें. न्यू रेशन कार्ड दिवपाचें बंद केल्लें हांव नकळो, पूण मिनिस्टरान तातूंत मातशें लक्ष घालचें आनी जाता तितले बेगीन न्यू रेशन कार्डां परत दिवपाची सुरवात करता इतलें पळोवचें. थँक्यू स्पीकर सर. हांवें टायम दवरला. स्पीकर सर, टायम दवरलो म्हणटा हांवें सारको. I am very Marunas. Minister? Honorable Minister Sri Ravi Naik. पयलें म्हागेलें सांगपाचें आसा, जो एक आमचो MLA म्हाका दिसता वेलीचो रिगार्डींग ड्राफ्ट आगरच्या पॉलिसीचेर उलयलो. रिगार्डींग ड्राफ्ट पॉलिसी आमी कोणाक दिवना. तेणें ताका कशी मेळ्ळी, खंयच्यान मेळ्ळी आनी कशी उलयता तो कांय खबर ना. ड्राफ्ट पॉलिसी कोणाकूच दिवना. म्हणजे तो आतां आसा काय गेलो काय खबर ना म्हाका. आसल्या तेणें आयकुचें. हां, He's gone, so you don't have to reply to him. ओके, बरें आसा. पयलें म्हणल्यार आमचे सगळे MLA, आमचे मानादीक MLA सगळे उलयले आनीक आपली आपली मागणी सजेशन दिली. बराबर आसा. आतां तुमी आमकां सपोर्ट करतले काय ऑपोज करतले? तुमी सगळ्यांनी मांडलां, मागलां, सगळें बरें आसा, पूण ऑपोजूय करतात. कट मशीन पळय आमचो MLA तो पात्रांव आमदार
आग्रीचे पॉलिसी कोणाकूच खबर ना, कोणाक दिवं ना. कोणाक कळणार रे? हांवें दिवं ना. हां, कोण दिलें रे? कोण दिलें तुका? कळ्ळां म्हाका. Honorable Minister, please reply. ड्राफ्ट पॉलिसी हांवें क्वेश्चन घाल, म्हाका रिप्लाय द्या. आमी ड्राफ्ट वचून कोणाक Honorable Minister, please reply. बरें आसा. You continue your reply. आमकां आतां सगळ्यांनी उलयलें, बरें दिसलें म्हाका की आमचे कॉर्पोरेशन जें आसा तें आयज आमचे गोवा स्टेट हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन जें आसा तेणी आयज बरें काम केल्लें आसा. तेणी आमचे जे हांगसर फार्मर आसा तेंचे कडल्यान घेवन हांगसर वेजिटेबल जे आसा आमकां भायल्यान हाडटाले आमी, ते आमी तेंचे कडेन हॉर्टिकल्चर जें आसा कॉर्पोरेशन तेणी आमच्या शेतकऱ्यां कडेन घेवन सगळे तरेचे आयज तेणी हांव तेंचें अभिनंदन करता की वेजिटेबल परचेज करून तेणी डिपार्टमेंटाक 3 कोटी वयल्यान इन्क्रीज टू 6 कोटी एन्युअली. हे तेणी गोंयची भाजी म्हणजे 3 crores म्हणजे 6 crores बरें हें काम केलें आसा. व्हेरी गूड. आयज कितें जालें, थंडी चड खाता. म्हाका खबर ना, हांव येयलो. आमचे बाब कार्लूश बाब तेणी सांगलें की खाजन बांद इन ऑर्डना कॉन्स्टिट्युएन्सी पडवळ खाजन बांद जे तुजी करपाचें आसा तूं सगळें करून घेता हरशीं. आनीक आमचे डायरेक्टर तुका रोखडें करून दिता. तुका ती खबर आसा तशें करतलो. होय डायरेक्टर तसो करतलो, नो प्रॉब्लेम. हें जें आसा तुगेलें सगळें तें हरचें हांव जाणा कित्याक तूं हें आसा शेतां तुमची ती सगळी प्रोटेक्ट करता आनी बरी गोश्ट आसा. तें बांदपाक जाय, खरी गोश्ट आसा ती आमी पळयतल्यार. कित्याक आमची सॉयल कन्जर्वेशन ही डिपार्टमेंट आसा. कित्याक आमचें सॉयल कन्जर्वेशन डिपार्टमेंट जें आसा तेंवूय कितें आसा तुका खबर आसतली. आतां डायरेक्टर दुसरो आमचो म्हाका दिसता डायरेक्टर दुसरो येयलो पळय आमचो नवो येयलो रे, मातशें नांव मातशें येता देसाय. हय म्हणजे सांग बरो आसा. आनी तूं रोकडो क्वीक धांवता बीन. तो मातसो जाणटो जालो न्हू, रिटायर जावन जालो. हो बरो आसा. आनी हें तुगेलें पडवळ खाजन जें आसा तुका म्हाका दिसता एक्सपेंडिचर सँक्शन जाल्लें आसा तुगेलें. तो कालिजार 8 फोंडे खाजन तुगेलें मयरा तें जातलें. खोर्जुवें तेंच तें. खोर्जुवें खाजन लँड खाजन बांद तेवूय टेंडर केले आहा. फायनान्स डिपार्टमेंटा कडेन म्हाका दिसता ते आयिल्ले आसा, ते जातले. ओके. दुसरो आमचो बाब निलेश काब्राल. गुदांव जे आसात हे गुदांव सगळे आमी रिपेर करपाक घेतल्या सांगलें आसा PWD. हें काम जातलें. तुमचें सगळें सांगपा जाय काय एक बराबर सांगू? म्हणजे तुमी आयज सगळें एक जाता कितें आसा. हय, जें कितें काम आसा तें सगळें काम जातलें. आमचे सरकार कडेन पयशे आसा, नो प्रॉब्लेम. पयशे ना जाल्यार पासून आमकां केंद्रा कडल्यान पयशे मेळटले, प्रॉब्लेम ना. तेन्ना आमी सगळे आमचें आसा कितें आमच्या वयर नंबर 1 नंबर 2 आनी आमी गोंयांक कितें म्हणटा आमी तें हें डबल इंजीन
हे इंजीन आनी तें इंजीन एक जावन आमकां पयशे भरपूर येतले कांयच भिवपाचे शेतकऱ्यांनी भिवपा करना आनी प्रायम मिनिस्टर जो आसा आमचो मोदी ते प्रायम मिनिस्टरान सांगलां की कांयच भिवपाचें ना आनी हेका शेती खातीर चड बजेट दवरला आनी शेती ही चड जातली म्हणटकीर आमी शेतकऱ्यांक चड आमी एनकरेज करपाचें म्हणजे शेतकरी सगळ्यांचे आसा प्रत्येकान मांडलां की शेतकरी आसा शेतकरी रोवताय रोडताय कित्याक आमचे एक आमचो मिनिस्टर गेलो हांगा दिल्ली आनी तेन्ना देविलाल आशिल्लो देविलालाक सांगपा लागलो तो गेलो तो चीफ मिनिस्टर की गोवाकार लोक रोडताय ते होय गेल्लो संजय बांदेकर ताका बाबड्याक खबर ना म्हणजे ते सांगपा गेल्लो पयशे हाडपाक ना ते सांगपाचें ना हो नाका जालो मस्ती करता हो तेन्ना खंय आशिल्लो म्हाका खबर नासलें तेन्ना तो ना तो मागीर म्हणून हे आमचे विजय सरदेसायांनी कितें हें केल्लें आसा सजेशन दिल्या ही सगळी तुमची सजेशन आमी आसा दवरता सगळीं आनी आमचे डिपार्टमेंटान धाडटा तुमची कितें कितें आसा तें सगळे तरेची आनीक एक काम करा तुमी कट मोशन दिलें ती विड्रॉ करा बराबर न्हू रे हय हा कट मोशन विड्रॉ मंत्री बाब सद्गुरू आयिल्लो न्हू सद्गुरू आयिल्लो तेणें कितें केलें माहिती सॉयल 3.5 करोड मोडे सरकारान बाय आयकय आमी कांयच म्हणना एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान कांय म्हणूं ना हय एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट तुमी हे इव्हेंट केलो इव्हेंटा 3.5 करोड मोडे म्हणूं ना मोडे डिपार्टमेंटान तेज कितें फायदो जाला तो गोंय येयलो सॉयल कन्जर्वेशन करपा येयलो सॉयल कन्जर्वेशन सगळें करया म्हणलें मरे सगळें करया म्हणलें मरे हय ना तेज कितें जालें तो येयलो तो रे हय तो म्हणटा तो येयलो तो कोण सद्गुरू तुमी आल्लो थिंगा स्टेज हांव आशिल्लो रे हांव चोवपा येयल्लो ना गेलो न्हू तो कितें उलयता तें आयकोपा येयल्लो खरो कितें बाब बरें उलयता आयकोया आयकोपा कितें जाला पूण पयशे हांवें दिवं ना पयशे डिपार्टमेंटाक गेले ते दुसरे डिपार्टमेंटाक गेल्या तो कितें आयिल्लो आतां तुमकां सांगपा येयल्लो तुमकां सांगपा या तुमकां सांगपा येयल्लो आयकय तुमकां सांगपा येयल्लो ही गोंयची जे शेतां भाटां ती राखून दवरा म्हणून दिवं नाका म्हणून कोणाक हे आमकां फुडाराक जाय म्हणून तें सांगपा येयल्लो आनी कांय ताचें म्हणलें हें ना पूण ताका लागून ताणें आपलें हें भाशण बिशण केलें आमी आयकलें तुमी आयकलें आसा येस फुडें वचया फुडें चाल बरें आतां हांव दिल्ल्या वयरे प्रमाण 7 आशिल्ल्यो मागण्यो क्रमांक काल मुखेलमंत्रीन लाडू दिलो 69 आनी 70 वयल्यो कपात सुचोवण्यो सभागृहाच्या मतदानांत घालता जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें कपात सुचोवण्यो नामंजूर जाल्यो आतां हांव वेळेरे प्रमाणे आयच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 64 69 आनी 70 सभागृहाच्या मतदानांत घालता जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें मागण्यो क्रमांक 64 69 आनी 70 मंजूर जाल्यो सभागृह आमकां आज कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान सभागृह सोमार 29 जुलय 2024 सकाळीं 11:30 स्थगीत करता.